मोगाळी माये आम्हा सर्वांक आम्हा सर्वांक आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या कुटुंबादारांक तुझ्या कथावेण काळजाक तुझ्या कथावेन काळजाक भेटोवन दितां. दिता ह्या देव मंदिरांत ह्या देव मंदिरांत भोंवतणीच्या सुवातेर भोंवतणीच्या सुवातेर आम्ही वापरच्या सर्व साधनांक आम्ही वापरच्या सर्व साधनांक तुझ्या काळजाक समर्पितां. तुझ्या काळजाक समर्पिता ह्या रेतीरे वेळार ह्या रितीरेतवळ सर्व आंज बुडवे सर्व लोकांक तुवें देवदूता सांगाता देवदूतां सांगता सर्व संत भक्तां सांगाता सर्व संत भक्तां सांगता आमच्या सोबे राव आमच्या सवय राव आणि आम्हा पासून विनंती कर. आणि आम्हा बसत विनंती कर पवित्र आत्मो पवित्र आत्मा बळादीक रितीन बळादीक रितीन आमच्या थंय देवून येवच्याक आमचे ते देव तू विनंती कर. सर्व कृपेच्या बेसावांनी आम्ही बोरच्याक तू विनंती कर. सोम्यान आम्हा सर्वांक सर्व बांदपासतावन सुटका दिवन आणि आमकां आणि आमकां ताज्या मोगान बोरच्याक ताच्या मोगान भरच्यान तू विनंती कर. विनंती कर सोम्यान आम्हा सर्वांक आपडून आम्हा सर्वांक आवडून कुडीची कुडीची मोतीची मोतीची आत्म्याची आत्म्याची भलायकी मेळच्याक भलायकी मेळच्या तशेंच तशेंच सर्व त्या सावांनी सर्व बेसावांनी आमकां तू विनंती कर. आमकां तूं विनंती कर. ही सगळी मागण्या वेदी ही सगळी मागण्या विधी आणि ह्या दिसाची रेतीर ह्या दिसाची रितीर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान चलोवच्याक सलोवच्याक आमकां कृपा दी. आमकां कृपा दी. आमेन. आमेन. मोरये मायेक उद्गारून सांगात आमी मागया आमच्या नमान मोरये कृपेन भरलेले तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल जुगतीचे जेसो भगवंत ती मोरये देवाचे मये आमो बापया गाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल जुगतीचे जेसो भगवंत ती मोरये देवाचे मये आमो बापया गाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल जुगतीचे जेसो भगवंत ती मोरये देवाचे मये आमो बापया गाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनंत बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक तशेंच आणि सदा सर्वदा आमेन. अनंत बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक तशेंच आणि सदा सर्वदा आमेन. अनंत बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक तशेंच आणि सदा सर्वदा आमेन. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया आणि पवित्र आत्म्याच्या देण्याक आणि ससायक आमी मागणे करून एकांतार गावया. ये पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र कर देण्यानी तुझ्या दयेन आमकां सातूची देणी आमकां पावो कर कर आमची चिनी मोगा कृपेस. ये पवित्र आत्म्या आमकां तूं पवित्र कर देण्यानी तुझ्या दयेन आमकां सातूची देणी आमकां पावो कर कर आमची चिनी मोगा कृपेस. ए पाराक्लिता दैवीक मजदारा तुजी तेंपलां सावन आमकां रुपीत कर. ये पाराक्लिता दैवीक पुस्वंदारा तुजी पुस्वंदन आमकां सांबाळवो. ये पाराक्लिता दैवीक मजदारा तुजी तेंपलां सावन आमकां रुपीत कर. ये पाराक्लिता दैवीक पुस्वंदारा तुजी पुस्वंदन आमकां सांबाळवो. तुजी
तुझी बोसोंदन आमकां सांबाळपो. ह्या रितीन सकाळीचो पयलो वेळ, पयली ही घडी आमी प्रेज एंड वर्शिपार करतल्या. तेर्सा निमती आमी प्रारंभ करतल्या आनी मोरी मायेची मदत आमी मागतल्या. हे रितीर आमी प्रारंभ करता आसतना मोरये मायेक आनी सगळी संत भक्तांक आमचे मदेगात आमी स्वागत करया. तशेंच ही संत भक्तीची लदीन आमी म्हणटना आमकां जाय जाली कृपा बेसावा हे सकट आमी आतां मागया. उबे रावया. संत भक्तीचे लदीन आमी इंग्लिशान म्हणटले. Lord have mercy on us. Lord have mercy on us. Christ have mercy on us. Christ have mercy on us. Lord have mercy on us. Lord have mercy on us. Christ hear us. Christ hear us. God the Father of heaven, have Have mercy, mercy on on us. us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Ghost, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Saint Michael, Pray Pray for for us. us. Saint Gabriel, Pray for us. Saint Raphael, Pray for us. all the holy angels and archangels, Pray Pray for for us. us. all the holy orders of blessed spirits, Pray Pray for for us. us. Saint John the Baptist, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. all the holy patriarchs and prophets, Pray Pray for for us. us. Saint Peter and Paul, Pray Pray for for us. us. Saint Andrew and James, Pray Pray for for us. us. Saint John and Thomas, Pray for us. Saint James and Philip, Pray Pray for for us. us. Saint Bartholomew and Matthew, Pray Pray for for us. us. Saint Simon and Thaddeus, Pray Pray for for us. us. Saint Matthias and Barnabas, Pray Pray for for us. us. Saint Luke and Mark, Pray Pray for for us. us. all the holy apostles and evangelists, Pray Pray for for us. us. all the holy disciples of the Lord, Pray Pray for for us. us. all you holy innocents, Pray Pray for for us. us. Saint Stephen and Lawrence, Pray Pray for for us. us. Saint Fabian and Sebastian, Pray for us. Saint John and Paul, Pray for us. Saint Cosmas and Damian, Pray for us. Saint Gervais and Protes, Pray for us. all you holy martyrs, Pray for us. Saint Sylvester and Gregory, Pray for us. Saint Ambrose and Augustine, Pray for us. Saint Jerome and Saint Martin, Pray for us. all you holy bishops and confessors, Pray for us. all you holy doctors, Pray for us. Saint Anthony and Saint Benedict, Pray for us. Saint Bernard and Dominic, Pray for us. Saint Francis of Assisi and Francis Xavier, Pray for us. all you holy priests and Levites, Pray for us. all you holy monks and hermits, Pray for us. Saint Mary Magdalene and Agatha, Pray for us. Saint Lucy and Agnes, Pray for us. Saint Cecilia and Catherine of Siena, Pray for us. Saint Anastasia and Teresa of Child Jesus, Pray for us. Saint Padre Pio, Pray for us. all you holy virgins and widows, Pray Pray for for us. us. all you holy men and women saints of God, Pray Pray for for us. us. आता मेमोरियेच्या मनाक येतेच बेटोवया. बसूया. कोणा दिमी घालूंक जाता तांणी दिमी घालयत. मोगाळी माये ओ ते समी तुझ्या मनाक म्हणटना समी संत भक्त संगता आमच्या वडवे संगता आमी मागचे सर इराद्यां खातीर माग आमची संगता मेळून माग मय प्रत्येक जावन आमी आमकां तुज्या कथा आमी कल समर्पण दिता. मोगाळी माये हे सर्व जाणांक तुका समर्पण दिता माये. तांच्या हर एका गरजा खातीर हर एका इराद्या खातीर कुटुंबाच्या संदेच्या इराद्या खातीर प्रत्येक जण माग मय. तशेंच प्रत्येक जण माग मय देवान तसो मोग तांच्या काळजांनी बरोवंक देवान तसो आत्मो धराळ मापान तांचेर वतोवंक तशेंच तांचे ते असले हर एक बांदपास आत्मी कोरडेपणान ते सुटका मेळच्या खातीर तशेंच तांचे ते असले हर एक पिडा शिडा संपूर्ण तरान गूण जावच्या खातीर सोम्याचो चड आनी चड मोग करून
ताच्या मेठांनी सलोंग जाजेली कुरपा तूं जोड दी माये तशेंच आज येरीतरे वेळार सकटांनी पवित्र आत्म्यान बरोवन आनी तशेंच जाय जाली सर कुरपा बेसावा तांकां तूं जोड दी माये सत म्हणटा देवा सत्पिदार बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या सेवाक आणि जेसू क्रिस्ताक ताचे एकल्या स्वताक आमच्या सम्या सोपवित नारिगेल स्मलो अंगोमय तोसमलो ऑल्सरद कालतने कसले तका गुस्सा सडलो तो मेलो आणि तका निकेपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देविलो तिसरे दीस सोमनारायण परतून जिवसलो सर्गा सडलो सर पदवीदार देवा बापाच्या उच्चाक बसला थंय दोन जीवन मेल्ल्यांची मुक्ती करूंक येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचे तार पदकांचे बोक्सने कुडीचे जीवन पावन ससण्याचे जिवीत आमेन आमच्या पासरकींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राजम कायो तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसतो ग्रास संकंती आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची दुबात खावंक बगूस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटान ती तूं आमकां नेबार नमान ब्रेक पण बरले सुन तुझे संगता श्री आमी तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे दिसो भाग्यवंती माय देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पण बरले सुन तुझे संगता श्री आमी तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे दिसो भाग्यवंती माय देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पण बरले सुन तुझे संगता श्री आमी तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे दिसो भाग्यवंती माय देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक सदी तशेंच आणि सदा सर्वदा आमेन आनंद सो पयलो मिस्तेर सोमी जेजू जीवन जाता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राजम येवं तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आमची स्पोर्टोग्रास समकांती आणि आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगूस आणि आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती माय देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती माय देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती माय देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती माय देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन बरुले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती माय देवाची माय आमो पियांका विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक आणि सदा सर्वदा आमेन ए म्हज्या जेजू आमची बदकां कमोक्षी आमकां जावं तें आमकां नेबर समेस्त ज्ञान सरकन जगा कुशी अदीक सन्या सगळं पावय दुसरो मिस्तेर सुमी जेजू सरगार सडटा आमच्या पासरकींच्या तुझे नाम बबिसा तुझे राजम कयो
तुझे कुशी सरगार जाता तशी संवसारान साव आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे वय सुकलेले आम बक्षितांव तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्रेक पिन बरले सुम तुझे संगता श्रेया बिदा तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे कुशीचे दिसो भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा वपाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन ए म्हज्या जेसू आमची पदकां आमकां बक्षी आमकडे जाऊ जाणते आमकां निवार समी सत्म्यान सर कर तुझ्या काकुतीच्या दिगत असल्या सरगारोन पाय तिसरो मिस्तर पवित्र आत्मा अहंकार मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता सांगाता म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र तुझे राज समका येवं तुझी कुशी सरगार सता तशी संवसारान साव आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन नमान मरे कुपनबरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कुपनबरले सम तुझे संगता श्रेया भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन Bărle sunt de sănăta, siramită tu să de însădămii forță cu stingi să. Bhagavati Marie, देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta, siramită tu să de आणि सदैव forță cu stingi să. Bhagavati Marie, देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta, siramită tu să de आणि सदैव forță cu stingi să. भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta, siramită tu să de आणि सदैव forță cu stingi să. भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta, siramită tu să de आणि सदैव forță cu stingi să. भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta, siramită tu să de आणि सदैव forță cu stingi să. भगवंती मरिये देवाची माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे बărle sunt de sănăta,
Sriam Vitar tu Sudev आणि सदैवी फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे की पण बरले समितीची संगता Sriam Vitar tu Sudev आणि सदैवी फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा सर्वथा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमचे पदकां आमकां बक्षी येवकोणाच्या उजांतले आमकां निवार तुमी सत्म्या सडकन तुजे कावळीची सरकार वन पावे. सोतो मिस्तेर अवकार मरिये कुडियत्मे समेत सरगार घेतात आमच्या बाजरकींच्या तुझे नाम बोबिसाव तुझे राजम कयो तुझे गुशी सरगार जाता तशी संसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रासा समकादी आणि आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची दुबात खा मुगोस आणि आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पूण वायटान दितू आमकां नेव. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. नमान बरले तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉल तुझे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय आम्हा मोपयांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची कळी आमेन. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आत्म्या आदी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी येवकोणाच्या उजांतले आमकां निवार तुमी सत्म्या सडकन तुजे कावळीची सरकार वन पावे. पांचवो मिस्तेर अवकार मरिये सरकार आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सरकेंच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेला मुक्षिता तुजे पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. नमान मरिये पण मरले समितीची संगता Sriam Vitar tu सदैव आणि सदैव फॉल जोगुसीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये पण मरले समितीची संगता Sriam Vitar tu सदैव आणि सदैव फॉल जोगुसीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये पण मरले समितीची संगता Sriam Vitar tu सदैव आणि सदैव फॉल जोगुसीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये पण मरले समितीची संगता Sriam Vitar tu सदैव आणि सदैव फॉल जोगुसीचे जेसू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रियांगाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये पण मरले समितीची संगता
श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे जेसु भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये पेंबरले समिती संगता श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे जेसु भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये पेंबरले समिती संगता श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे जेसु भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये पेंबरले समिती संगता श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे जेसु भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये पेंबरले समिती संगता श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे जेसु भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये पेंबरले समिती श्रीरामित तुझदेव आणि सुदेवी फॉल जगसीचे भगवती मरिये दवाचमे अमो प्यांगाती विनतिकर अतानी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्रात्म्या सौजित सौतानी सदा सर्वथा आमेन ए म्हज्या जेजू आमचे पातकां आमकां बक्षी येवकोणच्या उजाडटे आमकां निवड समेत सत्या कर तुजी कवळी तुजी नमारणिये काकुलतीचे मये नमनमच्या जीवा अमृतान मृगोशान तुका आम्ही मारता आणि परदेशी विची बाळका याद करता कोणात असता आम्ही तुका अनुगान करता तर तू आमचे शिकय ए तुझे काकुलतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि आपल्या देशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फॉल जिसू आमकां दाखय ए दयाळी ए मगाळी ए दुलबी अंकुआरी मरिये भगवंती देवाचे मये आमबुसोद विनाती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस संचे खातीर उबे रावया Searching full utkawin bauta Tashiha moryevin morta No so kedi chiyeng mocha Nastana morye mokalsa Kaste gaani ho glading favo have deva kushi mo chike di o le dilak mai serga boy le kaste gaani ho glading favo have deva kushi mo chike di o le dilak mai serga boy le देवान घेतली सगळी फिकी मनशा काळसा घालूंक मोगती हांवें करूच्या मोगू साकरी सदां काल अंकवार मोरयेची कसले अर्गा आनी होगला दिल्याक पाव हांवें देवा कुशी मोची केदी ओले दिल्याक माय सर्गा बोयले Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आमचे दोन्ही हात आम्ही वयर उबारया आणि सोम्याक ह्या वेळार आम्ही दिनवासून म्हणया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आणि या प्रेज अँड वर्शिप आता थोडो वेळ आम्ही करतल्या. देवान आमच्या जिणेन केल्ल्या हर एका बरेपणाचो उगडास करून ताच्या मोगाचो उगडास काडून ताच्या बरेपणाचो उगडास काडून हो थोडो वेळ हांगासर आमी देवाक दिन वाचतल्या. आणि हे दिन वाचणी आमी करता आसतना आमी सर्वांनी उडास दवरया. आमकां देवान कितले हात दिल्यात? कितले हात दिल्यात? 2 हात. आणि येदोळ पर्यंत हे हात आमी जायत्या पातकांक जावंक पुरो वायट कामाक जावंक पुरो आमी उपयोग केला आसतले. पूण आयच्या दिसा देवाच्या हजरपणांत आमी रावता आसतना आमचे हात आमी उबारचे आणि देवाक आज आमी दिन वाचचें. तितले मात्र न्ही. केदाळा हांगासर ताळयो पेटोवंक सांगतात. लस सोडा. आमी हांगासर आमी सर्व एकाच कुटुंबाचे सांदे आमी सर्व भाऊ भयणी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आणि आमी हर एकल्यांतय उणेपण आसा. हर एकली आमी पातकीस जावन आसा. हर एकल्यांतय उणेपण आसा. अस्कत काय आसा. लज आसा. हर एकल्या ते आसा. म्हजे तें आसा. पूण आज सोम्या मुखार आमी उबे रावता आसतना हर एक आमची अस्कत काय लज बेंबिरांत आमी सोडया आनी एका रितीच्या फ्रीनेस म्हळ्यार स्वातंत्र्यान आमी देवाची स्तुती करया. आनी ह्या वेळार पयल्यान पयले देव आमचो कितलो मोग करता तें नियाळन आमी देवाची स्तुती करची. आनी देव आमचो मोग करता गी. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक आमच्या तो उतार येताना ताळो भायर येना कित्या खातीर? देव आमचो मोग करता गी. कोण म्हणटा देव आमचो मोग करता म्हण? कितली जाणां म्हणटात आमी हात उबारून आमी म्हणया देव आमचो मोग करता. देव आमचो मोग करता. हर एकल्याने परत सांगचें देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. जेजू म्हजो मोग करता. जेजू म्हजो मोग करता. जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो मोग करता. मोग करता. जेजू म्हजो मोग करता. आमी कसली पातकी जावंक पुरो मोगाच्या न्हू. कसली पातकी आमी जाल्यार जेजून आमकां इन्कार करूंक ना. तो आमचो मोग करता. आमकां कोणे रसिल्ले? कोणे आमकां रसिल्ले? देवान आमकां रचलें. कित्या खातीर देवान आमकां रचलें? कित्या खातीर? ताका जाणा जावंक दोतोर आमी शिकले हांव पयलें. ताका जाणा जावंक ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी ससनाच्या ससनाक ताच्या सांगाता ताच्या सांगाता आमी सुख भोगच्या खातीर देवान आमकां रचलां. तर आज देवान आमकां रचलां. म्हाका आनी तुका देवान रचलां एका उद्देशा खातीर म्हणलें आमी वळखून घेवन ताची स्तुती आमी गावंक आसा. आतां पयल्यान पयले आमी पळयता कीर्तन 139 कितें म्हणटा? कीर्तन 139 अशें म्हणटा. म्हजे अंतरंग तुवें घडलां. कशें देवान म्हाका आनी तुका आवयच्या कुशींत रचलो. देवाचें उतार म्हणटा म्हजें अंतरंग तुवें घडलां. म्हजे आवयचे उदरी तुवें म्हाका विणलां. तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय. आमकांच आमी पळया कितल्या विचित्र रितीन देवान आमकां रचलां. आमचे काळीज आमचे सगळें खूड आमी पळयवया कितल्या विचित्र रितीन देवान आमकां रचलां. देखून हांव तुका अर्गां दितां. विस्मीत तुजी कृत्या हे हांव खरेंच जाणा. गुप्ती म्हजी आकारणी जाली तेन्ना प्रथवेचे गुंडायेंत म्हजें विणप जालें तेन्ना म्हजी गडावळ तुका गुपीत नातली. आकारा वीण आशिल्ल्या म्हाका आमकां आकार नातलो आवयच्या पोटांत. पूण देवान आमकां आकार दिल्ले. आकारा वीण आसलेल्या म्हाका तुज्या दोळ्यांनी देखलो. सगळे म्हजे दीस तुज्या पुस्तकान बरोवन आशिल्ले. तांचो आरंभ जावचे आदींच ते निर्धारीत केल्ले. तुजी चिन्नां म्हज्या गिन्यानाक कितलीं कठीण ती कितलीं अगणीत. आनी देवान येदोळ म्हणसर आतां पयल्यान पयलें देवाचो मोग आमी नियाळतना देवा म्हाका तुज्या मोगान तुवें रचलां. देवान आमकां रचयलें ताच्या मोगान जावन आसा. आनी देवान येदोळ आमकां राखून व्हेलां. राखलां सोम्यान आमकां राखून व्हेलां गी. कितल्या जाणांक सोम्यान राखून व्हेलां? कितल्या जाणांक? देवान आमकां राखलां पोसलां. पिडे शिडेंतले मरणांतले देवान आमकां राखलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी सर्व उस्वास आशिल्लीं मनशां गी. सगळ्यांक आमकां उस्वास आसा गी.
वय हे उस्वास जावन आसा देवान आमकां दिवचे आनी एक वर्तें देणें तें देवान आमकां दिल्ले शिवाय आमी जिवंत आसूंक साध्य ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून उस्वास आसा हर एकलो ते देवाची स्तुती करून दी. उस्वास आसा हर एकलो तो देवाची स्तुती करून दी. तर ह्या वेळार देवाच्या मोगाचो नियाळ कर आमच्या बाबा सांगत आमी गावचे येसुवे निन्न उन्नत प्रेमा म्हणलें गायन आमकांच आमी विसरून ह्या सोम्याच्या मोगाची स्तुती आमी करया. ताळयो आमी फेटचे लज आमी करूंक ना. యేసువే నిన్న ఉన్నత ప్రేమ ఎంత మహోన్నతవు సంగత యేసువే నిన్న ఉన్నత ప్రేమ ఎంత మహోన్నతవు ಪಾಪಿಯ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮ ಮಹೋತ್ಸವವು ಅದು ಪಾಪಿಯ ರಕ್ಷೆಗೆ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿದ ಪ್ರೇಮ ಮಹೋತ್ಸವವು ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಉನ್ನತ ಪ್ರೇಮ ಎಂತ ಮಹೋನ್ನತವು ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಉನ್ನತ ಪ್ರೇಮ ಎಂತ ಮಹೋನ್ನತವು. ತಾಳಿಯೋ ಪೆಟ್ಟು ವರ್ಣಿಸಲಾರದ ಪ್ರೇಮವು ನಿನ್ನ ಪಾಪಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯೋ ಸಕಲ ವರ್ಣಿಸಲಾರದ ಪ್ರೇಮವು ನಿನ್ನ ಪಾಪಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯು ವರ್ಣಿಸಲಾರದ ಪ್ರೇಮವು ನಿನ್ನ ಪಾಪಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯು ವರ್ಣಿಸಲಾರದ ಪ್ರೇಮವು ನಿನ್ನ ಪಾಪಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯು ಪಾಪಿಯ ಹುಡುಕುತ್ತ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ದೇವರ ಕರುಣೆಯದು ಪಾಪಿಯ ಹುಡುಕುತ್ತ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ದೇವರ ಕರುಣೆಯದು ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಉನ್ನತ ಪ್ರೇಮ ಎಂತ ಮಹೋನ್ನತವು ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಉನ್ನತ ಪ್ರೇಮ ಎಂತ ಮಹೋನ್ನತವು ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಉನ್ನತ ಪ್ರೇಮ ಎಂತ ಮಹೋನ್ನತವು. Hallelujah, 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 hallelujah. Arkançısı, Graptıkaçısı, Mayımatkaçısı. Hallelujah, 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 hallelujah. Arkançısı, Graptıkaçısı, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आम्ही सर्व संतोषान आसांगी हांगासर रेतीक आमी देवाच्या मोगान आयल्यांगी या कोणी आमकां लोटून हांगासर धाडला देवाच्या मोगान आमी हांगासर आयल्या तर आमच्या तोंडांनी कित्याक हांसो दिसना देव आमचो मोग करता म्हण आमी सांगता आनी आमच्या एकल्याच्या तोंडान थोडी मात्र तोंडान आमी ताची भुरगीं आमी हांसून आसूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. आमचे सर्व खंत बेसराय आमचे सलवणी कितें आमी हाडला सगळें जेजू कळीत आसा. कोणा कळीत आसा? जेजू कळीत आसा आनी तो जावन आसा बळवंत देव आनी सगळें ताच्या पांयां तळा दवरन आज तो थोडो वेळ दनपरांच्या 3-3:30 वरां म्हणसर तो वेळ आमी देवाच्या हजरपणान संतोषान करसी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळे आमचे दुख ह्या वेळार ताच्या पांयां तळा समर्पया आनी हांगासर आनी थोडो वेळ तो केवळ एक 15 मिनट आमी प्रेज एंड वर्शीप करतलो आनी तो 15 मिनटांचो वेळ हर एकल्याच्या तोंडान तो हांसो दिसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां आमी जीव आशिल्ली मनशां सर्व रचना पैकी उत्तम रचना कोण जावन आसत? कोण? मनीस. हांव वैगी
हांव जावन आसा. आमी हर एकल्यानी म्हणू का हर एक रसना पैकी उत्तम रसन मनीस म्हणजे हांव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आणि जर तर आमी देवाचे उतार वाचता तर कीर्तन 148 अशें म्हणटा, सर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करा, उंच सर्गीन ताची स्तुती करा, सगळ्या ताच्या दुतानो ताची स्तुती करा, सगळ्या ताच्या दळबरानो ताची स्तुती करा. मुंदरसून ऐका, सूर्य आणि चंद्रमा ताची स्तुती करा, परजळीत नखेत्रानो ताची स्तुती करा, उंचायंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर, मळबावयल्या उदका ताची स्तुती कर. सर्वेस्पराच्या नावांची ती स्तुती करू, कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृष्टी जाली. ताणें तांकां ससनाच्या ससनाक स्थापीत केल्यांत, तांकां दिल्ली आज्ञा ती केदींच मोडिनात. मुंदरसून तेंसर आसा, उज्या आनी खऱ्यानो, हिमा आनी दुरे, ताचे उतार पळतल्या वादळाच्या वाऱ्या, पर्वतानो, दोंगरानो, फळांच्या रुखानो, रानांतल्या सौजानो, सगळ्या गोरवानो, जीवदाळीनो, पाकाट्याच्या सुकण्यानो आनी सगळ्या रायानो, राष्ट्रानो, फुडारानो, युवकानो, युवत्यानो, जाणट्यानो, भुरग्यानो, सगळीं सर्वेस्पराच्या नावाची स्तुती करूं, कित्याक ताचें नांव एकच वर्ते, ताचें नांव एकच वर्ते आनी ताची महिमा सर्ग आनी संवसारार परजळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमच्या पृथ्वेचेर आमी एक दिश्ट घालता तर जावंक पुरो ती थंयसर सगळीं रूख झाडां थंड रावल्लीं दिसतात, पूण धी देवाची स्तुती करतात. सगळे मळब आकाश आनी कितें सगळें देवान रचलां तें सगळें स्तुती करता. तर देवाची स्तुती करनात कोण कोण देवाची स्तुती करना? उत्तम रचना जावन आसची, हर एक रचनाच्या की प्रास उत्तम रचना जावन आसची. आमी देवाची स्तुती करच्यान सोलवून पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर ह्या वेळार सगळ्या सृश्टी सांगाता मेळून आमकां रचलेल्या देवाक परत आमी स्तुती गावची. सृष्टीकडे स्तुती हाडिरी म्हणल्यार सांगाता सगळे रचने सांगाता आमी मेळया, सगळ्या देवदूतां सांगाता मेळून, अंश बडव्यान सांगाता मेळून ह्या वेळार आमच्या देवाची आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ, ದೇವರ ಹರಸಿರಿ, ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ, ದೇವರ ಹರಸಿರಿ, ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, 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 ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ದೇವರ ದೂತರೆ ಆಗಸವೇ, ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ದೇವರ ದೂತರೆ, ದೇವರ ದೂತರೆ ಆಗಸವೇ, ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ಪರ್ವತವೇ ಜಲರಾಶಿಗಳೇ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಪರ್ವತವೇ, ಪರ್ವತವೇ ಜಲರಾಶಿಗಳೇ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ, ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ, ಇಹ ಪರ ಮಹಿಮೆ ಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಮಿನುಗುವ ತಾರ ಸಂಕುಲವೇ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ. ಮಿನುಗುವ ತಾರ ಸಂಕುಲವೇ ದೇವರ ಇರಿ. ಮಂಚೆ ಮಳೆಯೇ ಮಾರುತ್ತವೆ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಮಂಚೆ ಮಳೆಯೇ, ಮಂಚೆ ಮಳೆಯೇ ಮಾರುತ್ತವೆ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ,
ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ ಸಂಗತ ಒಡತಾಳೆ ಸೃಷ್ಟಿಗಳೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡಿರಿ ದೇವರ ಹರಸಿರಿ ಇಹ ಪರಮಹಿಮೆ ತುಂಬಿರುವ ನಿತ್ಯ ಯೇಸುವ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ ಅಲ್ಲೇಲುಯ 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 स्तुती करत असताना कितें जाता स्तुती करत असताना कितें जाता देव सर रावता गे पळण धांवता कितें दुबाव लो थोडी मात्र म्हणटात कितें जाता स्तुती करता असताना देव सर पळण धांवता ताका देवाची स्तुती गावची जेजूच्या नांवाची स्तुती गावची कोणाक खुशी ना देव सरा खुशी ना आनी त्या खातीर स्तुती करता असताना कोण स्तुती करता जेजू तुंच म्हाका रचलेलो देव तुजी हांव स्तुती गायता म्हणून वळखून स्तुती गायता आसतना मोगाच्यानो आमी पळयता जायते कडेन जायतीं आजापां जातात आमची पिडा शिडा गुण जाता बांदपास तुटोन पडतात आमकां बांदून घाल्ले सांकळी ते तुटोन पडतात आमी पळयता आपोस्तल ते मागता आसतना थंयसर तांची सांकळी तुटोन पडले आनी तेंच सांकळी जावंक पुरो आमच्या हाताक सांकळी दोळ्यांक दिसची सांकळी नांत पूण आमी हर एकली बांदपासांत आसलेलीं जावन आसा एक ना एक वायट सवयांत आमी आसा पातकी सवयांत आमी आसा ताच्यातून भायर येवंक आमी कश्टोन आसा तर आज देवाची स्तुती आमी गायता आसतना हांगासर परत आमी स्तुती गायता आसतना सर आमची ती सांकळी आतां ह्या वेळार सो आमी मोडून उडयतलो सर बांदपासांत आमकां सुटका दितलो आमचे पिडा शिडा येतावन मोतीचे खंत बेजारा येतावन विरारा येतावन डिप्रेशन सॅडनेस आनी कित्याक सगळे ह्या वेळार तेचे सांकळी तो मोडून घालतलो कित्याक कोणाच्या नांवांत आमकां रक्षण आसा कोणाच्या नांवांत आमकां रक्षण आसचें जेजूच्या नांवान मात्र प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सगळे संवसाराक सोडवण दितात आसलें नांव जेजू क्रिस्ताचें नांव आनी खंयच्याय हेर नांवांत आमकां सोडवण येवंक साध्य ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी हो जेजू क्रिस्त सर्गींच्या राजान मोरी माय सर्व सांत भक्त आंच बडवे निरंतर आराधन करता तो वर्तो महिमेवोन जेजू क्रिस्त हांगासर आमचे मोदेगात हजर आसा आनी ताबेरनाकल आमी पळयत आसतना ताबेरनाकलांत जेजू हजर आसा मोचे आनी तुजे खातीर मोचे आनी तुज्या मोगा खातीर पूण कितले गे पावटी आमी इगर्जेक येता आसतना हे आमी विसरून सोडता मोगाच्यानो इगर्जेच्या बायलान आमी चलता आसतना हांगासर म्हाका रसलो देव आसा म्हणलें आमी चिंतून मुखार वसना आमची तकली आमी भागयना पूण ह्या वेळार ह्या जेजू क्रिस्त हांगासर आसा सगळे संवसाराचो सोडवणदार हांगा आसा आमची पिडा शिडा गुण करतलो देव हांगासर आसा म्हजे आनी तुजे बांदपास म्हण घालतलो आमकां पातकी सवयेतावन सुटका दितलो आमकां संतोषान शांतीन समाधान भरतलो जेजू क्रिस्त हांगासर ह्या ताबेरनाकलान हजर आसा आज मात्र नाही सदांच सर्वदां तो हजर आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी खेदळातून देवाच्या नांवांची जेजू म्हण तूं उसरताय आपल्या पुताचो तो ताळो ताका आयकता म्हजें दूं म्हाका आपयता म्हजो पूत म्हाका आपयता म्हणलें ताच्या काळजाक तूं आपयता आसतना ताच्या काळजाचें दार तूं बडयताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया किर्तन म्हणटा कीर्तन 8 वर्सेस 1 अशें म्हणटा सर्वेस्परा आमच्या सोम्या कितले वर्ते नांव ते तुजे सगळ्या पृथ्वेर मोळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय ल्हाना भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळाच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशेंच कीर्तन 9 अशें म्हणटा सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां सगळीं तुजी विस्मितां वर्णितां तुजें तें हांव संतोसतां आनी उल्हासतां तुज्या नांवांच्या मनाक भजन गायतां सर्वेस्परा प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. तर कशें आमी ह्या जेजूचें नांव काडन आतां आमी ताका आराधन करता आसतना कशें ताका आमी आराधन करूंक आसा. 11 मिनिटां कशें आमी आराधन करूंक आसा. सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या मनान, सक्तेन, आमच्या स्पिरितान ह्या वेळार आमी जिवंत देवाची जेजू क्रिस्ताची म्हज्या आनी तुज्या खातीर राखून आशिल्ले आमचो मोग करतले जेजू क्रिस्ताची स्तुती ह्या वेळार आमी गावंक आसा. सर बांदपास उठोन पडटली, सर पातकी सवयेतान आमकां सोडवण मेळटलें. देव सर हांगातून पोण धांवतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमच्या बाबा संगत मेळून एकांतार श्री येसू नामा अतिशय नामा म्हणलें एकांतार व्हडल्यान आमी तोंड उक्तें करन कन्नड सगळ्यांक येता म्हूण चिंता तोंड उक्तें करन आमी गावचें. प्रेज द लॉर्ड. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. तळयो पेटयांनी श्री येसू नाम आमी कमेंट करया. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಸಕ್ಕಣ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ತಾಳಿಯೋ ಬೇಡಿಯಾ. ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ. ಸಂಗತ ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ. ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವಿತದ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ, ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವಿತದ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ, ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಸಂಗತ ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ, ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ, ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ, ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ, ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. Hallelujah, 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 Praise the Lord. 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 Please be seated. Bless. देव आम्हा सर्वांचो मोग करता, तशें तर आमी देवाचो मोग करून तो आमकां आपयता. देवा आनी आमच्या मदल्या मोगाच्या मोदें एक अडखळ आसा, एक बंदपास आसा, एक प्रॉब्लम आसा, आनी तें जावन आसा पाताक. जर तर पाताक आमच्या त्या जिणयेंत तावन पयस केल्यार तवळ मात्र देवाची कृपा
आमच्या जिवितांत येवंक शकतात. तर थोडो वेळ आयचो हो नियाळ आमी पातकांच्या वयर नियाळ करतले हांव आनी तशेंच देवाचो मोग आनी की वर्त्या मापान आमी कसो करूंक जाय कसो करूंक शकतले हांव ह्या विशयांत आमी थोडो वेळ आलोचन करतले हांव थोडी जाणवाय आमी जोडतले हांव. प्रत्येक जावन युवा जाणां जावन खंयच्या रितीर देवाच्या मोगाक पात्र जावयेत वा युवक जावन वा युवती जावन देवाच्या मोगा विरोध कशें आमी पयस वेताव आनी देवा तावन पयस वेताव ह्या विशयांत आमी पळयतले हांव. वांजेल सांगता सदां पयलें देवाचें राज आनी उरलें सर तुमकां मेळटलें. सदां पयलें देवाचें राज आनी सर तुमकां मेळटलें. जर तर देवाचें राज आमी सोदी जायतर देवाचो मोग आमी सोदी जायतर देवाचो मोग आमी अनुभव करी जायतर म्हज्या आनी देवा मदें कितें तो बांद येता कसो तो येता खंयच्या कारणा निमती तो येता हाजे विशयान थोडी जाणवाय आमी जोडया. तर पयल्यान पयलें पाताक म्हणल्यार कितें? पाताक म्हणल्यार कितें? चडावत आमी कुमसाराक गेल्ले आयिल्ल्या वेळार थोडी आमी पातकां उसारता. कोणांगी आमकां शिकोवन दिल्ली पयलो कुमगार घेता आसतना असली असली पातकां आमी सांगात जाय. तुमी खंयची पातकां सांगतात म्हणून हांव सांगना म्हाका सांगूंक जायना. कुमसारीचो गूट म्हाका उक्तें करूंक जायना. पूण सडावत आमी पयल्या कुमगारा वेळार शिकिल्ली ती पातकां आमी सांगता. पाड म्हणून न्ही आनीक एक शेप आमी मुखार वसाचें आसलें तें वसूंक नांगी म्हणून बगता. तर पाताक म्हणल्यार कितें हाजो अर्थ समजून घेवया. तो बोळ आमचो कुमसार भोव अर्थ बरी जातलो आनी देवाची कृपा आमचे थंय देंवतली म्हणून हांव पातयेतां. पाताक म्हणल्यार कितें? पाताक म्हणल्यार देवाच्या कमांडमेंट्स ताज्या शिकोवण्याक विरोध जावचें. देवाच्या कायद्या आनी कानुनाक आमी विरोध जावन रावचें. पयले जुवांचें पत्र अध्याय 3 वळू 4. पयले जुवांचें पत्र अध्याय 3 वळू 4. First letter of John, chapter 3, verses 4. पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. पाताक कोण करता तो धर्मद्रोही देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. जुवान बरयलें पयलें पत्र सांगता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध येचें. कितले उपादेश आसात हांवें विचारचें सारकें न्ही. तुमकां जे जबाब कळीत आसा 10. पूण 10 उपादेश आनी की भोव वर्त्या मापान जेजू क्रिस्त 2 उपादेश करून दिता. खंयचे ते उपादेश? देवाचो मोग पेल्याचो मोग. तर आमी देवाच्या आनी मनशाच्या मोगा विरोध आमी वेचें. चडावत इंग्लिशांत एक बरो शब्द वापरता आमी कुमसारा वेळार. कोंकणींत तितलो अर्थ बरीत म्हाका बोगाना. इंग्लिशान आमी सांगता आय हॅव गॉन अगेन्स्ट चॅरिटी. चॅरिटी म्हळ्यार फंड रेजिंग न्ही. चॅरिटी म्हळ्यार अनेक अर्थ जावन सो मोगा विरोध देवा विरोध मनशा विरोध हांव गेला. त्या देखून कायद्या विरोध. दुसऱ्यान डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 9 वर्स 7. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 9 वर्स 7 हांगासर अशें सांगता देवा विरोध. देवा विरोध. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 9 वर्स 7. सर्वेस्परा तुज्या देवाक तुवें आरण्यान कसो राग हाडूनय म्हूण उडास सोवर आनी तें केदीन विसारी नाका. तूं इजिप्तांतलो भायर सरलोय त्या दिसा तावन हे सुवातेक पावले त्या दिसा पर्यंत तुमी सर्वेस्वरा मुखार उपराटून रावल्यात. हांगासर आमी पळयता देवा विरोध तुमी गेल्यात. देवाचो क्रोध तुमचे वयर गेला. अरण्यांत 40 वर्सां येताना तांकां उडास येयलो. इजिप्तांत आमकां मांस मेळटलें.
इजिप्तान आमकां व्हडली व्हडली तवशीं कुवाळे मेळटले, हांगासर आरण्यांत तुवें आपोवन हाडलें, हांगा खावंक कांयच ना. आरण्यांत इजिप्तांत आसतना पियोंक वस्तू मेळटालें, खंयचे प्रमाणे विचारनाकात म्हाका, हांगा पियोंक सयत उदक ना. देवाचो क्रोध ते मागून घेतात. देवाक आमी राग हाडता गी, देवाक आमी राग हाडता गी. म्हजे एक क्लोज फ्रेंड आसा, क्लोज फ्रेंड, MBBS साकेर जालें, MBBS पुरो जावन नीट एग्जाम बरयली. आतां कोण मेडिकल वा MBBS वा डेंटल शिकोवंक येता तांचें पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचें कावन्सिलींग स्टार्ट जालां. मात्र तांकां तुमच्या मदें कोणी आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसतलें. रिजल्ट आयलें एका म्हयन्या पयलें नीटाचें रिजल्ट आयलें, नीट PGचें रिजल्ट येताना ह्या स्टुडंटाक रँक ओवरऑल रँकींग 95,000 प्लस. 95,000 प्लस. 95,000 प्लस कोणाक मेळटात? युजली यू विल गेट नॉन क्लिनिकल सब्जेक्ट्स, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी ते सुमार आसात, तसले सब्जेक्ट्स मेळटात. ताजे उपरांत हांवें एक दीस कॉल केलें विश करूंक, कशें जालें रिजल्ट. सांगा लागलें रिजल्ट अशें आयला, 95,000 आयला. ताजे उपरांत 15-20 मिनिटां म्हाका एक बरो लेक्चर दिलो. देव म्हजो मोग करता गी, हांवें इतलें मागलें, हांवें इतलें शिकलें, सदांनीत हांवें मागलें, सदांनीत साक्रामेंताच्या मुखार हांव गेल्या, हर एका वेळार हांवें मागलां. देवान हे रिजल्ट म्हाका दिवचें गी. म्हज्या सांगात्यांक 40,000 30,000 तांचें रँकींग नीट PG एग्जामांत ह्या रितीर म्हाका रिजल्ट येवचें गी. देवा विरोध जाल्लो भारी बरी एक 15 मिनिटांचो लेक्चर. ताजे उपरांत हांवें कालेंगराचें पाद्र्याब जाल्या उपरांत बुजवणीची 4 उतरां उलयलीच. हांवें देवा विरोध उलोवंक जायना. ताका 4 बुजवणीची उतरां सांगलें, भियेनाका, यू विल गेट ए सीट दीस इयर फॉर ए क्लिनिकल सब्जेक्ट. You will get a seat for a clinical subject. Have faith. You will get. For sure you will get. म्हाका कितें बगलें ना, हाका मेळटा, गॅरंटी हाका एक क्लिनिकल सीट मेळटा. ताजे उपरांत म्हाका एक 10 मिनटां म्हाका एक शर्माव, तुका कांय समजना, तूं इतलो हें आसा तशें आसा, हें समजना, इतलें मार्क्स म्हणल्यार म्हाका एक गाळयो. When we feel low, when we have lost our path, when we have lost vision, when we have lost the plot of our life, कोणाचे वेळार आमी पाती येता, जावंक पुरो आमचो बॉयफ्रेंड, जावंक पुरो आमचे गर्लफ्रेंड लास्ट मिनिटाक आमकां आत दिता, आमकां सोडून येता, कांय ब्रेकअप जालें, वा आमी चिंतले इंटरव्यून आमकां काम मेळा जें आसतलें, हांवें बरें केलां, इंटरव्यू बरी दिल्या, इंटरव्यून म्हाका सक्सेस मेळ्ळो ना, म्हाका काम मेळ्ळो ना. कितें जिवितांत खंय गेल्यार सलवणी, इतलें हांव शिकतां, इतल्या परीक्षा बरें करून बरयलां, पूण जाल्यार म्हाका मार्क्स मेळना नंतर आय एम अनसक्सेसफूल. म्हजी मागणी देव आयकनांगी. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत सलवणी म्हणून आमकां मेळटा, वेन वी सी फेलियर बिफोर अस, our first reaction is to speak against God. Our first reaction is speak against every person of God. आनी तदळा आमी देवा विरोध आनी मनशा विरोध आमी वेता. आनी ह्या धाकटेरीक म्हणजे यू विल गेट ए सीट. 3-4 हप्ते जाले नीटाचे जाल्या उपरांत हर एका दिसा हांवें फोन करता, सांगचे डोंट वरी, यू विल गेट ए सीट. रडणें रुदान पूर हांवें पळयलें. आय थॉट ऑफ accompanying her because she was a good friend of mine. पोर 12th मोक रिजल्ट आयलें, अलॉटमेंट ऑफ द सीट्स of PG seats. मोक अलॉटमेंटांत त्या स्टुडंटाक गॉट जनरल सर्जरी. On 14th came the final first round results for PG medical. She got the seat for MD pediatrics. देवा काजापा करूंक जायनांतगी, देवा काजापा करूंक जायनांतगी. Sometimes when we see failures, we go against God and we shout against God and say, God, are you there? You are not there because my plans are not successful. My desires are not okay. I wanted this kind of result and you have not got it. And therefore you do not exist.
If you had existed, you would have given me the marks. You would have given me the success. म्हाका तू सक्सेस दिता आसलोय, हांवें मागलें म्हाका मेळटा आसलें, तू दिव नाय, त्या देखून तू देवूच ना. मोक फायनल रिजल्ट येतना त्या धाकटेन म्हाका सांगलें, फादर प्लीज चॅक माय रिजल्ट, दिस इज माय नंबर, आय एम अफ्रेड टू सी. त्या क्षण हांवें ते वेबसायट उक्तें केलें, mcc.in कालिंग आसा, उक्तें करून पळयतना इट इज MD Pediatrics, स्क्रीनशॉट करून ताका धाडलें आनी कॉंग्रॅच्युलेशन सांगलें. दॅट इज द टायम शी सेड, फादर थँक यू, आय डीड नॉट बिलीव दॅट गॉड एक्झिस्ट बिकॉज आय सो फेलियर. देव थोडे पटी आमच्या जिवितांत आसतना देवूच ना म्हूण आमी चिंता. जेन्ना आमच्या जिवितांत सक्सेस येनातल्या वेळार गॉड इज नॉट देर. परत आमी वाचता जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 18. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 18. देवा विरोध आमी हेचे हर एक काम जावन सापाता. जर कोणी तुझ्या आदेशा विरोध रावात आणि तुवें ताका दिल्ल्या आजना पाळिना जायत तर ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. पूण तूं दृढ आनी थीर राव. कसली शिक्षा देवा विरोध येतल्यांक? कसली शिक्षा देवाच्या आज्ञा विरोध येतल्यांक? मरणाची शिक्षा. पूण देव मोगाळ देव, तो आमचें जिवीत बरें जायत म्हणून आशेता शिवाय पाठ जायत म्हणून आशेना. आमच्या जिवितांत ताजो आशिर्वाद आसा म्हणून तो आशेता, कित्याक देव मोगाचो देव. देवा विरोध आमी वेता चलवणी आयिल्ल्या वेळार. हाऊ मेनी ऑफ अस हॅव एक्सपिरियन्स्ड फेलियर? हाऊ मेनी ऑफ अस हॅव एक्सपिरियन्स्ड बिट्रेयल? हाऊ मेनी ऑफ अस हॅव एक्सपिरियन्स्ड utter failure when person whom I loved most has rejected me, dumped me, left, my boyfriend has left me, my girlfriend has left me, I have not got the job well, no satisfaction, बरें काम ना, बरो सांबाळ मेळना. देवा विरोध आमी पता करता की वय आमी पता करता. पयलें पता की हांव संवसाराक आयिल्लें, मुळावें पता घेवचे की पयलें पता आयिल्लें आंज बुडव्यांत हांव ना. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 14 वळ 12 ते 15. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 14 वळ 12 ते 15. हांगासर इजाया प्रवादी सांगता, खंयच्या रितीर पयलें पताक ह्या संवसाराक आयलें, देवा विरोध जाल्ली पयली करणी इजाया प्रवादी हांगासर सांगता. आयकया आमी. सकाळींच्या नखेत्रां पांत्याच्या पुता, तूं कसो आकाशा वयलो सकला पडलाय, राष्ट्रांचेर जैत वल्लो तूं कसो धरणीर शेवटायलाय. तूं तुज्या काळजांत म्हणटालोय, हांव आकाशाचेर सोडतलो, देवाच्या नखेत्रां प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो. उत्तराचे शिमोर आसा त्या जाम्याच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घालतलो. हांव खूब प्रास उंच चडतलो, महोन्नत सारको हांव जातलो. तरी पाताळांत तुका लोटून घाला, पोंड्याच्या गुंड्यायंत तूं पडलाय. हांगासर लुसिफेराच्या विशांत बरयलां. लुसिफेर म्हळ्यार कितें? लुसिफेरचो अर्थ जावन आसा उजवाड. लुचे लुचे उजवाड उजवाड. त्या देखून वळ 12 प्रारंभ करतना सांगता, उजवाडाच्या पुता, देवा विरोध तूं गेलोय, देवाच्या की उंच सिंहासनार तूं बसोंक आशेताय, गर्वाचे पाताक. देवा विरोध लुसिफर आनी ताचे सांगाती, देवाच्या की उंच येचे तांचे आलोचन, देवा विरोध थंय गेले, देवाच्या की वर्तो जायचे म्हणलें तांचे आलोचन. आनी अशें पयलें पाताक आयलें. देवा विरोध जाल्लें पयलें पाताक. देवा विरोध गेल्ले हे आंज बुडवे लुसिफर आनी ताचे सांगाती देंवसार. आनी हे देंवसार आज म्हणसर आमकां पातकाक पडोवंक कारण आसात. जर तर हांव पाताक करता, आमकां पातकाक पडोवंक कारण आसात. ग्रीक लिटरेचर कोणें वाचलां तर तुमकां कळीत आसा. ग्रीक लिटरेचर वॉर ऑफ ट्रॉय तें पर कोणें आयकलां जावंक पर तुमच्या
तुमच्या ग्रॅज्युएशन वा PUCचे लिटरेचर आसूंक पुरो तांच्या मतीन एक समजणी आसली कोणी मनीस पातकी नाही जर तर कोणी मनीस पाता करता तर तांचे unknown powers from heaven control them, gods from heaven control them. त्या देखून हर एका मनशाक माफी आसली पूण हेच लुसिफर ताजे सांगाती हर एका आमच्या पातकाक ते कारण पातकाक ओडणी हाडची लुसिफर देवसारांनी आनी हाज्या निमती परत परत आमी पातकाक पडता तर खंयच्या रितीर हे देवसार आमकां पातकाक नाडतात खंयच्या रितीर देवसार आमकां पातकाक नाडतात I believe you might have played a number of games in the internet or mobile. ह्या दिसांनी मस्त गेम्स आसात थोडी ना म्हाका सडवत नांवां गुतना थोडी केस कावन्सिलिंगाक आयल्या मात थोडी केस हांवें आयकली सुमार गेम्स आसात कंप्युटरायज्ड गेम्स और मोबायल ॲप्स हातून खेळचे गेम्स नथिंग बट डेविलिश तुमची मोत हंता हंता तावन ह्या संवसारात तावन पयस व्हरून मनशा विरोध लोकां विरोध दवरचे तसले गेम्स Satan is busy playing in your minds and your body. इल्लेशे जावन तो कंट्रोल करता आमची मोत आमची कूड unless and until you open the window for the devil he cannot enter in you. Unless and until you open the window the devil cannot come in your life. आणि हर एका वेळार हो आमकां पातका कारण जाता आमी मुळावे पाताक आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 हांगासर सगळो अध्याय जावन आसा पयले पाताक आदाम आनी एवेन केल्लें तें पयले पाताक हर एकल्यान आमी वाचलां देवसार एका सर्पा रुपार येता आनी थंय तावन एक आडवारल्या रुखाचें फळ खाण ताका दिता पिक्चरांत आमी पळयलें जावं एप्पल न्हय तें फ्रॉम द ट्री ऑफ नॉलेज एंड इवल God had forbidden Adam and Eve to eat all the fruits of all the trees except one tree, that is the tree of knowledge and evil. If you eat, your eyes will be opened and you will die. You will know what is good and bad. So therefore don't eat. आणि हांगासर देवसार नाडता आदाम आनी एवेक आनी आमी पळयता सगळी देसवाट त्या देखून हर एक पाताक हर एक म्हणजे अटॅचमेंट बी क्लियर इट इज लेड अँड इन्स्पायर्ड बाय द डेव्हिल इट इज लेड अँड इन्स्पायर्ड बाय द इवल वन वॉट ऑल माय सिन्स कसली म्हजी पातकां माय पर्सनल सिन्स एवरी sin is inspiration from the devil because he does not want me to participate in the grace of God. देवाच्या कृपेंत हांवें एक जावचें देवसराक नाका त्या देखून तो आमची मोत नाडटा आनी पाताक हर एका वेळार करता एक युवक जावन कसली म्हजी पातकां हांव विचारिना ती तुमी कुमसारांत सांगा हर एक म्हजे चिंताप हर एक म्हजी करणी गुटान करची लिपोवन करची जावंक पुरो म्हजे मोबायल जावंक पुरो म्हजे लॅपटॉप जें कितें हांव गुटान करता लिपोवन करता एवरीथींग इज इन्स्पायर्ड बाय द डेव्हिल यू कॅनॉट कम आउट ऑफ दीज थिंग्स अनलेस अँड अंटील you say goodbye to the devil and come out of it. You will go deeper and deeper in these sins because the Satan will draw you deeper and deeper to these kind of sins. आणि अजेतावन मेकळे जावंक ह्या पातकांतून भायर येवंक कश्ट जातात कित्याक devil takes a grip of you step by step which we need to block him but he is afraid of Jesus. त्या देखून मोगाच्या युवा जाणांनो हर एक म्हजी करणी बरी वा वायट देवाक मानतात आसतली वा देवाक विरोध वेचत आसतली आनी हांगासर हांवें विसवण करूंक आसा आय हॅव टू यूज माय फ्री विल. When God created Adam and Eve, He gave them the first blessing. In Genesis chapter 1 verses 27-28 we read. Genesis chapter 1 verses 27-28 we read. वाडा सडा संसार बरा हे जावन आसा पयिल्लें बेसांव देवान आदाम आनी एवेक दिल्लें सांगात आस
देवान तांकां सांगलें ह्या रुखाचें फळ तुमी खाय नाकात, तुमी खावंक नजो, बट आय गिव यू द फ्रीडम. आय विल नॉट डिसायड, यू हॅव टू डिसायड. फ्रीडम इज विथ यू, युअर फ्रीडम. तुजें फ्री विल विसवणी जावन आसा तुमची, आनी आमची विसवणी आमी उपयोग करूंक आसा. सो वॉट डू वी डिसायड विथ आवर फ्री विल? God cannot decide for us. God will not decide for us. देव आमच्या खातीर डिसिजन घेना, हांवें घेवचें. कित्याक मनशा कुळाक ताणें रचतना फ्री विल विसवणी करचो तो अधिकार ताणें मनशांक दिला. आमी पळयता लुकास एवांजेल अध्याय 1 वळ 30 आनी 8. लुकास एवांजेल अध्याय 1 वळ 30 आनी 8, 25 तावन 30 आनी 8 म्हणसर आमी पळयता आंज बुडवो, गब्रियल बुडवो मोरये एक दिश्टीक पडटा, आनी मोरये एक दिश्टीक पडून बरी खबर तो हाडून येता. बरी खबर हाडल्या वेळार सांगता तूं गर्भेत जातली, पवित्र आत्मो तुजेर देंवतलो, परमोन्नत तुजो पूत तुजे जावन येतलो, ताजी पवित्र आत्म्याची सावळी तुजे वर आसतली, इमॅन्युएल तुजे जावन जल्मतलो. मोरी माय सांगता हें परत जावचें कशें, हांव आनी केवकार. गब्रियल बुडवो तिका सांगता पवित्र आत्म्याच्या बळान तूं गर्भेत जातली, एका चेड्या पुताक तूं जल्म दितली. वर्स 38 इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 हांगासर सांगता तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. इट इज नॉट माय विल बट युअर विल बी डन. हर एक फावटी आमच्या बापा मागणे आमी सांगतना दाय किंगडम कम, दाय विल बी डन. तुजे राज येव, तुजी खुशी जावं, म्हजी खुशी न्ही, तुजी खुशी आमी मागता. देवाची खुशी कितें आसा ती म्हजी खुशी म्हणून स्वीकार करूं. त्या देखून देवान आमकां स्वातंत्र्य दिलां, फ्री विल दिला टू यूज, मेक डिसिजन्स फॉर गॉड ऑर अगेन्स्ट गॉड. And when we use our free will for God and against the devil, God pours his graces upon us. ताजी कृपा तो आमचे थंय वतून येता, आनी अशें मनीस देवाची खुशी स्वीकार करता. तर आमी पातकां केल्ल्या वेळार कितें जाता, देव बडी घाणगून येता गी. आमी पातकां केल्ल्या वेळार कितें जाता, देव बडी घाणगून येता गी आमच्या मुखार ना. आमी पातकां केल्ल्या वेळार पयल्यान पयलें देव आमकां जागोवंक येता. जॉन अप्रावजीचो ग्रंथ अध्याय 3 वळ 2. जॉन अप्रावजीचो ग्रंथ अध्याय 3 वळ 2. उठ आनी नेनिवेक त्या व्हडा शहराक वच, आनी जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर. जॉना प्रवादीक देव आपयता. जॉना प्रवादीक देव सांगता निनिवेक वच आनी म्हजी बरी खबर परगट कर. पातकां ताणी आसात तांकां तुवें सांगा जाय 40 दीस उपरांत तुमी सर्व मरतल्यात, तुमची पातकां सड जालीं, वचून प्रवाद कर. जॉना प्रवादी सांगा लागलो ताकाच देव ताज्या वाटेन वचूं दी, हांव म्हजी वाट धरतां. निनिवेक हेच्या बदलाक तो दुसरे कडेन गेलो. देवान परत ताका निनिवेक सांड पावयलो. आमी पातकां केल्ल्या वेळार देव आमकां जागयता. कशें देव आमकां जागयता? पवित्र पुस्तकांत हांव देव जागयता, ताज्या उतरा प्रमाणे देव आमकां जागयता. जावं पुरो शर्मावतावन देव आमकां जागयता, शिकोडे निमती देव आमकां जागयता, आमच्या आवय बापयतावन जावं पुरो देव आमकां जागयता. आनी अशें देव आमकां सांगता सारकें न्ही, तुवें जिवाची रीत सारकी न्ही. I won't ask you how many of you are in the live-in relationship. I won't ask you, but I'm just pausing the question. कितली जाणां तुमच्या मध्ये लिव्ह इन रिलेशनशिपांत आसात? तुमीच आन्सर दी, हांव नाका सांगात, म्हाका तुमी जबाब दिवचे नाका. How many of you have fallen in love with someone outside your religion? देवान सांगलें इस्रायल घरांक परक्या चलयांक तुमच्या मदें हाडी नाकात. ते चलयांक कितें जाता? चलयांनी विसरून काडल्यार चलयांक कितें जाता? बिकॉज दे विल टेक युअर हार्ट अवे फ्रॉम मी. तुमचे काळीज म्हजे तावन तांणी पयस व्हरतली आनी तुमी म्हज्या विरोध आसतल्यात.
You have the freedom to decide, I have the freedom and duty to speak. देव जागा येता. दुसऱ्यान देव ताजो मोग दाखयता. केवळ जागोणी माती आम्ही पाता केल्ल्या वेळार देव ताजो वर्तो मोग दाखयता. परत पाटी हाडच्याक जोना प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 4 वळ 9. जोना प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 4 वळ 9. तेन्ना सर्वेस्परा देवान एंडेलाची एक जड जोना वयर वाडयशें केलें आनी जोनाचो राग निवोंक ताच्या माथ्यार एक त्या झाडाची सावळी घाली. एंडेलाचें जड पळोवन जोनाक व्हड संतोश जालो. पूण दुसऱ्या दिसा पांद्या फरार देवान त्या एंडेलाच्या झाडाक कीड लागाशी केली आनी ही कीड वरवीं तें बावून गेलें. उपरांत सूर्य उदेतस देवान उदें दितावन एक कर वारें वाळशें केलें. जोनाच्या तकलेक इतलें वोत लागलें की तो जंट मारून पडलो आनी आपणाचेर मरण धाड म्हणून ताणें मागलें आनी म्हळें, वंशचे प्रास हांव मेल्यार बरें. देवान जोनाक म्हळें, एंडेलाच्या झाडाक लागून तूं रागार जावचें सारकें. पूण ह्या शारांतल्या उजव्या आनी दाव्या हाता मदें अंतर नेनासल्या 120,000 प्रास चड लोक आनी त्या भायर अगणीत गोरवां आसात. त्या व्हडल्या निनिवे शारा पासत म्हाका दूख भोगची ना. God had appointed Jonah to be the prophet to Nineveh. निनिवे वचून सांग 40 दिसांनी पुरा तुम्ही येतल्यात. देवाचो क्रोध तुमचे वयर बेसला. आनी 40 दीस जाल्ले उपरांत जोना प्रवादी निनिवे शहरांतून भायर आयलो आनी पयस रावन पळोवन आसा कदाळा देवाचो उजो वयर तावन निनिवेकारांचे वयर पडटा. देवाचो उजो पडोवंक ना. देवाचो उजो पडोवंक ना. देवान निनिवेकारांक नाश करूंक ना. निनिवेकारांनी पाताक रडलें. तांणी उपवास तांणी दवरलो आनी देवा लागीं मागलें. जानवरां आनी मनजाती आनी लोक समेत उपवास रावन देवा लागीं तांणी मागलें. आनी जोना प्रवादी सांगता, देवान म्हाका सांगला 40 दिसांनी नाश जातल्यात. भायर रावन सबाय पळयता आनी सदाळा देव एक ल्हानशें क्रीपर ताच्या वयर येवंक सोडता ताका सावळी दिवच्या खातीर. जोना प्रवादी राखून तसा 1 दीस जालो, 2 दीस जालो. कदाळा निनिवे शहर नाश जाता. निनिवे शहर नाश जावना. बागार ताका सावळी दिवन आसलें तें क्रीपर तेंत सुकोवन गेलें. सदाळ ताका वोत ताच्या तकलेक पडल्या वेळार तो देवा विरोध उलोवंक प्रारंभ करता. जाल्यार देव सांगता ताका, इतलें ल्हानशें जड तुका सावळी दिवचें जड तें नाश जालें म्हूण तूं म्हजो विरोध सांगताय. हांगा इतलो लोक आसा निनिवेकार. तांणी पाताक रडून म्हजे थंय परत आयल्यांत तांणी नाश जावचें म्हाका पळोवंक लायक गी. God does not want you to be lost. In spite of your weakness, in spite of your failure, in spite of your sinfulness, God still loves you. God still waits for you. He wants you to come back to Him. आणि देव राखून रावता. परत ताजे थंय आमी येवच्याक. कसलेंच म्हज्या पाताक जावंक पुरो. कसलोच व्हडलो पर्वत पातकाच्या रुपान हांव वयता जावंक पुरो. देवा केवळ इतलेंच जाय, हांवें पाताक कडून देवा लागीं येवचें. कित्याक देव जावन आसा मोग. देव केवळ निमाणी धरती करूंक जड्ज न्ही, हातांत ऑर्डर सांगूंक बडोवंक. गॉड इज नॉट ए जड्ज ऑफ दॅट सॉर्ट. ही इज अ लविंग गॉड. मोग करचो देव तो. आनी आशे येता ताजो मोग आमी स्विकार करच्याक आनी ताजो मोग आमकां दिवंक तो आशे येता. दिस इज अ गॉड हुम वी वर्शीप. ह्या जाल्यार देवाक आमी आराधन करता. ताका आमी आराधन करता. हो देव आमचो म्हणून आमी पाती येता. देव आम्हा सर्वांक राखून रावता. परत ताजे थंय येवच्या खातीर देव राखून रावता. पातकी आमी तरी देव राखून रावता. लुकास एवांजेल अध्याय 15 वळ 11 तावन 32. गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 11 chapter 15 verses 11 to 32. क्वाइट लॉंग. हांगासर वेचीक पुताची वापार आमी आयकता. वेचीक पुताची वापार मोठ्यान उडास करता. हो पूत वेचीक पूत, सुकोन गेल्लो पूत, सांडून गेल्लो पूत
ताजी पातकां ताका कळी जाले उपरांत तो परत फाटी येता बापूय थंय सांगूंक इतलेंच बापा हांव तुजो पूत जावंक योग्य न्ही तुजो कामागार जावन म्हाका लेख परत येता म्हाका बोगसाण दी तुजो पूत म्हणून न्ही कामागार एक सेवक जावन म्हाका नेम्यार कित्याक म्हाका भूक लागल्या हांवें केली चूक म्हाका कळीत जाल्या. What is the reaction of the father? He goes out and embraces him. तो येता ताका पटलून धरता ताज्या पांयांक मोचे घालता शूज घालता बरी वणतो घालता ताज्या हाताक बरी रिंग तो घालता फायनेस्ट ऑफ द फायनेस्ट रोब्स ड्रेस तो घालता जावंक पुरो वेचीक पुताचे ताजो ड्रेस पाड जाल्लो आनी सांगता टुडे वी हॅव टू फीस्ट बिकॉज माय लॉस्ट सन हॅज कम बॅक. This is a joy in heaven when we come back to the Lord, when we repent. Whatever may be my sins, whatever may be my attachments, whatever the evil deeds I have done, खंयचीय म्हजी पातकां जावंक पुरो देव राखून रावता त्या वेळ घडयेक आनी जस्ट राखून रावता सोम्या हांव पातकी म्हाका बक्षी इतलेंच देवाक जाय आमच्या पातकांची दूख धरची आनी ह्या देवा थंय परत आमी फाटी येवचे आनी तांचे देवा आमकां बक्षी तितलेंच पुरो देवाक. तो आमकां पटलून धरता आमकां तो बक्षिता कित्याक आमचो देव जावन आसा मोगाचो देव आमचो देव जावन आसा बोगसाण दिवचो देव आमचो देव राग करचो देव न्ही आमचो देव बेश्टावचो देव न्ही आमचो देव पनिशमेंटा दिवचो देव न्ही आमचो देव मोग करचो देव. तर कसली म्हजी पातकां पयल्या कुंभाराच्या दुतोरेंत आमी शिकल्या पातकांचे 2 टायप्स ऑफ सिन्स तुमकां सर्वांक कळीत आसा आमची चिंता मॉर्टल सिन्स एंड विनियल सिन्स मा पातकां आनी भू पातकां व्हडली पातकां आनी ल्हान पातकां व्हडली पातकां आनी ल्हान पातकां शब्द सारको न्ही कितें जाता हांगासर ल्हान ल्हान पातकां जेन्ना आमी दुसऱ्यांचो मोग करून चलवाले म्हजी मोगाची करणी दाखोवन जेन्ना आमी चलवाले हांवें जिवेशी मारचें म्हणून गरज न्ही हांवें ल्हान ल्हानशे करणी करचें हांव चलवालां ही जावन आसात विनियल सिन्स. जावंक पुरो तुमच्या घरांनी व्हडली माय आसा आब आसा दे डू नॉट हॅव स्ट्रेंथ नंबर ऑफ टायम दे रिपीट वॉट डीड यू से कितें सांगलें आयकना प्राय जाताना थोडे पटी बहुत दूर कान जाता बहुत दूर कान Today they have got, tomorrow we will have. Not an issue. थोडे पडी आमकां जावं पुरो तांचे ल्हान ल्हान शीं सारतात उदक काड इट इरिटेट्स अस रायट इट इरिटेट्स अस थोडे पडी जायती सवालां करतात इट इरिटेट्स अस वी फेल इन चॅरिटी आमी ल्हान ल्हानशी मोगाची करणी करचें आमी चलवता ही जावन आसात विनियल सिन्स. What are the mortal sins? महापातकां कसली महापातकां वड पातकां जावंक पुरो जिवेश मारलां जावंक पुरो एबोशन जावंक पुरो देवा आनी मोगा मनशा विरोध हांवें असली करणी केल्या आनी ह्या करणे निमती देवाची कृपा म्हज्या जिवितांत येवची ब्लॉक जाल्या. When we have got the mortal sins, God's grace does not enter into our life. God's grace is blocked because of our mortal sins. And mortal sins are forgiven only in the confession. महापातकां केवल कुमसारान बोगसातात विनियल सिन्स वा भूपातकां दुसरी जायती वाटेन बोगसातात मिसा वेळार बरी करणी केल्ल्या वेळार वा आराधना वेळार मागण्या वेळार अशे जायत्या वेळार आमची ल्हान ल्हान पातकां बोगसातात पूण महापाताक बोगसूचें केवल कुमसार वेळार मात्र. इफ आय हॅव डन एनी एक्ट विथ द फुल माय विल my complete freedom with full knowledge and full consent हे तिनी विषय असल्यार मात्र सर जाणवाय आसाचे स्व इच्छेन हांवें करीचे आनी कोणाचो तो फोर्स नासतना हांवें करीचे अशें केल्यार असले केल्ली करणी देवा विरोध वा मनशा विरोध हांवें केल्या तर तें पाताक जाता. तर ह्या पातकांची शिक्षा कसली ह्या पातकांची शिक्षा कसली जर तर हांव पाताक वळखून घेना तर church recommends that we do confession at least once a year. वर्साक एक पावटी म्हणी कुमसार जायचे कुमगार जायचे म्हणून इगर्ज मत आमकां शिकयता
पूण एकपुटी जाल्यार पावना, चड जाल्यार बरेंच. म्हयन्याक एकपुटी जाल्यार कांय उणें पण जायना, एटलीस्ट once in a month. So therefore think about it. When was my last confession? Number of us, we have a habit that before Christmas and before Easter we do the confession. Afterwards, now we wait for the next feast to come. Am I right? Because we do not have time. आमकां वेळ ना, शिकोंक आसा, काम आसा, very good, समजाता. But how many minutes per day I spend with my mobile? How many minutes per day I spend in the social media? How many minutes per day I spend with my friends doing not that worthwhile things? But for confession, where God is waiting for us to forgive, where God is waiting to pour His graces upon us, खंय देव ताची कृपा आमचे वयर वचूंक आशेता, आमची पातकां धुवन काडूंक आशेता आनी तो राखून रावता, आमकां वेळ ना. जर तर कोणी मनीस मरण पावता, but in the state of grace, but has not done enough reparation for the sins that are committed, that particular soul पलगत्रेक पायसरता. हिब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 9 वळ 20 आनी 7. हिब्रू ओके. जशें मनशांक एकच फावटी मरूंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडती जाता, तशें क्रिस्ताक समेस मनशांचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परत्यान येतलो पातकांचो नाश करूंक न्ही, बगर ताच्या येण्याची अत्रेगान वाट पळोवन रावल्यांक तारण दिवच्याक. हांगासर आमी आयकता जेजू ख्रिस्त एकच फावटी मरण पावलो, सर आमचे पातकां बगसूंच्याक आनी इमिडिएट जजमेंट. When we die, the very moment of our death, God judges us. Very moment of our death. And that is called immediate judgment. मरण जाल्ल्या तक्षणच देव आमची जडती करता. And this is called immediate judgment. Whether we are good or bad. If you are really good, we go to heaven. आम्ही जर तर बरें जिवीत जियेलां, शांतीपणाचें जिवीत जियेलां, सरकार आसा. जर तर आमच्या जिवितांत उणेपण आसा आनी की उणेपण आसा, पूण चड वायट करूं ना आनी की आमचो आत्मो प्युरिफाय जावच्या खातीर पुलगत्रेक. जर तर जिवितांत पाड्स केलां, I have lived a worst life, dedicated my soul to devil for the favors, be clear, other side awaits for me the place of fire. Let me explain immediate judgment and last judgment. तुम्ही सडावत स्टुडंट सांगा सर आसा, तुमची डिग्रीची एग्जाम जाली, you have completed your graduation. Immediately you want to go somewhere else for your studies. You get something called a provisional certificate. Am I right? Provisional certificate. A validity of provisional certificate usually 6 months to 1 year. But once the convocation is over, that is not valid. Am I right? But with the provisional certificate, you can go for higher studies. Right? Provisional certificate shows that you have graduated. It shows it is very clear, your future is clear, your result is clear. But when graduation day at Astana, you wear a gown. Konacha college in the put a grand celebration of the graduation. Gown, one hat. It looks beautiful with that gown of graduation. The final judgment is like this. God, Jesus Christ comes from heaven in His all glory. Sir utaja an budvyang संत भोगता घेऊन या संसाराक येता. मरण पावल्यांची आनी जिवीत असल्यांची हर एकल्यांची तो जडती करता. बरें जिविल्ल्यांक सर्गेचे राज, खोट्यांक यमकोंड. सो एवरी वन ऑफ अस, हर एकली आमी मरण जाल्या तक्षणच वी हॅव अ जजमेंट, इमिडिएट जजमेंट. वी हॅव अ फायनल जजमेंट. जेजू क्रिस्त दुसऱ्या फावटी ह्या संसाराक आयिल्ल्या वेळार. अँड देरफोर वी विल बी जज्ड. देव आमकां आमची जडती करता आमच्या करण्या प्रमाणे. सा आगोस्तीन इगर्जमतेचो बो व्हड एक सांत, ताजो एक बूक आसा सिटी ऑफ गॉड. हांगासर तो सांगता
temporary punishment for some here on earth, temporary punishment for others after the death, means pulgatrin. Temporary punishment for some here and after the death. त्या देखून देव आमच्या वयर थोडे फुडें कश्ट धरतना आमचो आत्मो प्युरिफाय जावच्या खातीर, आमचें जिवीत बदलोवच्या खातीर तो धरता. तर वाट कसली? 1917 जुलैचे 13 तारीख 1917 July 13, Blessed Virgin Mary appeared in Fatima. फातिमांत मोरी माय दिश्टीक पडटा आनी तिसऱ्या दिसवण्याच्या वेळार फातिमा माय त्या तेगा जाणा भुरग्यांक दाखयता येवंक कोंड कसलें. आनी ही भुरगीं तेगा जाणा भुरगीं 9 आनी 10-11 वर्सांची भुरगीं येवंक कोंड चित्रान तांणी पळयतात उजो भिरांकूळ उजो आनी त्या उज्यांत जायते आत्मे पडोवन आसचे आनी ते कश्टोवचे आनी ते उज्यांत लासून आसचे आनी ते ताजे चित्रण तांची एकली जायती वर्सां वाचली. सिस्टर लुसी सोडेस 7-8 वर्सां आदी देवादीन जाली, कार्मेलीत माद्र जावन ती जिवन आसली क्लोस्टर कामेल नन. आनी ती सांगता इतलो तो भिरांकूळ उजो गी त्या उज्याक इतले आत्मे पडोवन आसात. आनी मोरी माय सांगता हे जावन आसात पातकी आत्मे. जर तर हे पातकी आत्मे जर तर ह्या येवंकणाक वचूंक नजो तर तुमी म्हज्या पवित्र काळजाक समर्पण करी जाय, तुमी मागा जाय. You need to pray. You need to offer yourself, surrender yourself to the Immaculate Conception, Immaculate Heart of Mary. Only then something good will happen to you. Therefore, you need to pray. Pray the rosary. Do we pray the rosary? आम्ही तीर्थ करता होंगे. Very good. करनाटली आस्थानु प्रारंभ करूया. एक 10 मिनिटां चड काडटली आमच्या मागण्याच्या जिवितांत. Maybe 10-15 minutes, that's all, nothing much. But instead of going to hell and suffering in the fire of hell, it is better I spend 10 minutes of my day taking the Holy Rosary and praying. I'm sure it may be against the beauty and fashion for some to be kept, but at least have this in your pocket. Have rosary in your pocket. You find ashamed because of the fashion, because of your classmates or friends circle to put it on your neck. At least have it in your pockets always, because this is the one which is going to help you, which is going to give you protection. Have it and pray. This is 10 minutes. एक तेर्स केल्ल्यांत आमकां पाठ जावचें ना, बरेंपण जातलें. आनी त्या देखून फातिमा माय मोरी माय दिश्टीक पडोवन फातिमांत शिकयता आनी सांगता मागणें करा, प्राजीत करा आनी प्राजीत करन मागणें करन आत्मे तुमी सलवार करियेत. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट तुमी तुमचे आत्मे आमी सलवार करूंक जाय, आमचे आत्मे आमी सलवार करूंक जाय. तर मोरये माय ते आमी जावूंक जाय. कसली आमची पातकां? जायतीं पातकां आसात. म्हाका उलोवंक जाय आसलें 10 commandments, but there is no time. Maybe next time we will speak 10 commandments, few things. खाली थोडी मात very brief हांव सांगता. पयलो commandment. Can somebody read from there? For each commandment. First commandment, I am the Lord thy God, thou shalt not have no other God before me. हांव जावन आसा तुमचो देव आनी एकलोच देव, म्हजे शिवाय तुमकां कोणूच देव आसचो ना. Right? How many of us take drugs so that whatever we study we remember? Because these are the new cultures that are coming, the shortcut routes. How many of us have gone to that blackboard with the alphabets ABCD and asking the Spirit to come and say, now lead, so that you are successful in life? ताज्या बोर्डाचें नांव काडून म्हाका उडासना, but that such kind of things are there.
I know many people are saying, Father, this is how we do it. Remember, you are in the grip of the devil if you do these things. To get the success, to get favors, we go for other than God, anything that is other than God. We are in the grip of the devil. जाऊन पुरो आम्ही एक दुसरा मरण पावले आत्म्याक आपयता सैतानाक आपोवचे आता आमकां दाखय आनी कळता ओके ABCD Z म्हणून आसा बरयलें नंबर 1 to 10 आता दाखय हांगासर आत्मो खंय आसा क्वेश्चन दाखय आन्सर पेपर्स क्वेश्चन so many things to get the favors done, to get whatever we want, instead of asking this Lord who is always present in this sacrament. या सॅक्रमेंटांत असल्या देवाक सोडून दुसऱ्या कडेन हांव थंयसर हांगासर येता खंय जाल्यार येता ह्या पयल्या कमांडमेंटाच्या विरोध आमी येता. वी आर गोइंग अगेन्स्ट द फर्स्ट कमांडमेंट. नेक्स्ट वन. Second commandment, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain. मुझे नाव व्यर्थ काडी नाकात. आम्ही व्यर्थ काढता होंगी. ओ माय गॉड आता ओ माय गॉश पर अमेरिकन शब्द पर आयल्यात. And moreover, आमचे slang, you just, I would love to just ask yourself, your slang words. थोडे पुढे फ्रेंड्स सांगत बसून आम्ही स्लँग वर्ड्स यूज करता जायते फावटी. वी आर गोइंग अगेन्स्ट दीस. आम्ही चिंता दीस इज अ फॅशन सांगत असताना असले शब्द आम्ही वापरायचे असले थिंग्स वा सेंटेन्स आम्ही वापरायचे. वी आर गोइंग अगेन्स्ट द सेकंड कमांडमेंट. द थर्ड कमांडमेंट. Third commandment, remember to keep this Sabbath day holy. Remember to keep your Sabbath holy. ಐತಾರ ಒಂದು ಭಾಗ್ಯವಂತಪನಿ ಸಂಬಾಳ. ಐತಾರ ದಿವಸ ರಾಜೆ सोदीस. ಐತಾರ ದಿವಸ रेस्ट कर सोदीस. हप्त्यांत सोदीस क्लास आसा. ಐತಾರ दिस रिविजन कर सोदीस. बसून पर स्टडीज कर सोदीस. ಐತಾರ दिस हप्त्याचे सगळे वस्तू रुंबळ सोदीस. बरें आयन कर सोदीस. वी अंडरस्टँड बिकॉज 6 days of the week you are busy. Some of you are working. थोडे तुम्ही काम करतात, थोडे इस्कालांत आसात, कॉलेजींत आसात, तुमकां तुमचेच राटावळ आसा. असले पुरा कामां तुम्ही करतात. बरें वायट म्हणून न्ही पूण तो देवा सवगडास येता गी. डू आय कम एवरी Sunday for mass? Do I spend one extra 10 minutes with the Lord? इगर्जेक येवंक कस जाता. आयताराचे एक मीस बेटोवंक कस जाता कित्याक वी आर बिजी. वी नीड टू आस्क. आयतार सोन भाग्यवंतपणी आमी सांबाळला की. चौथो कमांडमेंट. Fourth commandment, honor your father and mother. आवय बापायक मान दी. आमी आवय बापायक मान दिता रायट. आमी आवय बापायक मान दिता. तुमी पुरा पाड मनशां सांगना. यू आर गुड पीपल. यू आर वेरी गुड पीपल. वर्स्ट ones are outside this, but you are good. You respect your dad and mom. You honor your parents. तुम्ही आवय बापायक मान दितात. तुम्ही मस्त बरी भारी बरी. भायर आल्ले मात्र बरी नात. ल्हान आसतना आवय बापायचे उतार आयकूंक सलीस. प्राय येतना आवय बापायचे उतार आयकूंक कश्ट. खंयची मारी फाटल्यानंतर रावल्या. खंयचे ड्रेस घाल्यार प्रॉब्लम. तें कालें हें कालें थोडीशीं सवालां. खंय येताय कदाळ येताय कोणा सांगत येताय कोण तुजे फ्रेंड्सां थोडीशीं सवालां. वॉट डू यू डू विथ युअर सॅलरी? कितें करताय कोणा सांगता भोंवताय पुरा सवालां. Parents are damn irritating, right? Parents are damn irritating at this age. देव सांगता आवय बापायक मान दी. तांणी जिविताची जायती वर्सां पळयल्यान जिविताचे कश्ट आनी दूख तांकां कळीत आसा. आनी ह्या निमती तांणी सांगतात अशें गेल्यार बरें, अशें जियेल्यार बरें, असो विसवणी केल्यार बरी.
Therefore respect them and honor them. आणि प्रत्येक जावन तुजी आवय बापय उतर प्रायत आसा तर never forget them. Some of you are away from your families. तुमच्या कुटुंबांत तुम्ही पयस आसात जाल्यार once in a week फोन करतात की कोणी घरा नात पयस आसा तर हप्त्याक एक पावटी म्हणी फोन करतात की मम्माक आनी डाडाक. मेक इट एवरी डे. 5 मिनिटां उलया, बरें करून उलया. घरा आवय रांदता, घर सांबाळता, बापय हाण घालता, आमचो मोग करता. Let me have the courtesy to say thank you. Let me have courtesy to bring at least a small cake on their birthday and say, Mama, I love you. Dada, I love you. एक केक काडचे तितले पयशे आमचेडे आसात म्हणून पाती येता. It won't cost us 1,000 rupees. एक ल्हानशी केक आवयच्या जल्मा दिसा, बापयच्या जल्मा दिसा. Show your gratitude. Because they are slogging for you. सगळे तांचे जिवीत तुमच्या खातीर आमच्या खातीर तांणी जरयतात. एक ल्हानशी केक हाडून एक ल्हानशें कॅन्डल दवरून एक 4 क्लॅपां मारून एक हॅपी बर्थडे टू यू सिंग करचें. I think we can do that. We know many songs. आवय बापायक आमी मान दिवया. तांकां एक समाधान करया, खुशी करया. 5th, next one. 5th commandment, thou shall not kill. कोणी आमी जिवेशी मारूंक वचना. जिवेशी मारी नाका. जिवेशी मारी नाका. केवल दुसऱ्यांचो जीव काडचो मात्र न्ही. साबारपडी आमी दुसऱ्यांक जिवेशी मारता आमच्या उतरांद्वारे, आमच्या जिबेद्वारे. When we speak ill about others, when we speak untruth about others, when we create stories about others, आमी दुसऱ्या काणयो करून गडपां करून उलयता. तांची जिविताची चरित्र आमी पाड करता आनी तांचें नांव आमी पाड करता. आमी जिवेशी मारलां. आमी जिवेशी मारून जालां. केवल गन्न काणून जिवेशी मारची गरज न्ही. आमच्या जिबेतून आमी जिवेशी मारता. When we don't treat others, when we don't give respect to others, we are killing them. आणि प्रत्येक जावन सैरीक येताना चेड्याच्या विशांत वा चेडवाच्या विशांत थोडे फुडें विचारतात, तें तुजें फ्रेंड न्ही, क्लासमेट न्ही, तुजे फिरगजीचे न्ही, तो वळखीचो न्ही, कसो आसा. तेंगी सूड गोत्रू ताज्या विशयान नाका जाल्लें सांगलें. नाका जाल्लें सांगलें. सैरीक वाडोवचें. थोड्यांचें कामूच तें सैरीक वाडोवचें. We are killing people. We are killing people. It is not necessary that we need to take gun and shoot others. With the tongue we do enough damage. Okay, next. 6th and 9th commandment, 6th commandment, thou shalt not commit adultery. 9th commandment, thou shalt not covet thy neighbor's wife. दोनी बारी बरे कमांडमेंट्स. एक खाली दादल्यांक मा सांगल्लो आनी एक खाली बाल मनशांक मा सांगल्लो. 9th commandment दादल्यांक, चेड्यांक आनी 6th फॉर चेडवांक. वेगी? No, for both. For both. Both the commandments for both the people. Adultery, one night stand, open relationship, strings not attached relationship, casual relationship, accidental relationship. How many things we want? How many things we want? Everything is open. Everything is open. We are going against God. देवा विरोध आमी येता. आनी हे पावनांतल्याक आतां वयोची रुमां आसात. Still worse thing to happen. देव आमकां सांगता, प्रद्वार करी नाका. तो दादलो जावं दी, स्त्री जावं दी, प्रद्वार करी नाका. जें कितें एक दादल्यान आनी स्त्रियेन काजारी साक्रामेंतांत सांगाता जावन करी जाय, आपलो मोग एकामेका उसारी जाय, तो काजारी साक्रामेंता भितर मात्र उसारी जाय, काजारी साक्रामेंता भायर न्ही. जें कितें भायर उसारता आमी तो जावंचा प्रद्वार. ना केवल करण्यांनी
चिंतपानी. Do not covet your neighbor's wife. Western culture आमच्या मध्ये आसा. Group sex, all possible, these kind of aberrations do happen. I don't say you are doing, do happen. Lord's words are very, very clear. Very, very clear. You shall not covet your neighbor's wife. तुझ्या पहिल्याची, तुझ्या शेजाराची, कोण जाऊन दे, दुसऱ्यांच्या बायलेची वेळ आशा करी नका. God is saying very clearly, तुझे दोळ्यांची प्युरिटी तू दवर, तुझे काळीज, तुझे दोळे नितळ निर्मळ आसूं दी. तद्दा मात्र हांव तुझे सांगत आसतलो. आणि हे म्हणजे उपादेश तू पडल्यार हांव तुका सांभाळतलो. So therefore, think before you do anything. Next. 7th and 10th commandment. 7th commandment, thou shalt not steal. 10th commandment, thou shalt not covet thy neighbor's goods. चोरी नाका, दुसऱ्यांच्या वस्तूची आशा करी नाका. आम्ही सोरतांगी, आम्ही काळीज मात्र सोरचे ह्या प्रायर. We only steal hearts of others. Okay, what has to happen at your age? Within that freedom and what is right and correct is fine. But देवाचे उपादेश सांगता दुसऱ्यांची वस्तूचेर आशा करी नाका. दुसऱ्यांची वस्तू सोरी नाका. कितेंच सोरी नाका. Okay, next. 8th commandment, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. फोट साक्ष सांगा नाका. 8वो उपादेश. फोट साक्ष आम्ही सांगता होंगी. सेरीक येताना कितल्यो फोटी सोरोप येतागी ना बा सोरोप येंगूच पियाना ना भारी बरो मस्त बरो. ताका पोर मोडो जाल्यार जायना ताका तितलो बरो. तो सदां पियोन उपियोन आसता ते घरच्यांक आनी शेजारच्यांक मात्र गोत्त. पापच्या चेडवाचे एक लायफ पाड केलें. ना बा सोरो पियाना चेडो सोरो पियंगूच पियाना भारी बरो. चेडू कशें आसा भारी बरें बा सादें म्हणल्यार गोरवां वरीं कितलें सादें बोळें कालतें भारी बरें कितलें बरें भुरगें. गोरून तूं तितलें बरें भुरगें. घरा WWF जावनचे घरच्यांक आनी बायल्यांक मात्र गोत्त आसा. पाप तो चेडो सांपळोवन पडलो. भायर येवंक न्ही भितर वचूंक न्ही आनी काजार जाल्ल्या उपरांत फोट सांगचे कितल्यो फोटयो. सो टेल द ट्रूथ. बी ओपन. टेल द ट्रूथ. तर आमी कितें करूंक जाय? पयलें उडास दवरूंक जाय. देव आमचो मोग करता त्या देखून तो पातकां भोगसूंक तो तयार आसा. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 1 वळ 18. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 1 वळ 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा बरी धोवी जातली. ती रक्त वर्णाची आसल्यारी ती कापसा बरी धोवी जातली. येया देवा ते येया. इजाया प्रवादी सांगता तुमची पातकां तांबडी लायक क्रिम्सन, रेड लायक क्रिम्सन इतलें आसल्यार देव तुमची पातकां नितळ करतलो. ती धोवी हिमा बरी करतलो. देव आशेता ताजी कृपा घेवच्याक. देव आशेता ताजे बेसांवां घेवच्याक आनी कुमसारी मारी फाद तो आमकां बक्षिता. तर म्हज्या मोगाच्यानो, आर वी सेंट्स? नो. आर वी सिनर्स? आमी पातकी वय. हर एकल्याच्या जिवितांत उणेपण आसा. हर एकल्याच्या जिवितांत धाकटी ओड पुरा पातकां आसात. सो वॉट शूड बी आवर मोटीव? पाताक आमी रेडी आहा. देव मोगाचो देव, बोगसाण दिवचो देव तो आमकां बक्षिता. ताजी कृपा आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.
सगळे आमी उबी रावया आनी संतोशान त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागून आमी म्हणया पावनात मारी प्रिया पावनात मारी. पावनात्मा रे इडी तू बारा बेगा बारा नाम ममा त्यदती इडी तू बारा बेगा बारा नाम ममा त्यदती tu bara bega bara na mama tebeni iri tu bara bega bara na mama tebeni sinai bettadali iri tu ಬಂದವರೇ ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ Jesus, praise to Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आम्ही दायकन बसचे. सो ह्या वेळार तुमच्या सांगाता म्हजीच टेस्टिमनी शेअर करूंक हांव आशेता. म्हजें नांव मारिया, हांव बेंदूर फिरगेचे येतावन आनी फाटल्या थोड्या तेंपात हांव देवान ताची सेवा करूंक म्हाका अवकाश करून दिला. हांगासर तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेता कशें सोम्यान म्हजी जिणी आपडली आनी खंयच्या रितीन देवान म्हाका आपयलें, ताच्या मोगान म्हाका भरलें. तितलें मात्र न्ही, देवाचेर म्हजी पातयणी ताणें खंयच्या रितीन घट केली आनी कसो एक बापूय जावन म्हज्या जिणयेन तो आसा आनी ताची काकुळट हांवें खंयच्या रितीन अनुभव केला, ताचें विश्वासीपण हांवें खंयच्या रितीन अनुभव केला. ह्या विशयांत तुमचे लागीं एक टेस्टिमनी दवरूंक हांव आशेतां. आनी ह्या मरिफात देवान म्हज्या जिणयेंत कितें केल्लें आसा तें तोय तुमच्या जिणयेंत तो करतलो म्हणलें तुमकां तुमचें तें एक बरवसो हाडच्या खातीर मात्र एक टेस्टिमनी शेअरिंग सेशन हांगासर आमी करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हांव 9th स्टँडर्डांत आसतना 9th स्टँडर्डांत आशिल्ल्या वेळार ताच्या पयलें म्हज्या जिणयेंत मागणें म्हणलें नासलें. वेतलीं आयताराच्या मिसाक हांव वेतलीं, पूण मागणें देव म्हणलें म्हाका सड्ड ताच्या विशयांत कळीत नासलें.
पूण म्हज्या मम्मीन म्हाका सदां सांगचें आसलें आयताराचें येता आसतना मिसाक वचोंक आसा आनी म्हाका खेळचें म्हळ्यार मस्त खोशी आसलेली आनी जायतो वेळ खेळच्यांत हांव करसितालीं आनी मिसाक वयचें म्हळ्यार मस्त आलसायेचें आनी असल्या वेळार हांवें म्हज्या देवाचो उगडास काडूंक ना पूण म्हज्या देवानच म्हजो उगडास काडलो म्हज्या देवानच म्हजो उगडास काडलो आनी 9th स्टँडर्डांत आसतना ताणें म्हाका एक रेतीर आपोवन हाडलें थंयसर स्पेशल स्कूल आमच्या ॲग्नेस स्पेशल स्कुलांत एक रेतीर जाल्ली व्हडली रेतीर जीवन ज्योती पंगडान ती चलोवन व्हेल्ली आनी त्या रेतीर समी म्हाका आपोवन व्हरता आनी थंयसर ते रेतीरेंत हांव खंयसर आयल्या कितें जावन आसा म्हाका कितेंच कळीत नातलें पूण तें देवाचें उतार आज तुमी बसून आयकतात तशेंच देवाचें उतार हांव आयकून आशिल्ल्या वेळार जायते बदलावण म्हजे थंय जावंक सुरू जाली जायतें बदलावण कितें एक म्हजें कॉन्शियसनेस फाटीं आयलें म्हूण म्हाका भोगलें एका रितीचें अवेरनेस म्हजें थंय क्रिएट जालें देवा विशयांत आनी ताच्या उपरांत पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमी हात वयर करून मागता पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका वेळार म्हाका पवित्र आत्मा म्हळ्यार कितें म्हणून आयकना पूण वैयक्तीक अनुभव नातलो पूण थंयसर हात उबारून हांव मागता आसतना देवाची सकत म्हज्या हातांतल्यान आतां कशें आमी हाताच्या तुदयेर उदक घाल्यार तें उदक देंवोन सकयल येता त्याच रितीन देवाचो पवित्र आत्मो म्हजे भितर देंवोन येवचें एक विचित्र अनुभव म्हाका थंयसर जाल्लो आनी त्या घडयेंतावन म्हज्या काळजांत देवान तसो मोग घाल्लो गी आनी इतलो तो म्हाका मोगान भरलें गी देवान म्हजें काळीज त्या दिसा एक नवें रूप घेवंक सकलें आनी ते दोळ म्हणसर सतान हांव सांगचें जाल्यार म्हाका एक ल्हान भुरगीं हांव दादा एक काळीज आसा म्हणलें तें कॉन्शियसनेस नातलें म्हाका पूण त्या दिसा तावन म्हज्या काळजाचे भितर म्हज्या कुडी भितर म्हज्या काळजा भितर देवाचें हजरपण इतलें आसलें की आनी देवाचो मोग इतलो म्हाका भरलो गी आनी आज त्याच देवा मुखार हांव सांगूंक सोदतां म्हज्या हर एका उस्वासांत जेजू म्हणलें नांव आसा आनी तें ताची महिमा त्या दिसा ताणें धाडिल्लो पवित्र आत्मो कित्याक रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय 5 वाक्य अशें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 5 वर्सेस 5 अशें म्हणटा देव ताचो मोग आमच्या काळजांनी ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर धाडटा म्हणून आनी त्या दिसा ताणें धाडिल्लो तोच मोग तोच पवित्र आत्मो म्हजी सगळी जिणी बदलूंक पावलो आनी त्या दिसा तावन देवाचो अनुभव जालो मात्र न्ही येदोळ म्हणसर त्या अनुभवांत रावूंक म्हाका ताणें मोग केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी ताच्या उपरांत तो अनुभव म्हाका मेळ्ळो आसतना देवाची रूस हांवें साकली आसतना आनी मुखार हांव घरांत आसतना जायते मागण्यांत म्हाका उर्बा दिल्ली सोम्यान आनी हांव कितें आमी रेतीरेक वेता मोगाचें न्हू आनी रेतीर करता पूण घरा पाटी गेल्ल्या उपरांत आमी सडावत देगेन दवरचें आसा पूण आमी उडास दवरूंक जाय आमी कितें ह्या रेतीरेंत आमी जोडून काण गेलां तें आमी प्रॅक्टीस करूंक आसा आनी तशें हांव घरा गेल्ल्या उपरांत कितें जालें सदां न्ही तो मागतलें कित्याक देवाचें हजरपण इतलें आसलें गी देवाचो अनुभव म्हज्या काळजांत इतलो जिवाड आसलो गी ताचे लागीं उलोवंक हांव आशिल्लें कित्याक म्हाका कळीत जाल्लें तो म्हज्या सांगाता आसा तो म्हजो इश्ट म्हज्या सांगाता आसा तो म्हजो मोग करता आनी तो म्हजो मोग करणार म्हज्या सांगाता आसतना ताचे लागीं उलोवंक एक जात म्हजें तें उर्बा आनी इस्काल जावन घरा धांवून येतलीं आनी मागोवंक बसतलीं पयलें होमवर्क करचें आसलें आतां मागण्यार करसितालीं थोडो वेळ आनी ताच्या उपरांत कोणूच नातल्या वेळार म्हजी डॅडी मम्मी कामाक वेतली हांवें कितें करचें आसलें कुडा भितर बसचें दार घालचें जेजूचो फोटो आसलो आनी म्हाका कितेंच कळीत ना त्या वेळार एक दीस हांव मागतलें सोम्या लागीं जेजू म्हाका तुका पळोवंक जाय म्हाका तुका पळोवंक जाय दुसरें कितेंच आशा म्हजे थंय नातली आनी एक जात रडोन आनी रडोन हांव मागतलीं जेजू म्हाका तुका पळोवंक जाय आनी एकच घडये म्हज्या मोतीक एक सत जळकलें आनी हांवें म्हळें सोम्याक ना सोम्या तुका पळोवंक म्हळ्यार हांव हट करनासलें तुवें म्हज्या मुखार येजय म्हणून पूण म्हाका भोगलें गी ना सोम्या हांव एक पातकी तूं म्हज्या मुखार येवंक हांव फावो न्ही पूण सोम्या म्हाका आपड तूं म्हाका आपडूंक सोदताय आनी तूं म्हाका आपड आनी मोगाचें न्हू हें म्हजें एक अनुभव एक काल्पनीक न्ही म्हज्या जिणयेंत घडयल्लें सगळ्या कुडा भितर कोणूच ना आनी म्हजो सोमी आनी हांव मात्र रडोन हांवें मागलें सोम्या म्हाका आपड आनी तुवें म्हाका आपडूंक जाय आनी थंयसर एक हात येता आनी म्हज्या कांद्याक धरता हांगासर 5 बोटांनी म्हाका आपडलेलो तो अनुभव आनी त्या दिसा हांव जाणा जाली देवाचें उतार म्हणटा तूं ताका केदाळा आपयताय तो तुज्या लागींच आसा आनी तूं आमचो इतलो मोग करता गे मोगाचें न्हू पूण जायते फाटी हो मोग सोदून आमी मनशां फाटल्यान वेता मनशांचो मोग आमी सोदता
म्हज्या ल्हानपणार हांवें सांगचें जाल्यार म्हज्या सगळी जिणी हांवें सांगचें जाल्यार एकच एक बरेपणाचे दीस संतोशाचो दीस म्हणल्यार म्हज्या बाळपणार नातल्ले आनी हांव तुमचे लागीं उपरांत ताच्या विशयांत उलयतां पूण थंयसर पयल्यान पयलें हांवें म्हज्या आवय बापायनी म्हजो मोग केल्लो हांव ना म्हूण सांगना पूण मनशांचो मोग तो कितो जाल्यार तो अपूर्ण जावन आसा एक ना एक रितीन आमच्या काळजान दूख आसता कितेंय ना आसता त्या विशयान हांव मागीर उलयतां पूण थंयसर देवाचो मोग म्हज्या जिणेंत जिवें जावंक पावलें आनी हांव आपयतना म्हजे समी म्हजे सांगत आसा येदे व्हड पातकी हांव तरी देवाक वळखना तरी म्हाका आपड म्हणटा आसतना तुवें म्हाका आपडता तर तशें की वर्तें बाग दुसरें कितें आसा जर तर हो अनुभव म्हाका मेळ्ळा जाल्यार तो खंडीत जावन तुमकां मेळटलो आनी म्हाका सांगूंक जाय जेजू क्रिस्त जिवंत आसा आनी त्या दिसा म्हाका जाल्लो अनुभव म्हजो सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत आसा आनी तो म्हज्या सांगाता आसा म्हजो इश्ट जावन आनी म्हजो बापूय जावन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी मुखारसून वेता आसतना थंयसर हांव 10व्या क्लासींत आसलेली आनी म्हजें म्हणलें कितेंच ना सगळें देवाचें देणें आनी त्या देवान म्हाका शिकपांत जाणवाय दिल्ली बरें करून शिकोवंक क्लासीन सदांय पयलें स्थान जोडूंक ताणें म्हाका करपा दिल्ली तें म्हजें न्हय ताचें पूण सदांय हांव फर्स्ट येता आसतना देव कितें करता म्हळ्यार थोडे फावटी आमच्या जिणयेन सोलवणी धाडटा कितें म्हळ्यार देवाक शिकोवंक जाय तुजें म्हणलें तुजे लागीं कितेंच ना तुजें म्हणलें तुजे लागीं कितेंच ना तुजे जिणयेन कितेंय आसा तर तें म्हजें देणें म्हणून सोमी आमकां दाखोवंक आशेता आनी तशेंच कितें जालें म्हज्या 10th स्टँडर्डांत आसतना म्हज्या शिकपांत हांव बरी आसलें देखून जायते उंचायची चिंतना म्हज्या मतींत आसली म्हज्या टिचर्सांनी मस्त एक्सपेक्टेशन्स दवरले आनी म्हजें थंय बरें एक रँक काडीचें आनी हांव चिंताप आसलें पूण थंयसर कितें जाता हांव थंयसर 10थांत आसतना म्हाका मलेरिया येवंक सुरू जालें आनी मलेरिया येता आसतना एक फावटी न्ही 2 फावटी न्ही म्हयन्याक 2 फावटी अशें आनी तें ब्रेन मलेरिया आमी फाल्सिफारम म्हणटा 3+3+ ब्रेन मलेरिया तितलें चड तें मलेरिया 7 फावटी म्हाका त्या 10th स्टँडर्डांत आयिल्लें आनी केवल 3 म्हयने मात्र हांव इस्कॉलाक गेल्लीं आनी त्या इस्कॉलान म्हज्यान टिचर्सांनी एक्सपेक्टेशन दवरलें खंयची म्हजें कांयच म्हज्यान करूंक जालें ना आनी त्या वेळार म्हजें आमी तुमी जाणा आसात कॉम्पिटिटर्स आसतात इस्कॉलांत आमकांत कितें म्हणटात हांव थंयसर चलवतना दुसरें म्हज्या म्हळ्यार उपरांत ती बरीं भुरगीं हांव तांच्या विशयान वायट उलयना पूण तांकां एक आशा आसली तांणी फर्स्ट येवचें म्हण सांगून आनी त्या रितीन तांकां बारीक कशी जाली हांव चलवून इस्कॉलाक वचूंक जायना आनी थंयसर मिड टर्म एग्जामाचें प्रायज आशिल्लें आनी तें प्रायज म्हाका सुकलें कित्याक हांव इस्कॉलाक वचूना पूण त्या वेळार म्हाका शिकप म्हळ्यार सगळें आतां जाल्यार हांव ताका तितलें चड मोल दिनातलें पूण त्या वेळार म्हाका शिकप म्हळ्यार सगळें आसलें आनी त्या दिसा म्हज्या फ्रेंड्सांनी म्हाका इन्सल्ट करतना तूं चलवलें आनी तुज्यान कांयच करूंक जायना तूं साडलें पूण तांणी म्हज्या मुखार इन्सल्ट करता आसतना हांव घरा पावलीं आलतारी मुखार रावन हांव रडलें आनी सांगलें सोम्या तुवें म्हजो हात सोडलाय आनी 10th स्टँडर्डांत आसतना केदारना म्हज्या एका फ्युचराचें एक उत्तीम शिखरार हांव आसतना म्हाका चलवणी दिवन तुवें म्हजे हात सोडलाय गे सोम्या म्हण जोर हांव रडलें आनी रडता आसतना रडोवन थंयसर म्हाका तो धडा बायबल म्हळ्यार तितलें म्हाका बायबला विशयान समजोणी नासली ते बायबलान आमी वर्ड्स आमी पळयलां वर्ड बॉक्स तुमी पळयलां आसतलें देवाच्या उतरां तातूंत आसतात आनी थंयसर आलतारीर एक वर्ड बॉक्स आशिल्लो आनी तें हांवें काडलें आनी तातूंत हांव पळयतां देवाचें उतार आयजाया 41:10 अशें बरोवन आशिल्लें डू नॉट बी एफ्रेड आय एम विथ यू आय एम अपहोल्डिंग यू विथ माय विक्टोरियस रायट हँड I will not leave you. I will not forsake you. I will uphold you with my victorious right hand. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हजे जायते वंत उजव्या हातान हांव तुका उखल धरता आनी त्या दिसा पयलें देवाचें उतार म्हाका आपडलें देवाचें उतार पयले फावटी देवाचें उतार म्हळ्यार जाणवायना कांयच गोत्तुना पूण तें देवाचें उतार म्हज्या काळजांत अशें रोमलें गी आनी मोगाच्यान हांव सांगता आज म्हणसर हे देवाचें उतार सत जावन आसा कितें म्हण सांगलां गॉड इज फेथफूल टू हीज प्रॉमिसीस देव कितें आमकां बसयता तें देव सदांच त्या बसवण्याक विश्वासी रावता आनी आजून मुनासर म्हज्या जिणयेंत देव ताच्या बसवण्याक विश्वासी रावला आनी कितें जावंक पावलें हांव इस्कॉलाक वचूना खंयचे क्लासीस हांवें एटेंड करुनांत 3 म्हयने गेल्लीं आनी तेंगी कश्टांनी म्हणल्यार बरी भलायकी अस्कत आसून हांव गेल्लीं आनी हांवें म्हजी परिक्षा बरयली आनी हांवें शिकलें कन्नडा मिडियमांत
आनी सगळ्या त्या कन्नडा मिडियमाच्या सेक्शनांत म्हाका एकल्याक मात्र डिस्टिंक्शन सोम्यान दिलें आनी कोणाकच येवना आनी कोणेय चिंतू ना तें म्हजें न्ही कित्याक म्हाका सोम्याक दाखोवंक जाय आशिल्लें तुजी एबिलिटी न्ही शिकपांत तूं जर तर उन्नतायर आसाय जाल्यार ती तुजी एबिलिटी न्ही ती देवान तुका दिल्लें तेणें आनी त्या दिसा देव म्हाका दाखयता तुज्या सक्तेन न्ही पूण म्हज्या सक्तेन तूं जैतेवंत जालाय आनी तितलें मात्र न्ही कॅटिकिझमाचें एग्जाम आमच्या DSS लेवलार चलतालें आनी तेंय हांव बरयतां आनी तातूंत दुसरें रँक म्हाका सोम्यान दिलें तें ताचें तें म्हजें न्ही पूण कित्या खातीर हांव सांगता म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत आमी म्हजें म्हूण चिंतलां जाल्यार आज आमी तें सोण सोडया मोगाचें न्हू आमच्या जिणयेचें हर एक देणें जावन आसा सोम्यान आमकां दिल्लें म्हणल्यार आज तावन आमी वळखून घेवया आनी तशेंच देव आमच्या जिणयेंत ताच्या हर एका प्रॉमिसीस कितें आसा ताका तो विश्वासी आनी मुखारसून व्हरता आसतना म्हजो डॅडी हांव एकलेंच न्हू म्हज्या आवय बापायक आनी म्हजो डॅडी मस्त सोरोप येतालो ताचे बिझनसांनी लॉस जाल्ले सुरवेर आनी ताका लागून तो सोरोप येतालो जायते सोरोप पिवन एक 18 म्हळ्यार हांव PUCंत आसता म्हणसर तो सोरोप येतालो आनी सोरोप पिवन आसतना आमकां कळीत आसा घरान समाधान ना हर एक दीस भिरांत केदाळा डॅडी पिवन येतागी आनी कितें जातागी आसलें भिरांत पूण देवान कितें केल्लें म्हज्या काळजांत तसो मोग घाल्लो मात्र न्ही म्हाका ताणें दाखयल्लें हांव तुजे सवें आसा आनी हांव जावन आसा विश्वासीवंत देव म्हजेर पातयेल्याक हांव हात सोडिना आनी एका भुरग्याच्या विश्वासपणान म्हणल्यार बरी एक ल्हानशें भुरगें कशें देवा कडेन आमी तशेंच देवा कडेन उलोवंक आसा मोगाचें आमची जाणवाय आमचें म्हळ्यार आमचें बुदवंतकाय आमी देवा मुखार उपयोग करची न्ही देवा लागीं एका ल्हानशा भुरग्या बरें कित्याक तेंच म्हाका ताणें शिकयल्लें हांवें देवा सोम्या लागीं वचून हांवें म्हणलें तो दीस म्हाका आतांय उडास आसा आमी मुडीपो इगर्जेक म्हजी एकली शेजारची आंटी म्हाका आपोवन गेल्ली आनी थंयसर हांवें उबें रावल्लें सांजुजे वाजाच्या इमाजी मुखार सोम्या मुखारी हांव रावना सांजुजे वाजाच्या इमाजी मुखार हांवें रावलें आनी थंयसर हांव उलयल्ली जेजू कडेन हांव जेजू कडेन म्हणाली जेजू आज तूं म्हज्या डॅडीक पिवणें सोड म्हूण सांगल्यार म्हजो डॅडी आजच पिवणें सोडतलो जेजू तूं म्हज्या डॅडीक आज पिवणें सोड म्हूण सांगशी जाल्यार म्हजो डॅडी आजच पिवणें सोडतलो म्हूण हांवें सांगलें सगळ्या विश्वासपणान कितें म्हाका कळीत आशिल्लें जेजू म्हजे सवें आसा आनी म्हजो जेजू म्हजो मोग करता आनी तो सत्यवंत आनी तो जावन आसा म्हजो खरो बापय आनी मोगाचेर पातयेया 18 वर्सां तावन पियेतलो मनीस 2 दिसांनी ताचें पिवणें रावयलें ताणें 2च दिसांनी हांव म्हजें उतर भायर वचून 2 दिसांनी म्हज्या डॅडीन पिवणें रावयलें आनी आतां 24 इयर्स 24 वर्सां जातात वायन समेत तो आपडिना आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबांक पयलें म्हजो डॅडी एक पिवणेचो मनीस म्हणलें पिक्चर आशिल्लें सगळ्यांक तो पिवणें सोडिल्लो एक बरो व्यक्ती जावन सोम्यान ताका रुपांतर केल्लें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी तशेंच उपरांत मुखार येता आसतना हांव म्हज्या जिणयेच्या सांगाती खातीर हांव पयलें चिंतली हांवें एक सिस्टर जाय म्हणून सिस्टर जायत आमी जायती योजना करता मोगाच्यान आमच्या जिणया विशयान तशेंच हांवें योजन केल्लें एक सिस्टर हांवें जाय म्हण ल्हानपणान म्हाका मस्त आशा आसली आनी मस्त म्हजी सिस्टरां वळखीची तांणी म्हाका मस्त सपोर्ट दिवन आसलीं पूण थंयसर हांवें करेतिरे गेल्ल्या वेळार एका देवाच्या मनशा मुखांतर म्हाका कळीत जालें की तुका एक रिलिजियस म्हळ्यार एक नन जावन एक देवाचे सिस्टर जावंक तुका आपयना म्हळ्यार माद्र जावंक तुका आपयना पूण हेर रितीन देवाची आनी दुर्बळांची सेवा करूंक तुका आपयता म्हण तिणें सांगलें आनी त्याच दिसा हांवें तें मानून घेतलें कित्याक आमी देवा लागीं हट करूंक जायना देवाक आमचे खातीर एक योजन आसा जेरेमाया 29:11 म्हणटा देवाक आमचे खातीर एक योजन आसा आनी तें योजन आमच्या बऱ्याक पडटात आसलें आनी न्हय आमच्या नासाक पडटात आसलें आनी तशेंच जाता देव म्हाका ताचें योजन तो कळीत करता कित्याक म्हाका म्हजेंच योजन आसलें पूण त्या दिसा देवान ताचें योजन म्हज्या जिणयेंत दाखोवन दिलें आनी ताचे उपरांत कितें जाता समजून काण गेलें आनी तरणाटपणाक पावता आसतना जिणये सांगाती खातीर हांव सोम्या मुखार साक्रामेंता मुखार बसून मागता आसलीं साक्रामेंता मुखार हांवें मागण्याच्या ग्रुपांत आसलीं पूण साक्रामेंता मुखार बसून हांवें मागचें आसलें जेजू म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय कित्याक तुवें म्हाका तुजे खातीर रचलाय म्हाका तुवें रचयल्लें तुज्या खातीर कित्याक देवाचो मोग म्हज्या काळजांत आसलेलो आनी मोगाच्यान आमी जायते फावटी विसरता जेजून आमकां रचयल्लें ताच्या खातीर ताच्या मोगाचो अनुभव करच्या खातीर आनी ताच्या सांगता ससनाचें सूख भोगच्या खातीर म्हणलें आनी त्या खातीर म्हज्या काळजांत तो देवाचो मोग आसलो देखून हांव देवा कडेन म्हणटलीं जेजू म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय म्हाका तुजें उतर परगट करूंक जाय म्हाका तुजी सेवा करूंक जाय आनी त्या खातीर म्हाका तूं जिणये सांगाती तूं म्हाका फावो कर
आनी खंयचो जिणे सांगा ती म्हाका जाय सोम्या म्हाका व्हडलो शिकपी नाका पयशांचो मनीस म्हाका नाका पूण म्हाका एकलो जिणे सांगा ती जाय म्हज्या देवाच्या कामांत म्हाका सांगाता मेटां घालतलो म्हज्या देवाचें काम करूंक म्हाका आदार दितलो आनी मागण्यार आसतलो आनी तशेंच सोम्यान म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या जिणे सांगात एक फावो केले सारक्या वेळार त्या मनशाक तो म्हज्या मुखार हाडटा आनी म्हाका तो दाखयता हांव तुजो बापय आनी इवन म्हज्या जिणे सांगातीक ताणें विंचून म्हज्या मुखार हाडलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हांवें कितें मागलें हांवें मागली देवाची खुशी जावन आसली आनी त्या खातीर आमी केदोळे देवाची खुशी मागता आमचीच खुशी मागनासतना देवाची खुशी आमी मागता थंयसर देव तें जारी करता आमच्या जिणेक कितें बरें पडटा तें आमी मागता तें आमकां देव दिता केदोळे देवाच्या खुशे विरोध आमी मागता म्हणजे आमच्या जिणेक कितें वायट घडत तें आमी मागता तें आमच्या जिणेंत देव केदींकच जावंक सोडिना पण हांगासर हांवें देवाच्या खुशे काल मागल्ले आनी त्या खातीर देव म्हाका असले एका जिणे सांगात एक फावो करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी तशेंच मुखार येता आसतना मुखार मेटां घालता आसतना थंयसर म्हज्या भुरग्यांचे देणे म्हळ्यार 4.5 वर्सां हांव म्हजी MSc शिकाप करनासलें त्या वेळार आनी भुरग्यांचे देणे हांवें मुखार घाल्ले भुरग्यांचे भुरगीं जावन आसात देवान दिवचें व्हरतें देणें व्हरतें बेसांव पूण जाल्यारय देवा विशयान इतली वळख आसल्यार इतली रेतिरे हांवें केल्ली जाल्यार भुरग्यांचे देणे हांवें मुखार घाल्ले शिकपाक हांवें पयलो स्थान दिल्लो पूण थंयसर कारणांतराक लागून म्हळ्यार म्हजें थंय बे आसलें कितें हांवें एकलेंच सदू म्हज्यान आवय जावंक जायतगी एका भुरग्याची पोस्ट करूंक म्हज्यान जायतगी म्हणलें बे म्हज्या काळजांत आसलें आनी त्या वेळार हांवें कितें करी जाय आसलें सोम्याचेर हांवें पातये जाय आसलें पूण थंयसर हांव सोलवाली आनी भुरग्याचें देणें हांव मुखार घालतां काजार जावन 4.5 वर्सां म्हणसर हांव भुरग्याचें देणें मुखार घालूनच गेली पूण थंयसर कारणांतराक लागून म्हाका म्हजी समजता म्हजें उणेंपण हांवें केल्ली सूख म्हूण समजली आनी सोम्या कडेन हांव वचून हांव रडलीं सोम्या थंयसर हांवें भुरग्याचें देणें हांवें इन्कार केलां हांवें सूख केल्या सोम्या पूण म्हाका एक भुरग्याचें देणें दी म्हाका मस्त बेन दिसता एक आवय जावंक एक आवयपणाची जबाबदारी म्हज्या खांद्यार घेवंक म्हाका मस्त बेन दिसता आनी पूण हांव तुजेर पाती येता आनी एक भुरग्याचें देणें म्हाका दी म्हणून हांवें मागल्लें आनी सुरवेर मोगाचें म्हजी एक संवय आसली मागचें आनी पातयेणी इतली म्हाका सोम्या ती घट जाल्ली की ताच्या मोगाचो अनुभव जावन तो म्हज्या सांगात सदांय आसतलो म्हजो बापय म्हजो विश्वासी देव तो म्हजें लगीनच तो आसा म्हूण म्हाका इतलें कळीत आसलें हांवें मागचें आसलें आनी पवित्र पुस्तक उक्तें करचें आसलें आनी तक्षण हांव मागलें आनी सोम्या म्हाका एका भुरग्याचें देणें जाय म्हाका कोत्त आसलें म्हजो जेजू म्हाका दिता म्हणून पवित्र पुस्तकां उक्तें केलें आनी थंयसर कीर्तन 113 ही ऑनर्स द चाइल्डलेस वायफ इन हर होम आनी ही मेक्स हर अ हॅपी मदर ऑफ चिल्ड्रन भुरगीं नातल्या एका स्त्रीयेक तो भुरग्याचें देणें दिता आनी ताच्या घरांत एक संतोष भरीत आवय ताका करता म्हणलें कीर्तन 113 वाक्य 9 बरोवन आसा तें उतार म्हाका मेळ्ळें आनी तक्षण तें उतार हांवें काणगेलें कन्फर्म केलें आनी म्हाका कळीत आसलें म्हजो देव म्हाका फटयना आनी त्याच प्रकार म्हळ्यार हे ऑक्टोबरान घडिल्लें आनी येवच्या डिसेंबरान 2012 डिसेंबर हांव म्हज्या पयल्या भुरग्याक कन्सीव जालीं आनी तशेंच त्या भुरग्याक हांवें जल्म दिता आसतना हांवें सोम्या सांगता तो संबंध आमचो कसो म्हूण सांगच्या विशयान सांगचें आहलें म्हाका मस्तू म्हज्या त्या डेलिव्हरी पेन्सा विशयान मस्तू भंय आसलें म्हज्यान जाता गी ना गी अर्दें म्हज्या मम्मीक पळोवन हांव भियेल्ली तिचें आयकून म्हाका मस्तू भंय दिसतालें आनी तशें आसतना हांवें सोम्या कडेन मागलें जेजू ही पातकाची शिक्षा एवेक तुवें दिलाय नेंगी तर म्हजी इल्ली काकूळट कर आनी म्हाका डेलिव्हरी पेन्स दिनाका म्हूण मागलें डेलिव्हरीची दूख म्हाका दिनाका सोम्या म्हूण हांवें मागल्लें पूण म्हजो जेजू इतलो बरो गी इतलो तो बरो गी आनी हांव इतली पातकी जाल्यार म्हज्या सोम्यान म्हजें मागणें आयकल्लें आनी पयल्या बाळाक हांव प्रसूत जातना म्हाका कितेंच दूख नासलें बरी केवल 14 घंटे 16 घंटे 18 घंटे दूख आसता पूण थंयसर म्हाका केवल अर्दो घंटो मात्र ते एक ल्हानशी दूख दिता आनी सोम्यान म्हाका एक सेफ डेलिव्हरी फावो केल्ली आनी तशें एका ल्हानशा भुरग्या बरी सोम्या कडेन आमी उलयचे मोगाच्यान कित्याक तो जावन आसा आमचो बापूय आमचो मोगाचो बापूय तशें लागीं आमी कितेंय मागयेत आनी तो आमकां फावो करता आनी तशेंच थंयसर म्हज्या म्हळ्यार फस्ट प्रेग्नन्सीच्या टायमार म्हजी आवयक IHD इश्केमीक हार्ट डिजीज म्हणटा आमी काळजाची पिडा सुरू जाल्ली आनी काळजाची पिडा सुरू जावन तिका डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार एक 11 टॅबलेट्स 11 टॅबलेट्स तिका दिल्ले मस्त गुळयो केदाळे काळजाची दूख तिका येवची आसली आनी 11 गुळयो आनी तशें थंयसर म्हाका म्हजी आवय
हांवें सोम्या कडेन म्हणचें आसलें जेजू म्हज्या जिणयेंत म्हाका कोणूच ना. म्हाका आसची म्हजी आवय आनी बापूय म्हज्या फाटल्यान भाव भयणी आनी कोण दिनात. आनी म्हजी आवय सगळें म्हजें घर सांबाळटली आनी म्हाका सांबाळटली. आनी तिका कितें जाल्यार म्हाका घर सांबाळूंक गोत्तू ना, म्हाका कितेंच गोत्तू ना. तर म्हज्या आवय कितें जाल्यार म्हाका कोण आसा. ती जायते भितर म्हाका खाव जिणी आयिल्ली. पूण म्हजी मम्मी कडेन हांवें सांगलें, मम्मी तूं कांयच भियेनाका. जेजू कडेन कोण कोण जेजू लागीं गेलो, खंयची पिडा काणगोन गेलो, खंयचे कश्ट काणगोन गेलो, कोणाकच जेजून खाली हातान पाटी धाडिल्लें ना. आनी जर तर हांव म्हज्या जेजू लागीं वचून सांगता, जेजू म्हज्या मम्मीक हांवें तुजे लागीं हाडलां, तिका आपड आनी गूण कर म्हण हांव तुजे लागीं सांगल्यार जेजू खंडीत जावं तूं म्हज्या मम्मीक आपडताय म्हणलें. पातयणी म्हाका आसा. मम्मी कडेन हांवें सांगलें जेजू तुका आपडता मम्मी, कित्याक जेजू कोणाय की खाली हातान पाटी धाडिना. आनी तशेंच हांवें एका डिसेंबरांत म्हळ्यार ताका काणगोन म्हजें ल्हानशें बाळ धाडा 8 म्हयन्याचें बाळान जाल्ल्या उपरांत 8 म्हयने त्या बाळशाक काणगोन म्हज्या मम्मीक आनी सगळे कुटुंब आमी पोटा गेल्या. आनी थंयसर गेल्ल्या वेळार जेजू लागीं हांवें इतलेंच सांगिल्लें, त्या आल्तारी मुखार रावन हांवें सांगलें जेजू म्हज्या मम्मीक हांवें आपोवन हाडलां. आनी म्हज्या मम्मीक तें हिलींग सेशन त्या वेळार जावन आसलें, पिडा गूण करचें. आनी हांवें सोम्याक सांगलें, सोम्या म्हज्या मम्मीक हांवें आपोवन हाडलां आनी तुज्या मुखार हांवें हाडलां. आनी सकड पिडेस्त तुज्या मुखार आयिल्ले आनी कोण कोण तुजेर पातयेवन आयले आनी तुवें तांकां सगळ्यांकी आपडलें, सगळ्यांकी बरें केलें. तुजेर पातये येयल्याक केदींकच तूं खाली हातान पाटी धाडिनाय. तर आज म्हज्या मम्मीक तूं आपडताय, ही पातयेणी म्हाका आसा आनी म्हज्या आवयक तूं म्हाका पाटी दिताय. म्हणून हांवें सोम्याक केदळ हांवें म्हज्या तोंडांतल्यान उसारलां आनी त्या वेळार पाद्राबान तें हांव एनावन्स करून सांगलें अशी म्हज्या मम्मीचें नांव काडलें आनी तिका सोमी आपड नासा, तिच्या काळजाच्या पिडेत हांव तिका गूण करनासा. आनी त्या वेळार म्हज्या मम्मीच्या कुडीन तो अनुभव जाल्लो, सगळी कूड तिची काळजा भितर उण जावचें आनी ती गूण जावचें. ताच्या उपरांत पाटी आयल्या उपरांत 3 म्हयने आमी घरांत वेळ करसिलो. खंयची वखदां तिणें काणगोंक नात. 3 म्हयने उपरांत हांवें तिका एका कार्डिओलॉजिस्टाक वडियालच्या एका नावाडीक कार्डिओलॉजिस्टा कडेन आपोवन व्हरून गेली. आनी थंयसर आपोवन व्हरून हांवें कितेंच सांगूना, तिका काळजाची पिडा आसा म्हण मात्र सांगलें. आनी ताचें तें सोडून ती कसली वखदां काण घेतली. एक कितेंच हांवें डॉक्टर म्हळ्यार वखदां काण घेतली हांवें सांगलें, गूण जाला म्हण तिका हांवें सांगून येतलें. आनी तशेंच कितें जाता म्हळ्यार तो डाक्टर तिचे डिटेल तपासणी करता. पुरो रितीचे तपासणी करूंक हांवें सोडलें आनी सगळ्या तिच्या तपासण्यांत सकड नॉर्मल येता. पयलें पुरो तपासणी दुसऱ्यांच येतालें, हार्ट सामान येतलें दाखयलें, पूण हांगासर सकड टेस्ट नॉर्मल येता. आनी तो नावाडीक कार्डिओलॉजिस्ट म्हणालो तिका कसलीच पिडा ना, मागीर ती कित्या खातीर इतली वखदां काण घेता. आनी तशें जेजून म्हज्या आवयक गूण केल्लें. आनी ताच्या उपरांत मुखार सून येता आसतना म्हज्या दुसऱ्या बाळाच्या विशयान दुसरें बाळ म्हाका जाय आशिल्लें. आनी त्या प्रकार हांव सोम्या कडेन मागलें. म्हज्या पयल्या बाळाक 3.5 वर्सां जाल्लीं आनी त्या वेळार हांवें मागलें सोम्या म्हाका आनी एका भुरग्याचें देणें जाय. हांव हांगासर तुमी थंयसर पळयत हर एक संगतींत सोम्या कडेन इसारना मेळटा मुखार घालची, हर एक संगतींत. आनी कितें बरें आसा तें जेजू आमकां दिताच दिता. आनी तशें दुसऱ्या भुरग्या खातीर हांवें सोम्या कडेन मागलें, सोम्या म्हाका आनी एक भुरगें जाय. पूण पयल्या प्रेग्नन्सी उपरांत म्हाका म्हजी भलायकी तितकेशें वयर सकयल जाल्लें. म्हज्या विटामीन डी डेफिशियन्सी म्हणटात तें पुरें जावन म्हजी भलायकी वयर सकयल जाल्ली. आनी तशें म्हाका मस्त भंय आसलें सोम्या दुसरें बाळाक जाल्ल्या उपरांत आनी कितें जायत की म्हाका कळीत नासलें. पूण सोम्याचेर पात येली आनी सोम्या कडेन म्हळें सोम्या म्हाका आनी एका भुरग्याचें देणें जाय. आनी सोमी तक्षण म्हाका पयलें दिल्लें तेंच उतार. पळय मोगाचेरो कितलो विश्वासी तो आनी ताचें उतार ससनाच्या ससनाक बाळटा म्हणचें तें सत जावन आसा. आनी तें दुसरें तेंच उतार कीर्तन 113 वाक्य 9 तेंच तो म्हाका दिता. He honors the childless wife in her home and he makes her happy mother of children. आवय भुरगीं नातिल्ल्या एका स्त्रीक भुरग्यांचे आवय तो करता, आवयपणाचो गौरव दिता, आवयपणाचो संतोष दिवन तें घर तो भरता म्हणलें तेंच उतार परत तो दिता. कित्याक तो म्हाका उडास करिल्लें ताणें म्हजें उतार ससनाच्या ससनाक तें बाळटा. आनी त्याच प्रकार तें उतार मेळोवन येवच्याच म्हयन्यांत म्हळ्यार नेक्स्ट मंथांत हांव कन्सीव जाल्लें. आनी कन्सीव जालें आनी तशें मुखार येता आसतना बाळाक म्हळ्यार 3 म्हयन्याचें गुरवार हांव आसता आसतना थंयसर ब्लिडींग जावंक सुरू जाल्लें. म्हाका ब्लिडींगाचे स्टेन्स म्हणटात ते स्टेन्स कशें आसता म्हळ्यार ते जाल्यार भुरगें पोटा भितर मेलां म्हणून अर्थ, भुरगें जिवंत ना तें गेलां म्हणून अर्थ. हांवें म्हज्या डॉक्टराक फोन केलें, मॅम अशें अशें जालां. आनी ती तिका तक्षण कळ्ळें ताका मिस्ड एबॉर्शन म्हणटात, भुरगें मरता आनी तें कोणायकी कळना.
पूण त्या वेळार हांव रडलीं कित्याक एक भुरगें आवयच्या पोटाक येता आसतनाच त्या भुरग्याचे आनी आवय मदें एक बांद सुरू जाता आनी तें भुरगें इतलें मोलादीक त्या आवयक गी त्या भुरग्याचो जीव आवयच्या पोटान गेल्यार ते घरांत एक मोर्न जाल्लें बरीच त्या आवयक आनी तशें हांव गळगळें हांव रडलीं हांवें सांगलें म्हजें भुरगें म्हाका जाय ते भुरग्याचो मस्त मोग करता आनी भुरगें म्हाका जाय म्हणून हांव रडलीं आनी त्या वेळार हांव सोम्या कडेन परत हांवें म्हळें सोम्या हें म्हजें भुरगें हें तुवें दिल्लें आनी म्हाका कळीत आसा कांयच जावंक साध्य ना आनी हें भुरगें तुवें दिल्लें हांवें म्हळें लेट हर हार्ट बीट फॉर यू जिजस म्हळें सोम्या ह्या भुरग्याचें काळीज तुजे खातीर बडोवन दी म्हण हांवें सांगलें हें भुरग्याचें काळीज तुजे खातीर बडोवन दी म्हण हांवें सोम्याक सांगलें आनी तशें हांव स्कॅनिंगाक वेतां आनी स्कॅनिंगाक गेल्ल्या बरींच डॉक्टर तें स्कॅनिंग दवरता आनी पयलें तो म्हणटा दुसरें कांयच नाजाल्यार डॉक्टर पुरो पळोवन मागीर म्हणचें आनी डॉक्टर तें प्रोब दोवन म्हणटा भुरग्याचें काळीज नॉर्मली बडयता कांयच तूं टेन्शन करनाका आनी तें भुरगें सोम्यान तें मोराचें जाल्लें भुरगें सोम्यान म्हाका पाटी दिलें आनी हो जावन आसा म्हजो जेजू क्रिस्त हांवें विश्वास दवरलो खंयच्याय दिसा खंयच्याय घडये म्हाका तो सांडून घालिना आनी ही जावन आसा म्हजी पातयणी आनी ताच्या उपरांत मुखार तेंच बाळशें जल्माल्या उपरांत ताच्या त्या अंबिलिकल कॉर्ड म्हणटा आमी तें बोंबळे तावन तें रगत येवंक सुरू जालें आनी तें रगत येवंक सुरू जाता आसतना जायतें रगत तावन येतालें कितें केल्यार इन्फेक्शन जाल्लें रगत रावना तिल्लें आनी डॉक्टरा कडेन व्हरून गेल्या आनी डॉक्टर कितें करता व्हडलें व्हडलें डायग्नोसीस त्या डॉक्टरान करूंक सुरू केलें तशें आसत आनी कितें सेप्टिसिमिया आनी कितें कितें म्हणून हांवें चिंतलें म्हज्या भुरग्याक हांवें होगडाय जाय म्हजें भुरगें म्हज्या हातांत उरचें ना कित्याक आमी मनशां आमकां बेन दिसता आनी डॉक्टरा कडेन हांवें सांगून रडलीं डॉक्टरा मुखार शी इज प्रेशियस टू मी सर कशें मिनिकन ताका उरय म्हण हांव रडलीं आनी घरा पाटी आयली देदेस्पर आमी जाता आमी कितलें देव आमच्या सांगात आसा म्हळ्यार मोगाच्या न्हू आमी मनशां सायबाचे आमचे तें देदेस्पर कोण येता पूण हांव घरा पाटी आयली परतून भुरग्याक काडून रडता कितें ताका आयसीयून दवरिचें म्हणा आनी म्हज्या मतीन ताका सेप्टिसिमिया जाला तें म्हाका सोडून वेता 7 दिसांचें बाळशें आनी हांव रडलीं आनी म्हज्या धाकटें पयलेंचें म्हळ्यार व्हडलें धूव 3.5 वर्सांचें ताचे कडेन हांवें म्हळें पुता बायबल हाड आनी तें बायबल हाडटा आनी हांवें म्हळें म्हाका आज बायबल उक्तें करूंक तांकां ना तूं बायबल उक्तें कर कित्याक म्हज्या हातान बाळशें आसा आनी हांव जाणा म्हजो जेजू म्हजे लागीं उलयता आनी म्हजो जेजू म्हाका बुजयता कित्याक तो म्हजो मोग करता आनी तक्षण म्हज्या भुरग्यान तें बायबल ओपन केलें आनी थंयसर म्हाका मेळ्ळीं उतरां तुका हांवें कितें बसयलां तें हांव करनच पावतलो तुजे हात हांव सोडचो ना तुका हांवें कितें बसयलां आय विल फुलफील वॉट आय हॅव प्रॉमिस्ड यू आनी त्या घडये म्हाका समजलें म्हज्या बाळशाक कांयच जायना म्हजें बाळशें म्हाका पाटी येता आनी त्या घडये आमी काणगेल्या भायर सरल्या भुरग्याक काणगोन आमी ICU मँगलोर नर्सिंग होम NICU गेल्यो आनी भुरग्याक दिवंक आसा भुरग्याक दिता म्हणसर म्हजें काळीज दुखांत आसलें पूण खंयच्या घडये हांव त्या भुरग्याक काणगोन त्या नर्साच्या हातार हांवें दिलें हांवें अनुभव केल्लें जावन आसा मोगाच्यान त्या भुरग्याक हांवें ICUच्या नर्साच्या हातान दिल्लें न्हय पूण म्हज्या जेजूच्या हातांत हांवें दिल्लें आनी तक्षण म्हज्या मतीक असलें समाधान आयलें सगळें बेबिरान पयस गेलें कित्याक सोम्याचेर पात येवन म्हज्या भुरग्याक हांवें त्या नर्साच्या हातान दिल्लें आनी सगळें बे पयस गेलें समाधान आयलें कांयच बे ना कितेंच ना आनी तें जावन आसा देवाची शांती आमी ताचेर पात येयल्या वेळार आमकां मेळची आनी तशें हर एक ताचे रिपोर्ट्स नॉर्मल आयले ताका कितेंच जावंक ना 3-4 दिसांनी डिस्चार्ज जावन आमी घरा पाटी आयल्या आनी आतां ताका 6 वर्सां जाल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तशेंच म्हज्या दुसऱ्या डिलिव्हरीच्या टायमार म्हाका मेडिकेशन रिएक्शन जाल्लें मेडिकेशन रिएक्शन जावन हांव थंयसर मोराचें आसलें आनी म्हजें टेम्परेचर चड जाल्लें म्हजी BP सगळी वयर सकयल जाल्ली आनी सक्कड जाल्लें देव थोडे फाटी आमची परिक्षा करता आनी त्या वेळार पूण म्हाका एक कळीत आसलें सोम्यान म्हाका म्हळां आय विल मेक यू हॅपी मदर ऑफ चिल्ड्रन हांव तुका भुरग्यांची संतोश भरीत आवय करता आनी तसलें प्रॉमीस आसतना हांव ते डिलिव्हरीच्या टायमार कशें मरतलीं हांव मरोंक साध्य ना आनी तशें हांवें पातयेलें सोम्या तूं म्हाका उरयतलोय आनी सोम्यान म्हाका आज्या पेरीतीन उरयलें कितेंच म्हाका जालें ना प्रेज द लॉर्ड आनी तशें म्हज्या भुरग्याक नोव्हेंबर 17 ताका 6 वर्सां जातात हर एका बर्थडेक हांव सोम्याक म्हणटा सोम्या आज म्हाकाय 6 वर्सां जालीं आज म्हाकाय 5 वर्सां जालीं कित्याक हांवें त्या दिसा मोरा जें आसलें त्या भुरग्याक सांगता पूण सोम्यान म्हाका आनी म्हज्या भुरग्याक उरयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तशेंच
कामाच्या विशयान हांव कित्याक हांगासर हर एक सांगून आसा म्हळ्यार कशें आमी सोम्यात आमच्या जिणयेंत हर एका संगतींत आमी सोम्याचेर पात येवन मुखार वचूंक आसा हर एका संगतींत आनी थंयसर म्हाका MSc करूंक जाय आसलें मोगाच्यान आनी MSc करूंक जाय आसलें आसतना हांव ते MSc एंट्रन्स एग्जाम बरोवंक आसली आनी MSc एंट्रन्स एग्जाम बरयतना हांवें कॉलेजीन आमी एंट्रन्स एग्जामाक कांय तयार करूं ना कित्याक सडन आयलें एंट्रन्स एग्जाम आनी तयार करूंक म्हाका टायमय नासलें आनी हांव थंयसर वचून म्हजें इंस्टिट्यूशन हांव काम करतलीं हांव टीच शिकयतलीं एका नर्सिंग कॉलेजीन हांव टीच करतलीं आनी थंयसर वचून त्या आमच्या डायरेक्टरा कडेन हांवें सांगलें मॅम हांव एग्जाम बरोवंक वता एंट्रन्स एग्जाम म्हजे खातीर मागा म्हूण सांगलें आनी त्या दडा मागा म्हणटना तिणें म्हाका इन्सल्ट करून सांगलें मागण्यांत हांव पाती येना पूण तूं खालें म्हणलें थंयसर तूं प्रूव करताय म्हणाली ती पूण हांवें म्हणलें हांव मागण्यांत पाती येता कित्याक हांवें कांयच शिकोवना हांव कांयच शिकोवनासलें पूण म्हाका कळीत आसलें म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा आनी ताणें म्हाका सांगलां Isaiah 41:10 आय एम अपहोल्डिंग यू विथ माय विक्टोरियस रायट हँड हांवें तुका म्हजे जैते वोन तूं उजव्या हातान उखलना धरलां म्हाका कळीत आसलें म्हजो स्वामी म्हाका सलवणी दिना आनी तशेंच हांव ते एंट्रन्स एग्जामाक गेलीं कांयच हांव शिकोना वयल्या वयर हांव शिकोवन गेल्लीं आनी थंयसर वचून एंट्रन्स एग्जाम हांवें बरयलें आनी सगळ्या कर्नाटकान जाल्लें तें एंट्रन्स एग्जाम राजीव गांधी युनिवर्सिटीन ती जाल्ली आनी थंयसर म्हाका सेकंड रँक आयिल्लें एंट्रन्स एग्जाम तें म्हजें न्ही हांव कित्या खातीर तुमचे लागीं सांगता म्हळ्यार हर एकांत म्हजें बळ स्वामी जेजू क्रिस्त आनी हांव कितेंच न्ही आनी हांव जावन आसा अस्कत्यांत अस्कत आनी स्वामी जावन आसा म्हजें बळ आनी ताणें म्हाका हर एकान म्हज्या शिकपान जावं दी म्हज्या कुटुंबा जिवितान जावं दी हर एकान ताणें म्हाका चलयल्लें आनी कामाचो वेळ लागता आसतना मोगाचें हांव पयलें एक घडये एका कॉलेजींत हांव टीच करतलीं आनी ताच्या उपरांत ती कॉलेज बंद जायची पडली आनी त्या वेळार हांव सोम्या लागीं म्हणालें जेजू म्हाका कामाची गरज आसा म्हाका कामाची गरज आसा साक्रामेंता मुखार हांवें बसचें सदांय आनी जेजू कडेन उलोवचें जेजू म्हाका कामाची गरज आसा कित्याक म्हाका अर्थीक कश्ट आसात म्हाका कामाची गरज आसा जेजू म्हूण हांवें सांगलें म्हाका काम दाखोवन दी आनी थंयसर म्हज्या काना लागीं 3 पाटी म्हज्या आतां हांवें काम करची कॉलेज म्हळ्यार हांवें आतां काम सोडलां सोम्या खातीर पूण थंयसर म्हज्या काना लागीं त्या कॉलेजीचें नांव 3 पाटी आयकलें आनी म्हाका कळ्ळें थंयसर म्हाका सोमी काम दिता आनी हांव थंयसर कामाक गेलीं इंटरव्यू हांवें एटेंड केलें आनी मस्त जाणां दुसरीं कॉम्पिटिटर्स आसलीं पूण थंयसर हांवें एप्लिकेशन दिलें आनी म्हाका कळीत आसली म्हजे इंटरव्यूआन म्हाका तांणी सर्टन क्वेश्चन्स तांणी विचारले म्हजे लागीं हांव उलयलें पूण ते तांणी विचारलें क्रायटेरिया म्हजे लागीं नासलें पूण म्हज्या सांगत आसलो म्हजो सोमी आनी सोमयान म्हाका तें मुळान जाल्यार तो म्हाका दिता म्हूण कळीत आसा आनी तें काम म्हाकाच मेळ्ळें हेरांक तें मेळोना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी त्याच प्रकार सोमयान म्हाका त्याच इन्स्टिट्यूशनांच दवरून व्हेलें आनी तशें त्या आनी एका इन्स्टिट्यूशनान 9 वर्सां हांवें शिकयलें आनी ताच्या उपरांत हांगासर हांवें तुमकां सांगलें केदाळे म्हज्या जिणयेंत हांवें पळयल्लें आसा इझाया परजेक देव कसो चलय लागलो इस्रायल परजेक देव कसो चलयलो तांकां इस्रायल परजेक अरण्यांतल्यान ताणें व्हेलें मरुभुमींतल्यान ताणें व्हेलें तान लागतना तांकां उदक दिलें आनी तांकां जाय जाल्लें खाण दिलें सवळ्याच्यो ते मोडाचे ते खांबे तांकां दिलें दर्या मदें वाट उक्ती केली आनी तोच अनुभव म्हज्या जिणयेंत म्हज्या सोम्यान म्हाका दिल्लें जावन आसा म्हजो बापूय जावन म्हज्या सांगाता तो रावून हर एका म्हज्या गरजेंत तो म्हाका पावला आनी हर एका म्हज्या संगतींत हांवें ताचे लागीं विचारून मेटां काडिल्लें म्हज्या कामांत म्हज्या काजारा विशयान जावं दी भुरग्यां विशयान जावं दी शिकपा विशयान जावं दी या म्हज्या कामा विशयान जावं दी हर एकांती हांव ताचे लागीं विचारून मेटां मुखार घाल्लीं आनी ताणें म्हजी मेटां शाबित सांबाळल्यांत येदोळ म्हण आसत विश्वासी तो जावन आसा ताचेर पातयेलो मनीस केदींकच लजेक पडना जिणयेंत सलवणी आपणायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी तशेंच देव आनी तशेंच देवान म्हळ्यार पवित्र आमकां केवळ देव आमच्या कुडीच्यो गरजो मात्र पळयता न्ही आमच्या आत्मीक रितींनी देव आमकां बदलिता आमच्या आत्मीक रितींनी देव आमकां बदलूंक प्रयत्न कित्याक तो आमचो बापूय जेजू म्हजो बापूय देखून ताका म्हजी आत्मीक जिणी बदलूंक जाय आसली ताका म्हजी आत्मीक जिणी बदलूंक जाय आसली आनी त्या प्रकारे देवान कितें केलें आमकां म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्याक बरे पयशे फायनान्शियल आशिल्ले फायनान्स आमचे बरें आशिल्ले पयशे जाय तितले सोम्यान दिल्ले हातांत
पूण कारणांतराक लागून आमच्या हातान आमकां फायनान्शियल कस्ट येताले बरी सोम्यान केल्ले कित्या खातीर म्हळ्यार तितल्या मनासर हांव मगनांत आसली देवा थंय आसली सक्कड वय पूण मस्त भायर भोवंक वयचें भुरग्यांक भोंवडी मारूंक आपोवन व्हरची सदां सांजेर आमी भायर वयचें आनी अशें म्हळ्यार एक संवसारी जिणी रितीन हांव जिवन आसली पूण सोम्याक म्हज्या जिणयेंत तें ताका बरें दिसलें ना संवसारी जिणी जिवोवचें ताका बरें दिसलें ना आनी ताका तेंसर म्हजे स्क्रू कितें म्हणटा ताका इल्लेशें टायट करूंक जाय आसलें आनी तो आमकां फायनान्शियली सॉल्व वयता पयशांचे कश्ट येतात आनी हे सगळे संवसारी कुशलकाय बंद पडटा आनी देवाक त्या खातीर आज हांव अर्घ दिता प्रेज द लॉर्ड आनी ताच्या उपरांत तेंसर म्हाका देवान आनी एक शिकयलें ल्हान ल्हान संगतीन समेत म्हणजे आतां फाल्यां कित्याक पयशे बांदूंक आसा फाल्यां लॉनाक कितले पयशे बांदूंक आसा आनी कितें फाल्यां पयशांची गरज आसा हातान पयशे ना कालें करचें गोत्तू ना सक्रामेंता मुखार बसून रडचें आसलें सोम्याक कालें करचें आनी सोम्यान म्हाका दिवचें उतार हांव दितां म्हजेर पातये आनी कितें कितें वद्दडल्यार पयशे हाताक मेळनात कितें करचें कालें करचें समजना तेलें आनी आखरेक म्हणटा आमी हातपाय बोडोवन बोडोवन कांयच जायना म्हणटाना थंयसर कंप्लीट जावन देवाचेर डिपेंडन्सी सोम्यान शिकयलें सोम्या म्हज्यान कांयच करूंक जायना तुजेर हांव पाती येता आनी तशें देवाचे वयर संपूर्ण रितीन शरणागत जाल्ल्या वेळार सोम्या तुंच चलय तुंच पळय म्हूण सांगल्या वेळार आमचे सक्कड मेजॉरिटी फिनान्शियल प्रॉब्लेमांत ताणें आमकां भायर हाडलें संपूर्ण रितीन सुटका ताणें दिलें आनी थोडे मात्र उरलां सोडल्यार सगळ्या रितीन ताणें आमकां फायनान्शियली ब्लेसिंग आमच्या कुटुंबांत ताणें दिलें प्रेज द लॉर्ड आनी थंयसर सोम्यान म्हाका हे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आमच्या जिणयेंत येवच्या कश्टा मुखांतर देव आमकां नितळ करता मोगाच्यानो हे संवसारी संगतींत ताणें म्हाका नितळ केलें मात्र न्ही ताचेर संपूर्ण रितीन विश्वास धरूंक सोम्यान शिकयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तशें आमच्या जिणयेंत जावचें हर एक इन एवरीथींग गॉड वर्क्स फॉर द गूड ऑफ दोज हू आर कॉल्ड अकॉर्डिंग टू हीज पर्पज सोम्यान कोणाक आपयलां तांच्या जिणयेंत घडचें हर एक संगती तांच्या जिणयेंत तो तांच्या बऱ्याक पडाशें करता प्रेज द लॉर्ड आनी तशेंच मुखार वता आसतना एक दीस म्हणजे ती पवित्रपणाची जिणी जिये जाय त्या विशयान उरपाक आसलें देवाचो मोग जाय तितलो आसलो सक्कड वय पूण पवित्रपणाची जिणी म्हळ्यार कितें म्हणल्या विशयान म्हाका कळीत नासलें आनी एक दीस सक्रामेंता मुखार बसून हांवें मागतना सदांय सांजेर आमी वचून हांव आनी म्हजो न्हवरो सक्रामेंता मुखार बसलेलो 1 घंटो 2 घंटो थोडे फावटी 3 घंटे आमी बसून मागचें आसलें रातीचें एक दीस हांवें जेजूच्या मुखार बसलीं सक्रामेंता मुखार आनी हांवें जेजूक सांगलें जेजू हांव तुजो मस्त मोग करतां आनी तूं नासतना म्हज्यान जिवंकूच साध्य ना एक दीस एक घडी म्हाका तूं नासतना म्हज्यान जिवंक जायना जेजू म्हूण हांवें सांगलें आनी सोम्याक हांवें म्हणलें जेजू जर तर हांव मेल्यार म्हाका सर्गाकत व्हर आनी म्हाका येवंक कोणाक धाडी नाका थंय गेल्यार हांव तुका पळोवंकच पळयना आनी पुलगद्रेक ताच्या की पयलें म्हाका धाडी नाका कित्याक म्हळ्यार मस्त दिसा उपरांत हांवें तुका पळोवचें पूण म्हज्यान जायना जेजू हांव तुजो इतलो मोग करता गी हांव मेल्लेच घडये म्हाका तुजे लागीं हाड आनी म्हाका तुका पळोवंक जाय तुजे लागीं तुज्या पांयाच्या लागीं म्हाका बसूंक जाय तुज्या उस्क्यार म्हाका माथें दवरूंक जाय आनी तितलो हांव तुजो मोग करता देखून जेजू म्हाका मेल्लेंच तुजे लागीं व्हर म्हणून खंयच्या एका घडये हांवें म्हजें मागणें उसारलें आनी त्या वेळार म्हज्या कानांत सोम्याचो ताळो आयकता मेल्ल्या उपरांत तूं म्हज्या सांगात रावूंक आशेताय मेल्ल्या उपरांत तूं म्हज्या सांगात रावूंक आशेताय तर आस्तावनच म्हज्या सांगात राव तर आस्तावनच म्हज्या सांगात राव आनी तो ताळो मेल्ल्या उपरांत तूं म्हज्या सांगात रावूंक आशेताय जाल्यार आस्तावनूच तूं म्हज्या सांगाता राव म्हूण सोम्यान म्हाका सांगलें आनी त्या दिसा म्हजे दोळे उक्ते जाले पवित्रपणाची जिणी म्हळ्यार कितें पाताक हांवें सोडूंक आसा पवित्रपणाची जिणी हांवें जियोंक आसा आनी त्या दिसा म्हजे दोळे सोम्यान उक्ते केल्ले आनी त्या दिसा उपरांत तितले मात्र न्ही मोगाच्यानो केदळ आमचे न्ही सोम्याचो ताळो आयकता आनी सोम्याक आमी जायत म्हणटा देव ताची कृपा आमकां दिता आज तुमी सोम्याचो ताळो आयकतात सोम्या म्हाकाय पवित्र जावन जियोंक जाय आस्तावनूच हांव तुजे सोमें जियेता म्हूण तुमी म्हणटात सोमी ती कृपा तुमकां दिता आनी हांवें म्हज्या जिणयेंत अनुभव केल्ले जावन आसा पाताक नासतना जिये जाय म्हूण मस्त आशा आसली पूण हांवें चिंचे आहलें आमी मस्त फाटी फटवून पडटा सैतान आमच्या दोळ्यांक एका तराची पट्टी बांदता पाताक नासतना जियोंक जायना म्हणटा तो आमी मनशां पातां करताच पूण मोगाच्यानो देवाच्या कृपे वरवीं देवाच्या सक्ते वरवीं सगळें साध्य
आनी पथक नासतना जियोंक प्रॅक्टिकली पथक नासतना जियोंक ताणें म्हज्या जिणयेन म्हाका करपा दिल्लें आनी तो अनुभव हांवें केल्लो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी तशेंच सोम्या तुजी सेवा करी जाय म्हण हांवें जायत्या तेंपात हांव मागतलीं. 25 इयर्सा पयलें हांव मागचें आसलें आनी सादारण 18 वर्साच्या पयलें म्हाका सोम्यान सांगिल्लें तूं म्हजें उतार परगडतलें. आनी 18 वर्सां पयलें म्हाका सोम्यान सांगिल्लें तुवें म्हजें उतार परगडतलें. आनी ताकाच सरी जावन म्हणल्यार बरी सोमी म्हाका तयार करना इल्लो ताचें उतार परगटूंक. तो म्हाका तयार करनच आयलो. जायतो तेंप ताणें काण गेलें, नितळ म्हाका केलें, तयार म्हाका केलें. आनी फाटल्या 2.5-3 वर्सांत हांव देवाचें उतार परगट करूंक, ताचें आराधन करूंक, ताचें साक्ष दिवंक, ताका महिमा दिवंक एक खातीर जावन तो म्हाका उपयोग करन आसा. आनी त्या दिसा 25 वर्सां पयलें म्हज्या जिणयेंत सोम्या जेजू क्रिस्तान घाल्लो तसो मोग आज तो मोग हेरांक वांटूंक मोगाच्यान ताणें आज म्हाका अवकाश करून दिला. आनी हांवें सोम्याक इतलेंत म्हणा माय मिशन इज टू लव यू जीसस अँड टू मेक यू टू बी लव्ड बाय अदर्स. टू लव यू अँड टू मेक यू लव्ड बाय अदर्स. हें जावन आसा म्हज्या जिणयेचें मिसांव. तुजो हांवें मोग करूंक आनी पेल्याक तुजो मोग करतले बरी करचें जावन आसा म्हज्या जिणयेचें मिसांव. आनी ताका सोम्यान हांवें केदोळा म्हाका समर्पण दिलें आनी सोमी म्हाका त्या खातीर उपयोग करून आसा. आनी मोगाच्यान हांगासर म्हजे टेस्टिमनी आखेर करच्या पयलें इतलेंच हांव सांगूंक आशेतां. थंयसर सोमी आमकां आपडतना आमची कूड आत्मो आनी मन आपडटा. आनी उडास दवरस मोगाच्यान ह्या संवसाराक आमी आयिल्ल्या देवाक वळखूंक, देवाचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी ससनाच्या ससनाक ताचें सूख भोगच्या खातीर. आनी हांव आनी तूं आमची न्हय, आमी सोम्याची जावन आसा. पूण जायते फाटी आमी आमचींच म्हणल्यार बरी आमी जियेता, आमचींच योजना आमी करता आनी आमकां रसिल्ल्या आमचो मोग करतल्या हर एका घडये आमकां राखून रावतल्या ह्या जेजूक आमी विसरून जियेता. पूण आज आमी निश्चय करया सोम्या तुजे खातीर एक पवित्रपणाची जिणी हांव जियोंक आशेतां आनी तुजी सेवा हांव करूंक आशेतां. म्हाका आपयलो देव एका पातक्याक ना फावो जाल्यार म्हाका आपयलो देव खंडीत जावन तुमकां खंडीत जावन आपयतलो. आनी आज तुमी सांगा सोम्या तुजो मोग आमी ह्या संवसाराक वांटतल्या आमकांय तूं उपयोग कर आनी सोमी तुमकां आपयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी उडास दवरा कितलें चड आमचें काळीज ह्या संवसारी संगतीक अटॅचमेंट आसा आनी तितलें आमी देवाच्या मोगान बरोवंक असाध्य. How happy is the soul that has no attachments. उडास दवरा. And how simple it is for her to follow Christ. खंयचे अटॅचमेंट नातल्ले, संवसारी अटॅचमेंट नातल्लो आत्मो आमचो जाल्यार सोम्याच्या फाटल्यान वचोंक बहुच सुलभ. आनी सोमी आमकां कितले संवसारी संगतींतून आमी खाली जाता मोगाच्यानो तितलें जेजू आमकां ताच्या मोगान भरता आनी मोगाच्यानो कितले आमी सोम्याच्या मोगान भरता तितले आमकां पातका वयर जैत सुलभायेच्यान जाता. कसलेंय तें पाताक जावं दी त्या पातका वयर जैत आमकां मेळटा. देखून सोम्याच्या मोगान बरोवंक आयच्या दिसा आमी मागया आनी उडास दवरया. हे जिणयेंत आमकां जायते ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जायते आमकां ऑपॉर्च्युनिटीज आसात, जायते चॉयसीस आसात, जायते ऑप्शन्स आसात ह्या संवसारांत. आमी कितेंय चूज करयेत पूण आमच्या मरणाच्या वेळार हो आत्मो एक दीस आमकां सोडून वेताच आमी कोणूच ह्या संवसारांत रावना. ते सोडून वेताल्या वेळार आमच्या मुखार आसचे तिनंत ऑप्शन्स म्हण हांवें सांगेत. सर्ग, संवसार आनी येवकोंड. सर्ग, पुलगत्र आनी येवकोंड. आमकां येवकोंडाक वचूंक जाय गी, आमकां पुलगत्रेक वचूंक जाय गी. हे आमचो जेजू आसचे जेजूच्या घरा आमी वचूंक जाय. जर तर जेजूचें घर आमी आमच्या फ्रिडमांत आमी तें चूज करता जाल्यार जेजू म्हाका तूं जाय मोगाचेर आस्ता हांव तें चूज करा. आस्ता हांव सोम्या सांगाता मेटां घालूंक शिका आनी म्हज्या जिणयेंत कशें सोमी म्हज्या सांगाता रावलो, कशें म्हाका सांगाता ताणें ताचें मेटां घालून सांगाता तो मुखार व्हरून गेलो, तशेंच सोमी तुमच्या हर एकल्याच्या जिणयेंत तुमच्या सांगाता रावतलो, मोगान भरतलो आनी विश्वासी देव जावन तुमकां तो मुखार व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. उबी रावया. सकाळां सोम्याच्या विचित्र मोगाक साक्ष दिल्या भयणीक सांगात देवाक अर्घ दिवया आनी सांगात आमी म्हणया विचित्र मोगो देवाचो.
मिसाच्या बलिदानाक आमकां सगळें तयार करया आनी मिसाची एक घडी बसचें. दयेकर सकळ आमी उबी रावया आनी मिसाचें प्रवेश गीत आमी भक्तीपणी सगळां गायन करया. Sertuja ergadita ratan
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. देव जावन आसा पवित्र आनी ताजे पवित्रपण तो आमकां वांटून दिता. आमी ताजे तशें पवित्र जावच्याक, आमी ताजे तशें भाग्यवंत जावच्याक ही जावन आसा देवाची आशा. आमी सर्वांनी जशें तो भाग्यवंत आनी पवित्र जावन आसा आमी तशेंच पवित्र जायचे. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जेजू क्रिस्त ताजीच कूड आनी रगत आम्हा सर्वांक तो दिता. ताजे जिवीत तो आमकां वांटे करता आनी ताजे पवित्रपण आमकां तो बासयता आनी आमकां दिता. आयचे मिसाचे बलिदान आमी बेडयत आसतना मागया आमी ह्याच देवा कडेन आमची सर पातकां आमी देवा मुखार दवरुया. बोगसाणें आमी मागया. नितळ आनी निर्मळ काळजान हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आनी तशेंच देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर स्विकार करूंक आमकां फावो करूं दी म्हणून आमी मागया. आमी केली सर पातकां देवा मुखार दवरुया. सांगात आमी मागया. हांव पातकी उदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनार चिंतून तोंडार सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. सद्भगेव सुदां संवकार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाऊ भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. Krista काकूत कर. Krista काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्विचाराया सर्वोत्पेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका निर्वासता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता. सोमिया देवा, देवाचे शेत तू संसाराचे पाखाताय आमचे काकूत बापाच्या तुझ्या कोसलाय आमचे मागे मारून घे. सागावे
प्रार्थुया. महिमेवोन देवा सर पदवेदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी साखरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. पहिले वाचप निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. रेफिदिमांत आमेलेक आयलो आनी तो इस्रायेलीता कडेन लढायेक देवलो. मोइजेन जोशुआक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचून काड आनी आमेलेका कडेन लढाय करूंक भायर सर. फाल्यां देवाची बेतकाटी हातांत धरून हांव दोंगराच्या शिखराचेर रावतलो. जोशुआन मोइजेन सांगले प्रमाणे केलें आनी तो आमेलेका कडेन झुजलो. मोइजे, आरोन आनी हूर दोंगराच्या शिखराक गेले. मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखतली. हात सकला घालतना आमेलेक जिखतलो. पूण मोइजेचे हात वळले देखून तांणी एक फातर हाडून ताचे पोंदा दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरोनान आनी हुरान ताचे हात उबारून धरले, एके कुशीन एकल्यान आनी एका कुशीन आनी एकल्यान. अशें ताचे हात दीस बुडासर तीर रावले आनी जोशुआन आमेलेकाचेर आनी ताच्या लोकांचेर जैत वेलें. देवाचें उतार हें. देवाची ओडुपकार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. हांव म्हजे दोळे उबा पर्वतांक पळयता, थंय ताव नैसल्यार म्हाका आधार खंयसो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. तो तुजे पांयांतलोंक निसरूंक दिना सांग, तुजो राखणो तो केदीस निसोना. ना इस्रायेलाच्या राखण्या न्हिदना जेमना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुका आपले सावळेंत दवरता. तो तुज्या उजव्या उबो आसा, देखून दिसाचें तुका वत लागचें ना. तशेंच रातचें सान्नें तुजेर पडचें ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संसार, ताचे तावन येता म्हाका आधार. सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप.
भोव मोगाच्या पुता, पूण तूं तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सतमानलेल्या संगतींनी विश्वास राव. कोणाक तावन हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. तुज्या भुरगेपणार तावन पवित्र पुस्तकाची जानवाय तुवें सोडल्याय. जेजू क्रिस्तांतय दवरलेल्या बावर्ता मारिफात तुका तारण दिवंक शकता तसलें जानवायेचें भंडार तें. देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्या बेस्टोवंक वा सुखी तिदवंक आनी बरी जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रयाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दितां. देवाचो शब्द गजय, सकाळी आनी आकाळी ह्या कामान मग्न जा. सर सस्निकायेन तांकां बेस्टोवन तितवून आनी उत्तेजन दिवंक तांकां शिकय. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडोपकार उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते करे. मनशाच्या काळसांतले अत्रे गाणी चिंतना पारकेतात सले. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करीसय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावन ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताजे सरशी केदाळा येवन अशें म्हणटाली, न्याय करन म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखोवन व्हर. जायतो काळ पर्यंत नीती करत तिका कानूनस हालयना जालो. पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणालो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें. तरी हांव हे विधव स्त्रियेच्या दोशे खातीरपुणी हांव तिका नीत करन दितलो. ना जाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करन म्हजो जीव खातेली. उपरांत सोमयान म्हळें, त्या कोट्या नीती करताना कितें म्हणलें तें तुमी आयकलें न्हय वे. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीती करन दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीक गळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीनच तो ताका नीत करन दितलो. तरी मनशा पूत येतलो तेदना संवसारांत ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. देव जावन आसा पवित्र आनी देव ताजी पवित्रपण मनशा थंय वांटून घेवंक आशेता. आनी अशें ताजी कृपा मनशा सांगता तो दिवंक आशेता. ह्या मिसाच्या पयलें तुमी आमच्या भयणीची विटनस तुमी आयकली. कशें देवान तिचे वयर ताजे कृपा दाखयली
आनी कशें देवान हंता हंताक तिका राखले आनी चलयली म्हणली तिच्या जिविताची काणी तुम्ही ऐकली. आमच्या जिवितांत तर देव कितें करता? आमच्या जिवितांत आमी मागणें करतना देव कित्याक आमची मागणी आयकना? आमी देवा लागीं उलयता पूण देव कित्याक आमची मागणी आयकना? आमी पवित्र जावंक जाय. जेन्ना आमी पवित्र जाता तेन्ना देव आमच्या जिणेंत आमच्या काळजांत काम करूंक प्रारंभ करता. तर आज आमी नियाळचो विशय जावन आसा देवाचें पवित्रपण आमच्या जिणेंत कशें आमी सांबाळचें. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 1 वळ 16. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 1 वळ 16. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय. ही जावन आसात उतरां देवाची आशा. कशें हांव भाग्यवंत तशें तुमी भाग्यवंत जाय. आमी ह्या संवसारांत जियेता. संवसारी संतोशाक आमी लब्ध जाता. संवसाराचे आटे विटे आमकां आसात आनी तुमी युवक जाल्ले उपरांत जायती विंसवणी तुमी करूंक आसा. जावंक पुरो तुमच्या शिकपाची विंसवणी, जावंक पुरो तुमच्या कामाची विंसवणी, जावंक पुरो तुमच्या मुखल्या जिविताक संबंद जाल्ले काजाराची विंसवणी, भोव कश्टांची विंसवणी, जावंक पुरो तुमच्या जिविताच्या हंता हंताक विंसवणी करूंक आसा. पूण देव सांगता ह्या वेळार तुमचें संवसारी जिवीत कसलेंच जावं पयलें तुमी पवित्र जायचे. कित्याक हांव पवित्र. जेन्ना तुमी पवित्र जातल्यात तेन्ना सर तुमकां मेळटलें. जेन्ना देव तुमच्या सांगाता आसा ताका भायर सोदून वयची गरज ना. पोरण्या सल्ल्यांत आमी आयकता ही उतरां बी होली एज आय एम होली. पोरण्या सल्ल्यांत घडये घडये आमकां आयकूंक मेळटात. हर एका वेळार देव सांगता कशें हांव पवित्र जावन आसा तशें तुमी पवित्र जायचे. त्या देखून देव 10 उपादेश दिता. 10 उपादेश दिवचे केवळ आमकां सर्व कंट्रोल करच्या खातीर न्ही. 10 उपादेश देव दिता. हे बरे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार तुमी सारक्या वाटेन चलतल्यात. तवळ तुमचेर म्हजी पवित्र आत्म तुमकां दितलो. लेविटिकस chapter 11 verses 44 and 45. Leviticus chapter 11 verses 44 and 45. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव तुमकां पवित्र केल्यांत आनी तुमी पवित्र जाल्यात. कित्याक हांव पवित्र. धरणी चलतल्या ह्या खंयच्याय प्राणी वरवीं भ्रश्ट जायनाकात. तुमचो देव जावचे खातीर तुमकां इजिप्तांतल्यान भायर काडलो सर्वेस्वर हांवचो. देखून तुमी पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव पवित्र. देव सांगता ताच्या लोकांक तुमी भ्रश्ट जायनाये. तुमकां हांवें पवित्र केल्यात. इजिप्तांत तांणी भायर येतना 10वें खर्ग आयिल्लें. 10वें खर्ग येवच्या पयलें तो मोइजे मुखान तो उलयता. हर एक सुदेव कुटुंबाच्यांनी एक शेळी मारूंक जाय आनी ताजें रगत घरच्या दारवट्यार घालूंक जाय. फुगू येनातली तें काण तुमी खावंक जाय. कोडू भाजी तुमी खावंक जाय. हो पास्क तुमी प्रारंभ करूंक जाय. आनी देव तांकां उतरायता. तांबड्या त्या दर्यांत तावन देव तांकां परत उतरायता. तांचे पाय उदकाक भिजन हाडले वरी देव तांकां उतरायता. आनी देव सांगता हांवें तुमकां पवित्र केल्यान. हांवें तुका राखलां कित्याक तुमचे सांगात हांव आसा. तुमी आतां भ्रश्ट जायनाये. तुमी पवित्र जायचे कित्याक हांव पवित्र. तुमी म्हजी परजा. जेन्ना तुमी पवित्र जातल्यात सर तुमकां हांव दितलो. जेन्ना तुमी पवित्र जातल्यात तुमी मागलें सर मेळटलें.
जेन्ना तुमी पवित्र जातल्यात संतोष तुमच्या जिणेंत आसतलो त्या देखून पयल्यान पयलीं आमी पवित्र जाय. जर तर म्हज्या जिवितांत संतोष जाय, समाधान जाय, देवाचे आशिर्वादान जाय, देवाची कृपा जाय, हांवें पवित्र जायचें. परत आमी वाचता लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्सेस 2. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्सेस 2. सर्वेस्वरा मोइजेक म्हळें, इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां येशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव, हांव पवित्र. पूण ह्या प्रायेर तुमी पवित्र जायचे म्हूण सांगतना कितेंगी वयर गेल्ले वरी जाता गे म्हणून साबारपोटी आमी चिंतचे आसा. मागणें तेंपरा मागीर पळया 4 दांत जडले उपरांत कुडीचे बोळ उणें जाल्ले उपरांत करूंक कांय तांकां नासल्या वेळार तदाळा पळया मागणें वरें जावं पुरा. आतां म्हाका स्टडीज आसात, म्हजें जिवीत आसा. सर्च फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड, रेस्ट एवरीथिंग विल बी ग्रांटेड टू यू. सर्च फर्स्ट गॉड, पयलें देवाक सोदा, उपरांत सरू तुमकां मेळटलें. 60-70 उपरांत तुमी दवरिनाकात, कित्याक विंसवणी तुमी करूंक आसा ह्या प्रायेर. 30 वर्सां पयलें जायती जिविताक संबंद जाल्ली विंसवणी करूंक आसा तुमी. जावंक पुरो तुमचें शिकप, तुमचें कॉलेज, खंयचो सब्जेक्ट काणकोवचें, खंयची लायन तुमी काणकोवचें, खंय तुमी सेटल जावचें. आज तुमी हांगा आसात, फाल्यां 10 वर्सां उपरांत कितलीं जाणां इंडियांत आसतलीं, कितलीं जाणां परगांवांत आसतलीं कळीत ना. तुमच्या पैकी जायतीं जाणां परगांवांत सेटल आसूंक की पुरो. विंसवणी करूंक आसा, जायती विंसवणी ह्या प्रायर करूंक आसा. आनी कसली विंसवणी तुमी आतां करतात त्या प्रमाणे तुमचें मुखलें जिवीत 30 वर्सांचें 40 वर्सांचें आसतलें. गरज आतां आसा देवाच्या कृपेची, गरज आतां आसा देवाच्या मदताची. त्या देखून देव सांगता, हें पुरो तुमकां जाय तर पयलें पवित्र जाया. पवित्र जावचें कशें उपरांत मन धरून सांगतलो. पयलें पवित्र जाया, कित्याक हांव पवित्र. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 6 वळ 1 तावन 3. इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 6 वळ 1 तावन 3 हांगासर बरयलां, कसो हो देव पवित्र. उजिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनाचेर बसलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सगळ्यान मंदीर भरलें. ताचे वयर आसले सिराफीम, हांकां जण एकल्याक 6 पाखाटे आसले. 2 ताचे मुखामळ दांपूंक, 2 ताचे पांय दांपूंक आनी 2 उबून वसूंक. ते एकामेका अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दळभरांचो सर्वेस्पर देव, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. देवाचें पवित्रपणाचें वर्णन इसाया प्रवादीच्या ह्या उतरांत आमी पळयता. कसलो हो पवित्र, ताच्या मुखामळ सयत पळोवंक तांकां नात आसलो. आंज बुडवे ताच्या मुखार आसात, तांचे पाकाड्यांनी ते तांचे दोळे दामतात. कित्याक मुखार असो देव तितलो पवित्र, इतलो बरो देव हो, इतलो पवित्र देव हो. आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक असाध्यच आसलो, पूण हो देव सांगता आमकां मनशांक, पातकी मनशांक, परत आनी परत आमी पातकांक पडटा असल्या मनशांक देव सांगता, येया पवित्र जाया. आंज बुडवे देवाच्या मुखार रावचें. आनी वर्णन हांगासर आमी पळयता इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 6. कितलो हो पवित्र. आनी हे आंज बुडवे देवाच्या मुखार रावन सांगतात, पवित्र पवित्र. कितलो व्हड देव हो. आनी हेच आंज बुडवे आमच्या सांगताय रावतात. हेच आंज बुडवे आमकां मदत करूंक रावतात. हेच आंज बुडवे देवसारा विरोध झुजोवंक आमकां मदत दितात आनी आमकां कुमोक दितात. कित्याक हो देव जावन आसा पवित्र. खंय पवित्रपण आसा, खंय पवित्रपण आसा थंय ताचे आंज बुडवे आसात. खंय पवित्रपण आसा थंय सर्व सर्गाचे आंज बुडवे थंय आसात. थोड्या दिसा आदीं आमगे फुडें गेल्या त्या हप्त्यांत हांवें शर्मा वेळार सांगलें,
आनबुडव्याच्या फेस्ता दिसा शर्मा वेळार हांवें सांगलें एक ल्हानशें गडीत एक युवक अशें प्रभावीत जाल्लो देंवसराच्या अंतू ताका दुसरें पुरा सकडी दिसतालें अकरेक एका याजा खातीर ताका आपोवन हाडतात याजा कोण खंय तें पुरा कांय गरज ना याजा खातीर आपोवन हाडतात आनी याजा खातीर आपोवन हाडटना मनशांचे दोळे केवळ मनशांक मात पळोवंक शकतात पूण आत्मीक दोळे उगडल्या वेळार ताका आनीक चड पळोवंक शकता आनी तो मागण्या वेळार ताजे दोळे दांपून आसल्या वेळार तो याजाक ताका विचारता दोळे उक्ते कर आनी म्हाका पळय तो सांगता म्हाका तुजे दोळे म्हाका तुका पळोवंक जायना कित्याक फादर नो यू आर व्हेरी स्ट्रॉंग आय कॅनॉट सी यू ताजे उपरांत तो कमांड दिल्ले उपरांत सांगता तो सांगता फादर तुज्या फाटल्यान व्हडलो आंजबुडवो आसा तुजो राखण बुडवो व्हडलो आसा दिसता म्हाका आनी ताज्या फाटल्यान जायते आंजबुडवे आसात तो ह्या जागतान ताका विचारलें कितले आंजबुडवे आसात फादर लॅक करूंक जायना जायते आंजबुडवे आसात त्या ह्या जाकाक जाल्यार कळीत नातलें ताज्या फाटल्यान आंजबुडवे ताका राक्षण दितात राखण दितात हे आंजबुडवे केवळ सरकाराचे मात नाही केवळ देवाच्या मुखार असचे मात नाही मोगाच्या बाबांनी भयणी म्हजे आनी तुज्या सांगाताय आसात जर तर पवित्रपणाची वाट आमी समकोन धरल्यार म्हाका आनी तुका ते रक्षण दिवंक ते आसात आनी हे देव कितलो पवित्र हांगासर आंजबुडवे ते रावतात आनी ह्या वेळार ह्या पवित्र मिसाच्या वेळार आमी पळयता उंडो आनी वायन जेजूचे कूड आनी रग जावन बदलूंचो हो वेळ तसो जेजू क्रिस्त उंडो आनी वायन रुपार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हांगासर येवचो वेळ देव सरगार आंजबुडवे ताच्या बोवारी तर ह्या मिसाच्या वेळार कितले आंजबुडवे आमच्या सांगात आसा जाय मिसाचे बलिदान आमी भेटोवन आसा हांगासर सर्व आमी मिसाचें बलिदान भेटोवन आसा हांव एक मणियार ह्या जाका जावन मिसाचें बलिदान भेटयता आनी तुमी सर्व ह्याच मिसाच्या बलिदानात तुमी पात्र घेतात आनी तुमी मीस भेटयतात एक लायक जावन हांव ह्या जाका जावन मिसाचें बलिदान भेटयता तुमी लायक जावन मीस पळोवचें न्ही मिसान पात्र घेवचें न्ही तुमी मीस भेटयतात तर आमच्या मदें हांगा जेजू क्रिस्त येता आसतना कितले सण आंजबुडवे हांगासर आसात त्या देखून आमी मिसा वेळार आमी सांगता पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पर तूं तर आज ह्या मिसा वेळार आमी पवित्र पवित्र म्हणून आमी गायतना सोर बोळान आमी गावंक जाय सोर बोळान आमी गावंक जाय कित्याक देव हांगासर आसा आंजबुडव्यांचें तें कीर्तन आंजबुडव्यांनी सांगचें इजाया प्रवचिचो 6 अध्याय वळ 1 ते 3 आत्तां आमी आयकल्लो आंजबुडवे सांगतात पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पर तूं तेंचं गायन आतां आमी करता कित्याक देव जावन आसता पवित्र आनी हो पवित्र देवाक आमी सेवता आनी येवकरिस्ता वेळार तसो जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येता तर देवाच्या महिमेंत जेजूच्या महिमेंत व्यत्यास आसा गे जेजू क्रिस्त त्रिनादीचो दुसरो मनीस सरकार हजार आंजबुडवे ताच्या बोवारी जेजू मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्लो जेजू 40 दीस उपासा उपरांत एका मरुभुमीक गेल्ल्या वेळार 3 फुटी ताका देंवसार नडता आनी तक्षण माते वचो वांजेल अध्याय 4 तो बरयता सरकाराचे आंजबुडवे येवन ताका ताजी सेवा करूंक लागले जेजू मोळ्यांत गामेल्ल्या वेळार रग तो गामेल्ल्या वेळार परत वांजेलांत आमी वचता देवान ताच्या आंजबुडव्याक धाडलें आनी तो ताका बुजोवंक लागलो तर जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार आंजबुडवे ताच्या बोवारी आसले ताजी सेवा करताले जेजू सरकारार आसल्या वेळार आंजबुडवे ताच्या सांगात आसात ह्या उंड्या रुपार जेजू क्रिस्त हांगासर आसल्या वेळार ताच्या महिमेंत कितें उणें आसा गी इज देर एनीथिंग लॅकिंग इन ग्लोरी Jesus who is in heaven and Jesus who is really present, fully present in the Eucharist. He is the same. There is no difference in glory. The same glory fills heaven and earth because it is the same Lord, same Jesus. No difference.
देर इज नथिंग लॅकिंग इन द ग्लोरी. त्या देखून ह्याच मिसा वेळार आमी ताका सेवता. कशें आमी सेवता? पीपीटी घालयत गे. जेजू क्रिस्ताक कशें आमी सेवता? हें जावन आसा पयलें पिंतूर. कशें आमी सेवी जाय? मानान आनी गौरवान. कुमगार आमी वांटे करता, याजक आनी ब्रदर्स वा एवकरिस्टीक मिनिस्टर्स आमी वांटे करता आसतना जायते पोटी जायते लोक बरो मानान असो धरता. कशें तें पयलें पिंतूर आसा तशें आमी धरता. भोव बरें खुशी जाता. तितल्यार पावना. दुसरें आनी तिसरें पिंतूर आमी पळोवची गरज आसा. तांचो दुसरें पिंतूर आसा खाली हात मात्र आसा. कुमगार घेतले उपरांत एक नदर आमी हाताचेर पळोवंक जाय. कित्याक कुमगाराचे धाकटे धाकटे कुडके पीसस, धाकटे धाकटे कुडके हातांत उरतात. व्हडलो कुमगार आमी सेवता, पूण धाकटे धाकटे कुमगाराचे कुडके हातांत उरतात. आनी त्या धाकट्या धाकट्या कुडक्यांत जाल्यार जेजू क्रिस्त कोरो हजार आसा. सबार पावटी व्हडलो हातांत आसलो कुमगार आमी घेतलो, आमच्या जिबेंत आमी दवरलो, हात लेफ्ट रायट मार्च पास्ट करून आमी जाग्यार गेले. इज इट रायट? सेम लॉर्ड हू इज इन हेवन फुल ऑफ ग्लोरी, सेम लॉर्ड इन द युकरिस्ट फुल ऑफ ग्लोरी. आनी आमी अशें खाता. थोडे कुमगाराचे धाकटे धाकटे पार्टिकल्स कुडके हातांत आसतात, ते आमी बोटांत काण घेवचे. जर तर कश्ट जातात जिबेन स्विकार करया, त्या देखून आनी एक हें पिक्चर पळोवची गरज आसा. This is what happens in the everyday Eucharist when we do not respect the Holy Eucharist. जेन्ना आमी येवकरिस्ताक मान दिना, कुमगार हातांत हाडून घेता, कुडके पुरा हातांत उरतात, ते धरणीर पडतात, ताजे वयर 100 जाणां लेफ्ट रायट मार्च पास्ट करून येता आनी बरें करून कांतार गायता आमी. ये म्हज्या काळजान, बरें आसा कांतार. सगळी कुमगाराचे कांतार बरी अर्थ बरीत कांतार. पूण तस कुमगाराचे कुडके सकल पडल्यात, ताजे वयर आमी मार्च पास्ट करून येता. इफ यू फायंड डिफिकल्ट, टेक इट इन युअर टायम. वी नीड टू प्रिजर्व द होलिनेस. देव ताजें पवित्रपण आमकां दिवंक अशें येता, ताकाच तो आमकां दिता कुमगाराच्या रुपार. तर आमी ताका कितल्या भक्तीपणी आमी सेवता. आनी हांगासर ह्या पिंतुरांत आमी पळयता जेजू क्रिस्त धरणीर आसा आनी जायते जण ताजे वयर चलोवन गेल्यात. हांवें अशें केलां गी, कळीत नासतना केलां जावं की पुरो. म्हज्या जिवितांत अशें जालां गी. एम आय रेस्पेक्टींग जीजस? हांव जेजूक मान दितां गी, ताका गौरवान स्विकारावंक करनासां गी, वा म्हज्यांत उणेपण जालां गी? जर तर कश्ट जातात, थोडे फावटी स्त्रियेन येताना समजता आमकां तुमच्या वस्त्रांत पॉकेट्स आसची उणें, दादल्यांच्यान पॉकेट जाता पॅन्टान, फोन एकांत घालें, कर्चिफान एकांत घालो, चडाव स्त्रियो येताना कर्चिफ हातांत आसता, बारीक तिशीन कस जाता समजता आमकां. जिबेंत घेवया, उलूच ना हातांत घेवचें म्हणून. जर तर कुमगार घेतल्या उपरांत पळोवंक कस जाता, कुडके थंय हांगा उरतात आनी ताका मान दिनासतना वस्त्राक पुसून हांव मुखार येता. त्या निजा देवाक, निजा जेजूक हांव अपमान करता. आनी अशें जिविताची जर कुरपेची जरीतना हांव पयस येता, तर हांवें कुमगार हांवें सदांच घेवयेत गी. ओडोलच्या टॉकांत हांवें सांगलें महापाताक, जो कोण महापाताक आसा ताणें कुमगार सेवंक नजो. कित्याक कुमगार सेवंक नजो? देवाची कृपा तुजे थंय येना आनी हर एका फावटी महापाताक घेवन तूं कुमगार सेवताय. जेजूक परत आनी परत ताका इन्कार करताय आनी जेजूच्या विरोध तूं आनीक व्हड पाताक करनासाय. जर तर महापाताक आसा, पयलें वचून कुमसार जाय जाय, ताजे उपरांत येवन जेजू क्रिस्त स्विकार करी जाय. कुमसार जावचें गरज आसा गी. कशें कुमसार जावचें? पाद्रेबाची आमकां वळख आसा.
हांवें पाद्रे वळख असल्या पाद्रा बर्डे कुमसार जाल्यार कशें म्हजी पातकां ताका कळटात न्ही. आज म्हणसर खंयच्याय पाद्रे बान कुमसार जाल्ले उपरांत भायर येवन हळे गो तुवें खाल्लें गो अशें केलें म्हूण सांगलांगी. कोणाय जाल्यार विचारलांगी तुजे कॉलर धरन तूं खंय येताय आत्तां तुवें कुमसारान सांगलांगी. 2000 वर्सां गेली. आज म्हणसर एका ह्या जाकान जाल्यार एक पाताक सुकोवन जाल्यार तो भायर सांगना. सांगूंक अधिकार ना, सांगूंक जायना. जर तर एक ह्या जाग तशें करता तर व्हडलें पाताक तो करता. अदूळ म्हणसर जायना. हांव ह्या जाग सावन 15 वर्सां जालीं, हें म्हजें 16वें वर्स. कशें एका कुमसारांतलीं पातकां लिपोवन दवरयेत. देवाची केवल कृपा एका ह्या जाकाक मेळची. कुमसार जाल्ल्या एका मिनिटा उपरांत आमी उलोवंक पुरो. सुकोवन जाल्यार ते मोतीक येनात. सुकोवन जाल्यार त्या पातकांचो उल्लेख आमी करिना. देव आमकां राखता, आमकां ताच्या कृपेन आमकां तो धरून दवरता. त्या देखून ह्या जाकाची वळख आसल्यार वळख ना जाल्यार कुमसार जाया. कित्याक पातकां आसा तर ताज्या वयर आमी कुमगार सेवतां तर पाताक व्हड आदारता. दुसऱ्यान थोडे फावटी सांगचें आसा पाद्र्या बोडले गी, पाद्र्या बी आमचे तसले पातकी न्हय गी, पाद्र्या बी पातकां करनात गी. तर पाद्र्या बगाड्या खाल्याक आमी कुमसार जायचे. देवा गडे नीट हांव कुमसार जाल्यार कशें पळय. तुमचे IST कॉल राती 12 वरां येत आसता वयर देवाक. नीट डिरेक्ट कॉल सोम्या हांगा घरांत हांव देवा खातीर हॅलो देवा न्हिदलाय गी उठलाय ओके हां उठल्यार सांग म्हणजे कुमसार जावंक आसात. डिरेक्ट जाता गी देवा लागीं. पाद्र्याबू कोणूच जावंक पुरो. ताजी पातकां कसलींच जावंक पुरो. पातकां बोगसूंचो अधिकार ताका देवान दिला. जुआंवचो वांजेल अध्याय 20 वळो 20:1 तावन 20:3. गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 20 वर्सेस 21 to 23. परद्यान जिजून म्हळें शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बोगसितात तीं बोगसतलीं. जांची पातकां तुमी बोगसूची नात तीं बोगसूची नात. जिवन जालो जेजू ख्रिस्त सर्गराजागेच्या पयले जेजूचे दुसऱ्या तिसऱ्या फावटी दिश्टीक पडल्या वेळार सांत तोमास तांच्या मदें आसलो. ताच्या उपरांत जेजू ख्रिस्त सांगता आतां हांव तुमकां अधिकार दिता. तांच्या वयर तो लांब स्वास सोडता आनी सांगता घेयात पवित्र आत्म्याक. जांची पातकां तुमी बोगशितात तीं बोगसातलीं. जांची पातकां तुमी बोगसूंची नात तीं बोगसाची नात. पातकां बोगसूंक असो अधिकार कोणाक देवाक मात्र. पातकां बोगसूंक असो अधिकार देवाक मात्र. दुसऱ्या कोणाक पातकां बोगसूंचो अधिकार ना. पूण होसू देव जेजू क्रिस्त ताज्या आपोस्तलां पातकां बोगसो अधिकार तो दिता आनी सांगता तुमकां हांव अधिकार दिता आतां तुमी पातकां बोगशिया. त्या देखून हर एकलो बिसायब हू इज अ सक्सेसर ऑफ अपोजल्स हर एक बिसायब ताज्या वडदी निमती जेजू क्रिस्तान ताज्या आपोस्तलांक दिल्लो तो अधिकार पातकां बोगसूंचो अधिकार ताका मेळटा. आनी हर एकलो याजाक म्हजे तसलो याजक हर एकलो याजक खंयच्या दियेसीजींत वावर करता त्या बिस्पा कडेन वचून पातकां बोगसूंचो अधिकार तो मागता आनी बिसायब ताज्या दियेसीजींत वावर करच्या याजकांक पातकां बोगसूंचो अधिकार तो दिता. त्या देखून हो अधिकार याजकाचो देवान दिल्लो. पातकां बोगसूंचो अधिकार देवान दिल्लो. जर तर म्हज्या जिवितांत पवित्रपण उणें जालां पवित्र आमचो प्रसाद क्रिस्त प्रसाद सेवूंक म्हाका जायना हांवें पाता केला पयल्यान पयलें वचून हांवें कुमसार जायचें. तर कुमसार जावची विधानां कशीं आसात कुमसार जावची विधानां कशीं आसात 5 स्टेप्स. परत हांवें सांगचें तुमच्या पयल्या कुमगाराच्या वेळार तुमी शिकल्यार जावंक पुरो. कितलो उडास आसा म्हाका कळीत ना. 5 स्टेप्स फॉर एवरी successful confession or a proper confession. First one, examination of conscience.
तुझ्या अंतस्करणाची जडती करची. त्या देखून खुमसाराक येताना डिरेक्ट खुमसाराक असं लाईन रावचे नाही. थोडो वेळ इगर्जीन बोस, इल्लो वेळ चिंत, तुझे अंतस्करणाची जडती कर. तुवें कसली पातकां केल्याय, देवा विरोध मनशा विरोध कितलो पयस गेलाय. इल्लो वेळ नियाळ कर, चिंत कितें जावन आसा. तुजें कोशेर्द कशें आसा, कोशेर्ताची जडती करची. हांवें म्हज्या कोशेर्ताची जडती करची. कितें हांवें केलां, कितलीं पातकां हांवें केल्यान, पयलें जावन आसा आमच्या अंतस्करणाची जडती. दुसरें, फिलींग ट्रू सॉरी फॉर द सिन्स. आमच्या पातकांची दूख धरची. तुम्ही केलां गेम कळीत ना आनी मुखार कुमसार जातना करूंक जाय. दूख धरची. कित्याक देवा विरोध आनी मनशा विरोध तुम्ही गेल्यात. देवाच्या मोगा विरोध गेल्यात. देवाचो मोग तिरस्कार केला. देवाचे पवित्रपणा विरोध आमी गेल्या. आता आमी दूख बघा जाय. जर तर आज सकाळी तुम्ही घरातून भायर येताना तुमच्या मम्मी वा डॅडी सांगाता लढाई कर नायल्यात. लढाई करून येवन आमी चिंताव. एक्झाम्पल, लढाई कर नायल्यात. खाली की उतराजिल्लेशें चाटापाटा जालें. तुमची BP चडली, तुमच्या मम्मीची वा डॅडीची BP चडलेली उतरांत जालो. तुमचो राग निवल्या उपरांत तुमकां बेजार जाता. करेक्ट? तुमकां बेजार जाता. जर तर तुम्ही तुमच्या बॉयफ्रेंड वा गर्लफ्रेंडा सांगाता लढाई केल्या, थोडो वेळ जाल्ल्या उपरांत बेजार जाता. तशें उलोवन जो आसलें, मौन हांवें दुखोवन जो आसलें, बेजार जाता. करेक्ट? तुमच्या फ्रेंड्सा सांगाता तुम्ही लढाई केल्या वा कितेंय जावन उतरां तिशीन जाल्यान रागाच्या वेळाक थोडी उतरां सांगून गेल्यान जाल्लें जावन गेलें, ताजे उपरांत चिंतना बेजार जाता. आमच्या कोशेताची जडती केल्ल्या उपरांत आमी केल्ल्या पातकांचे दूख आमी धरिसे. नीज दूख हांवें धरिसे. तिसरें स्टेप कुमसाराक, डिटर्मिनेशन नॉट टू ऑफेंड अगेन. एक करो निर्धार घेवचो, देवाक वा मनशांक हांव दुखयना, असली पातकां परत करिना म्हणून दृढ निश्चय हांवें करन मुखार वचें. तो निश्चय हांवें घेजयस. Confession is not a permission to repeat the sins. Confession is not a permission to repeat the sins. Confession is a determination that I will not commit these sins. Now Lord forgive me. हर एक कुमसार देवाच्या मुखार उबे रावन सांगचे, सुम्या असली पातकां हांव करचो ना, करची ना. आता म्हाका बक्षी. डिटर्मिनेशन, तो निर्धार घेवचो. चवथें, कुमसाराक वेचें. याजाक कुमसारीर बसून आसता, याजाका गडे कुमसार करचें. आनी पंचवें आनी निमाणें, याजाकान दिल्लें तें पेनन्स काणगोवन वेचें आनी तें करचें. कुमसाराच्या क्रेक याजाक अब्झोल्युशन दिता. अब्झोल्युशन दिवच्या पयलें सांगता, तुवें अशें बरीं कामां करीत वा असली मागणी म्हणा जाय. आमच्या पातकांक आमी तें पेनन्स आमी करीत जाय. तर पेनन्स कसलें, खंयच्या रितीचें? म्हज्या जिवितांत जर तर मस्त हांवें पातकां केल्यान, देवा विरोध हांव गेला म्हाका कळीत जालां, देवाच्या मोगा विरोध हांव गेला, देवाक अपमान केला, वा दुसऱ्यांक हांवें तिरसाणेन सांबाळूंक ना, तर कशें हांवें पेनन्स करचें? First one is a fasting. Fasting is good for health. Fasting is good for health. Especially those who are overweight. म्हज्या तसल्यांनी बारीक आल्ल्यांनी केल्यार बरें. Fasting is always good for health. But more than that, penance आमच्या भलायकेच्या बरेपणाक मात न्ही, आमच्या आत्मीक कारणा खातीर आमी उपास धरचो. हांवें ही पातकां केल्यांत. दुसऱ्यान हांवें मागचें मागाचें, त्या दिसिल्लें मागणें चड करया न्ही. कदळ हांवें पातकां केल्यान कळीत आसा, कुमसाराक वचोंक आसा, एक थोडे दीस म्हण आमची मागणी आमी चड करया न्ही, देवा लागीं मागया. तिसऱ्यान आमी ताका पाटी दिवचें. कितें आमी पाटी दिवचें देवाक? कितें हांवें पाड केलां तें हांवें पाटी दिवचें.
जेजू जाकेउसाक बेळटा लुकास एवांजेल अध्याय 19 वर्सेस 8. Gospel of Luke chapter 19 verses 8. पूण जाकेव सकटा उजेर उबे रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणायकी कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. हांव म्हज्या अस्तिंतलो अर्दो वांटो दुबळ्यांक दितां, आनी कोणाक हांवें नुकसाण केल्यार जाल्यार 4 वांट्यांनी तांकां पाटी दितां. आमी दिता 4 वांट्यांनी. मात्र म्हाका ताणें अशें केलां, सोडून सोडिना, कालें केल्यार सोडिना, म्हज्या बापोयचो पूत हांव जाल्यार, म्हज्या आवयची धूव हांव जाल्यार सोडूंकूच सोडिना. उलोवचेंच हागे हांगासर देव फारीकपण विचारिना. देव विचारता म्हज्या काळजांत हांव दूख आनी हांवें म्हजी जिणी बदलोवचें. जाकेव सांगता, हांवें जिवितांत मस्त वायट केलां, त्या देखून हांव फारीकपण करता. म्हज्या आस्तींतलो वांटो हांव दितां. म्हज्या कोणाक हांवें चिटींग केलां तांकां 4 वांट्यांनी हांव पाटी दिता. सुमिया म्हाका आतां बोगूस. हांवें पातकांक म्हज्या पातकांचें फारीकपण हांवें घेतय. दुसऱ्यान मरण पावल्ल्यां खातीर मिसां भेटोवची. मरण पावल्ल्यां खातीर मिसां भेटोवची. नोव्हेंबराची 2 तारीख अल्मावाचो दीस. त्या दीस मिसां दिल्या पुरोगी. त्या दीस मिसां दिना जाल्यार गोमट्याक घेवन धरतात खंय वैगी. म्हजी सुमार वळखीचीं आसात, आनी वाडून दवरचें राती 1 तारखेच्या राती मेल्ल्यांक वाडून दवरचें खंय. इसवण खंय इसवण व्हडली व्हडली मासल्यो कोण येवन खावंक येता. कसलें पिशेंपण आमच्या जिवितांत आसा. मरण पावल्ल्यां खातीर मागया, तांच्या खातीर मिसां भेटोवया. जर तर तांचे आत्मे कश्ट जातात, फुलगतिरींत आसा तर देवा सुटका तांकां दी. तांच्या पातकांची फारीकपण तांकां दिनाका म्हणून आमी मागया. फुलगतिरींत आसल्या आत्म्या खातीर मागचो आमचो कायदो. जायते आत्मे आसात तांच्या खातीर मागचे कोणूच नात. मागचो कायदो. एक दीस एक स्त्री आयली, एक क्रिस्तांवांची न्हय परकी स्त्री, आनी सांगा लागली, फादर म्हाका हाज्या खातीर. आनी मागणें करूंक प्रारंभ करतानाच त्या स्त्रियेच्या भितर आसलो आनी एकलो आत्मो उलोवंक प्रारंभ केलें. आनी प्रारंभ करतानाच ह्या विचारलें ताका, कोण तूं, खंय सावन येयलें, खालें कितें, जायतीं सवालां गेलीं. ही सवालां घाले तक्षणीच ती स्त्री उलोवंक प्रारंभ केलें. ताजें नांव, कोण, खंय सावन, कदळां, खालें कितें, सगळें इन्फॉर्मेशन ह्या जाकान विचारलें. कित्याक हाजें तें आयलां. म्हाका हें बरें दिसलें, त्या देखून हाजें तें हांव आयल्या. उपरांत तें सांगा लागलें, म्हज्या खातीर मागचें कोणीय नात. म्हाका ह्या संवसारांत म्हजी म्हणली कोणीय नात. सांगून तें रडलें. तो याजाक थंय आसलो, उबे रावन आसलो, तांच्या खातीर मागणें करचो. ताणें ताका बसयलें. आज हांव मीस पेटयतना तुजो उगडास काडटा. हांव तुज्या खातीर हांव मागतां. आतां तुवें ह्या चलयेंतून भायर वचूंक जाय. ताजे उपरांत ती स्त्री सरकी जाली. जायते आत्मे आसात. हे पुरा काणयो तुमी पातये येतात गिरांत कळीत नात. तुमी असले काणयेचेर पातयेची गरज ना. आमी पातयेच्या देवाचेर, निदा देवाचेर, तो मात्र देव ताजे वयर मात आमचे पातयेणी दवरीचय. हें केवल गडीत, नीज गडीत हांवें तुमच्या मुखार दवरलें. जायते हजार आत्मे आसात, फुलगतिरींत आसात. मागचे आमी तांच्या खातीर मागास जाय. नोव्हेंबराची 2 तारीखेक इंदुलजन्स आसा. एक खरो कुमसार जावन मिसाचें बलिदान भेटोवन पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर मागोवन लागशार आसल्या त्या सिमेस्त्रीक वचून थंयसर आसल्या आत्म्या खातीर मागोवन मागचें. थंय पुण्यावंत काबान इंदुलजन्स ही पवित्र सभा आमकां दिता. आनी जायते दुसऱ्या फेस्तांक असली इंदुलजन्सां पवित्र सभा आमकां दिता. आमी मागास जाय. आमच्या पातकांक फारीकपणाच्या खातीर आमी मागास जाय. असले आत्म्या खातीर आमी मागास जाय. आनी प्रत्येक सावन आमी कुमगार सेवता आसतना हांवें विचारूंक जाय, म्हज्या जिवितांत हांवें पाताक केलां गी,
म्हज्या जिवितांत महापातकां आसात गी, महापातक आसा तर कळी जालें तर त्या दीस कुमगार घेनाकात, वचून कुमसार जायत, ताजे उपरांत येवन कुमगार घेयात. तर कितें जाता, पवित्र क्रिस्त प्रसाद आमी सेवता आसतना थोड्याच वेळान आमी क्रिस्त प्रसाद सेवतले ह्या मिसा वेळार कितें जाता? सकाळीं आयिल्ल्या वेळार हांव येवचें, लायनार रावचें, क्रिस्त प्रसाद घेवचो आनी येचें, खालें जालें. वॉट इज द इफेक्ट? कितें जाता? पवित्र क्रिस्त प्रसाद आमी सेवतना कितें जाता? दोन प्रमुख बदलावण आमच्या जिविताक येता. पयलें जावन आसा पवित्र जिवीत जियोवच्याक तो आमकां बळ दिता. टू लिव ए होली लायफ, युकरिस्ट गिव्स द स्ट्रेंथ. पवित्र जिवीत आमी जियोवन आसा तर आनी कितें बळवंत करता. कित्याक जेजू क्रिस्त आमच्या सांगात, आमच्या काळजांत येवन रावता. तो पवित्र देव म्हज्या सांगात रावतना परत एक बरें जिवीत जियोवंक तो आमकां बळ दिता. दुसरें भोव गरजेचें, आमच्या मुळावे पातकांत न्हू, आमच्या कुडींत वाळचें तें पॉयझनस ब्लड, तें पॉयझन, पाता करची आशा, पाता हर एक वेळा पाता करची ती आशा. आमी थियोलॉजीन कॉन्क्युपिसन्स म्हूण सांगता, तो शब्द तुमकां समजना जाल्यार व्हडली भियेनाकात. आमच्या पवित्र स्थान घेतना मुळावे पाताक पुसून काडतात, पूण मुळावे पाताक पुसून काडल्यार पातकाची करणी करची ती आशा, ते मूळ आमच्या भितरच आसा आनी त्या देखून हर एका वेळार आमी पाता करता. आनी पाता करतना बरें जाता, खुशी जाता. थोडे फावटी आमी संतोशी पावता पातकां करतना. पातकांत परत परत पडल्या वेळार आमचे कोशेड दड्ड जावन येता. पाता केला म्हणून आमकां कळना. आनी असलें पॉयझन आमच्या कुडींत आसचें, आमच्या जिवांत आसचें. क्रिस्त प्रसाद घेतल्या वेळार इट न्यूट्रलायझस दॅट पॉयझन. ते वीक आमच्या कुडींत आसचें. परत परत पाता करता म्हूण करची ती आशा हें काण्ण उडयता, उमटून उडयता. कित्याक पवित्र प्रसाद हांव घेता आसतना, भुक्तीपणी हांव ताका स्विकार करता आसतना, देवाचें पवित्रपण तो म्हज्या जिवितांत दिता आसतना, हर एक धाकटें पाताक हांव करतना हांव चिंता, देवाक हांवें विरोध हांव गेलो, देवाचें काळीज, देवाक हांवें दुख येयलें म्हणलें तें ज्ञान भितर येता. आनी तें पाताक करची ती करणी, ते पाताक करची ती आशा, ती म्हजें हांव काण्ण उडयता. तर पाताक म्हज्या पवित्र जिविताक एक आडखळ. इफ यू पुट ए ब्लॅक डॉट ऑन ए ब्लॅक पेपर, कॅन यू रेकॉग्नायज इट? जर तर एक काळें पेपरार तुम्ही एक काळो बोट्टू घालो तर दिसना. कित्याक बॅकग्रावंड काळें, पेपर्स काळें, आनी तांतूंत पेनांत, डार्क पेनांत, काळ्या पेनांत तुम्ही काळो एक ल्हानसो डॉट घालो, कळोंकूच कळना. जेन्ना काळीज आमचे पातकांत भरलां, आमी केल्ली पातकांचे आमकां कळोंकूच कळना. काळीज दाड्डें जावन आसता, आमचे कोशेड दाड्डें जावन आसता. कितलीं पातकां केल्यार आमकां कळना. आमकां ताजे उड आसा ती येना. चलता है हें करीत कांय जायना, तांतू कालें आसा. कित्याक पातकांत आमी बुडिल्ल्या वेळार, आमचे काळीज दड्ड जाल्ल्या वेळार, इट इज जस्ट लायक ब्लॅक डॉट ऑन ए ब्लॅक पेपर. वी कांट रेकॉग्नायज. इफ यू आर लिव्हिंग इन होली लायफ, जर तर पवित्र जिवितांत तुमी जियेतात, इट इज जस्ट लायक द व्हाईट शीट अँड ऑन दॅट यू पुट ए स्मॉल ब्लॅक डॉट. तक्षण आमकां दिसता हांगासर काळें आसा, हांगासर काळो डॉट आसा. पवित्रपणांत कोण जियेतात, ल्हान ल्हानशी पातकां आमकां समजतात. तर कितें आमी करी जाय? पवित्रपणांत आमकां जियोंक जाय की देवाचें आपणें हें देवान आमकां कित्याक रचयल्लें? 4 कारणां आसात. 4 कारणां. पयल्या कुमगाराच्या दुतोनींत आमी सगळ्यां शिकल्या. Why did God create us? 4 reasons. To know Him, to love Him, to serve Him, and 4th, to be with Him forever after our death. 4 कारण आसात. देवाची जणबाय जोडूंक, तो कोण म्हणून कळोवंक, टू नो हिम, ताजो मोग करूंक, ताजी सेवा करूंक,
आणि आमच्या मरणा उपरांत त्या देवा सांगाता सर्गींचे जिवीत बघूंक देवान आमकां रचलेंच पवित्रपणान जियोंक. देवान आमकां रचलो उद्देशच ताजें पवित्र जिवीत आमच्या सांगाता जियोंक. देव आशेता म्हजें पवित्रपण हांव तांकां दितां. त्या कारणा खातीर देवान आमकां रचल्लें. दिस इज द रिजन. जर तर हें आमकां कळीत जालें जाल्यार आमचें जिवीत मोगाचें जातलें. त्या देखून पवित्र क्रिस्त प्रसाद आमी सेवता आसतना आमी कितें करूंक जाय? पयल्यान पयलें एका वराचो उपवास आमी दवरूंक जाय. I do not know how many of you know or remember. Before taking Eucharist, Holy Communion, 1 hour of fasting. एक वर उपवास दवरूंक जाय. त्या देखून सुमार फावटी आमकां संवय आसा आयताराचे मिसाकेचे पयले वचून हॉटेलांत वचून गम्मत ब्रेकफास्ट करचें, ताजे उपरांत इगर्जेक वचून जेवचें. नाजाल्यार मीस प्रारंभ स्टार्ट जावच्या एक अर्द्या घंट्या पयलें समाकन आयतारा इडली मास पुरा केलें, पोट घट्ट जावन ताजे उपरांत मिसाकेचें आनी क्रिस्त प्रसादाक सेवचें. 1 hour ऑफ फास्टींग हाज्या पयलें केल्यार जावन जालें. आनी मुखार फॉलो करया. 1 hour ऑफ फास्टींग. पयलें 24 hours आसलें, ताजे उपरांत 12 वरां केलें. आतां 1 वर दवरलां. कित्याक आमचें काळीज दड्ड जालां. आमी कोणें सांगलें आयकना. त्या देखून इगर सांगता एटलिस्ट 1 वर म्हणी उपवास दवरूं. 1 वर दवरये तुम चिंतां. 1 वर उपवास दवरये तुम चिंतां. आनी कुमसार जावचें. आनी हर एक वेळ मेळटना पवित्र इगर्जेक येवन पवित्र सक्रामेंतांत आसल्या जेजूची भेट करची. सुमार जाणां तुमी येणेतोन पास जातात. तुमच्या वेहिकलान सुमार जाणां पास जातात. थोडे फुडें खुशी जाता. कामाक येच्या पयलीं वा सांजेर काम जावन फाटीं जायते जाण हांगा येतात, वेहिकल दवरतात, आयले सायलेंटले मागणे करून फाटीं गेले. खुशी जाता पळोवंक हें जिवीत. हांगाच येचें म्हणून जर तर तुमचें घर दुसऱ्या कडेन आसा खंय जाल्यार इगर्जेक वसा. एक 5 मिनटां सक्रामेंताचें आराधन. चड वेळ ना जाल्यार 5 मिनटां येवन सांगा जिजस हॅलो हाव आर यू, आय एम हियर. जस्ट स्पीक. कशें तूं इश्टा सांगाता उलयता तशें तूं उलय. तुका मागणी व्हडली करूंक येना जाल्यार व्हडली जस्ट सांग सोम्या हांव हांगासर आसा, तुका पळोवंक आयलां, म्हाका बेसांव घाल. तुमच्या त्या साद्या उतरांनी उलया. सक्रामेंताची भेट आमी करया. भेट करची भोव गरजेचें. थोडो वेळ सक्रामेंत सांगता करसिया. कित्याक देव तो राखून आसा म्हाका आनी तुका हर एका सक्रामेंतांत. त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणी देवान आमकां रचलां पवित्र जावच्याक आनी देव आमकां आपयता पवित्र जावच्याक. तर हें जावन आसा आमचें आपुणें पवित्र आमी जावया. जेन्ना आमी पवित्र जाता आवर प्रॉब्लम्स आर सॉल्वड. जेन्ना आमी पवित्र जाता नवी सक्त आमचे वयर देंवतली. जेन्ना आमी पवित्र जाता all confusion of life will be gone. जेन्ना आमी पवित्र जाता whatever may be my problems, my confusions, choices which I have to make, everything will be clear because God will decide. God will tell you this is a decision which I am making for you. That's it. तर कष्ट म्हणजे कित्याक पवित्र आमी जावया. त्याच देवाक आमी स्वीकार करया. बेटवणी गीत.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदुदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या आगावाक सर्वेस्पोर मारून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमकां आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळाय आमकां दी. तुज्या सेवेक भेटयल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर उकाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायदी आसो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताक मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय, ताज्या पुना जिवनपणाचो प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूड बगोवंक आमी बावरतान आशेन रावता. त्या पासो दाता देवदूतां बराबर आनी तुज्या जपांच्या पदवेचे सक्तेन दिनवाशी काळजान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पोर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगळी तुकाचे सगळी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाचे इजर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. त्याच परे जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी ससनीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमच्या बसोत आनी समेस्त मनशा बसोत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. बावरतासो गूड परगटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोना ओरवीं तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. जे
बापा जेजूच्या मरणासनी पुन्हा जिवंतपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंड आणि सोडवण्याची काळस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें दुकान आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेला आम्हा सुमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारले तुझ्या पवी सभेस उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूद कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता अवकार मोरये देवाच्या माये संगाती भगिवन धरून दुतांनी सर उकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घेवर म्हणोवया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुशिता तशें आमचे पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेंच्या बागेन आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्यार सोडची पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समय जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल तुझ्या खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप कातेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप कातेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडलेली ह्या शेळीच्या जेवणाक आपोणे मेळिल्ले आमी सर सुभागी तुजे भितर येवशे म्हाका पावना पूण ज्या उतरणीस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाचे जिवीत मोगळा जेजू तुम
प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गेंच्या जेवणांत परतून परतून वांटो घेवंक तुज्या जिवान आनी मोगान आमकां तूं वाडा शंकर. ह्या वरवीं ह्या संवसारी जिवितांत गरजेचो आदार आनी सर्गींच्या गुटाची अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसावे आसो. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगाच्यानो आतां 1 वर जावन आयलें. आतां आमी अर्द घंटो आमी फ्री दिता. आमच्या इगर्जेच्या बायलां कुशीन उंडो आनी पिवन वांटतले. तुमी कितलें जाय तितलें खाणगोवचें. ताजे उपरांत 1:30 शार्प आमी हांगासर येवचें. दनपार उपरांत आमी आराधनार आसतले. हांव प्रत्येक जावन तुमच्या मदें कितें बंदड आसा तर, कितें प्रॉब्लम आसा तर, वा हिलींग कितें जावंक आसा तर, हे सर्व आमी गरज्यो ह्या आराधना वेळार आमी दवरतले. आनी तुमच्या खातीर विशेश रितीन आमी मागतले. कित्याक जिविताच्या ह्या वेळगडेन तुमी आसात. जायते डिसिशनां तुमी घेवंक आसा. जायतें बरेंपण तुमच्या जिवितांत ह्या वेळार जावंक आसा. आनी मुखलें जिवीत आतां तुमी घेवच्या निर्धाराच्या वयर आसा. तुमी करच्या त्या चॉयसाच्या वयर आसा. ह्या आराधनाच्या वेळार आमी तुमच्या खातीर मागतले. आनी तुमची सर्व तेसांव आमी ह्या आराधना वेळार जेजू क्रिस्ता मुखार आमी दवरतले. त्या देखून अर्द घंटो फ्री आसा. दयाकन तुमी फ्रेश जावचें, भायर असलें खाण पिवन सेवचें आनी 1:30 वरार सारकें हांगासर इगर्जेक येवचें. Bagibon kutma besawam cita solong cakami bewace kushika shikai ko amka bagi tu jisa waita vignante sedangkan Jesus tu am sorak morie tu am cima susi tu am rasa magtau tum Jesus Jesus tu am sorak morie tu am cima susi tu am rasa magtau tum Jesus. Moga puta sovi ang kuar meriashirvati amka. Bagaimana Kristus cikrbe, niwaran kam cedebam cedesmenatli, babacan putucan puitat pacinawi. Amin.